In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. I believe in God the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell, and on the third day He rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From thence He shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Let us contemplate on the 5 joyful mysteries. The first joyful mystery, the Annunciation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. The second joyful mystery, the Visitation. Our Father, who art in heaven, hallowed
Terkabul vodom kita Deva tutam so shivun Jirit terkabetong bita Deva tuam solo Terkabul vodom kita Deva tutam so shivun Jirit terkabetong bita Berpodakatnya Wonton moy masasna Bapa podakatnya Wonton moy masasna बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सेवा धर्मीक वर्साचे शेवटाक आमी आसाव आनी आयचे शुभ वर्तमान आमकां उगडास करतात मेल्ल्यांचो न्हय बगोर जिव्यांचो देव तो हो आयचो विशय आमच्या देवाक आमी सोगली जिवी आमचो देव जिविताचो देव कित्याक ताणें मोरणांचेर जोईत वेले जेजूच्या मोरणान सोगले तामोना बगोर ताणें पुनर्जिवंत जावन मोरणांचेर जोईत वेले जिवीत जोडूंक घेतले देवाचे आसने मानून घेवप म्हणल्यार तो सोर व्हरतो सोर पदवेदार आनी ताचे सोवे अमूर जिवीत आसा हे सोत मानून घेवप भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रालिकाचे दाखोवण्याच्या तिसरे दिसा आमी आसाव आनी आयज ताचे फामा म्हणजे फाल्यां तांव ताचे पोरबीची लक्षिल्ली तयारी सुरू जातली तर आमचो भावात कोलावून आमी आमकांच विचार करुया आमचो देव आमकां जिवो देव वो आमी ताका मेल्ल्यांचो देव म्हूण नांव दिला जायत पवित्र आत्मेचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितांत जागृताय हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमची यात्रा आमच्या भागिवंतपणा परी करूंक आमकां स्फूर्ती मेळोवन आमी आमच्या जिविताचे अनुभव गिरेस्त जावन म्हूण मानून ह्या पवित्र मिसाचे बलिदानांत कोतकोत्यान मागुया भावा भयणीनो हीच कल्पना मनान दवरून हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी देवान एकामेकाताय बोगसणे मागुया देवाचे काकलुटीक उलो मारून सोगलीं बराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोवड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन Kyrie eleison Kyrie eleison
ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो ह्या मिसांतल्यान बापाक उबारात. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रोचणार आनी दोनी. तुजी असल्या दोनयाची सेवा चाकरी करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शास्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळोसो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हाका जुवांवांक देवदूतान सांगलें, ते दोग साक्षी म्हणल्यार आजेतिनाची 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया हुजीर आस्त्यो 2 दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानाचो बोस करतलो. म्हणटच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दितात तितलोय काळ पावस पडना जावंक मळब बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक सोतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गोवायकी तांणी दिवन जातूच पातालांतली वयर सरता ती मनशात तांचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली. आनी तांच्या दोनयांक खुर्सार खिलायलोलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयलेली आसतली. त्या शाराची खुणेची नांवां सोदोम आनी इजिप्त. सगल्या परसांची, कुळांची, भासांची आनी राष्ट्रांची मनशां 3.5 दीस तांची मोडी पळयतली आनी ती समाधीनी घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. ती समारंभ करतली आनी एकामेकाक दान देणें दितली. कारण त्या दोगां प्रवाद्यांनी आख्या मनशाकुलाक खूब कनिश्टाय हाडलोली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो सुवास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हें पळयलें तीं सगलीं बारीं कांपलीं. तेन्ना तांणी स्वर्गार थावन एक तालो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो. हांगा वयर येयात आनी तांच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपांत ते स्वर्गार चडले. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटां. सगलीं म्हणया. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटां. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटां. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजी बोटां लढायेक आयतीं करता. जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक, दाळ म्हजो, शेरोण म्हजें. राष्ट्रांक तो म्हजे आधीन करता. जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटां. तुज्या मानांक देवा नवें गीत रचून गायता. 10 तारांचे किन्नोरीचेर तुजी किर्ती गाजयता. तूंच राजांक जैत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवाल्लाय. जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटां. शुभ वर्तमानांक सगलीं उबी रावया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
आमच्या सुमया जेसू क्रिस्तान मन्नाचो बोसमू केलो. शिव वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजो लायलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लोकां परमडें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जीवनपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका असो प्रोस्त घालो. गुरुजी, मोइजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां. कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो तिचे लागीं लग्न जालो. तेच पोरी 7 जाण सोसोत दवरी नासतना मेले. सोकल्या व्हड निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोतीन ती जालोली म्हणटोच मेल्लीं पुनर्जीवन जातीनी तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली. जेजून तांकां सांगलें, ह्या संवसारांतलीं मनशां दादले बायलां लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं लग्न जातात. पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जीवनपणाक जीं कोण पुर्तीं जालोलीं मेळटीत तीं लग्न करून घेनात दिनात. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जीवन जातात देखून तीं देवाचीं भुरगीं. मेलोलीं खरेंच परतीं जीवन जातात म्हूण मोइजेसानूच जिलकुटाची खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटा. देखून मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो ताका सगलीं जिवीं. शास्त्रांतल्यान कांय जाणांनी म्हळें, गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जालें ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर चायना एका सेन्शन आयलँडार जेन्ना आसलो, थंय एक तरणाटो भुरगो बागून फ्रांसीस शावेराक भेट्टा. आनी थंय तो एके भाशेन दुखांत आसलेलो. निराशीपण ताच्या जिवितांत आसलेलें. आनीक एके भाशेन देवान ताका सांडलो अशें ताका दिसलें. कित्याक निकतोच ताचो बापूय सोंपलोलो आनी दुखाबरीत जावन कोंती बरीत जावन तो बागून फ्रांसीस शावेराक भेट्टा. आनीक बागून फ्रांसीस शावेर ताका पळयल्या उपरांत ताची जी वेता ताची सांगाता बसता, ताका आपलो कान दिता आनी ताच्या सांगाता मागणें करता. आनी तेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर ताका सांगता, पळय, तुजो बापूय सोंपूंक ना. तुजो बापूय पुनर्जीवन जाला. तुजो बापूय देवांत जी येता. तो तुज्या सांगाता आसा. तो तुका राखतलो आनी तुका सांबाळटलो. आनी तेन्ना ही बागून फ्रांसीस शावेराची उतरां आयकल्या उपरांत हो तरणाटो भुरगो बागून फ्रांसीस शावेराच्या मुखामळाक पळयता आनी एके भाशेन खुशाल कसो जाता. ताच्या तोंडाक आंसो कसो येता. आनी तेन्ना तो ताचे लागीं विचारता, खऱ्यांनीच म्हजो बापूय आपल्याच्या सांगाताक आसतलो? आनी तेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर ताका सांगता, ओय, तो तुज्या सांगाताक आसतलो. कित्याक तो देवान जी येता. मेल्ल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव तो. आनी एके भाशेन ह्या ताका सांगात दिवन बागून फ्रांसीस शावेर
ताका एके भाशेन बोरवासो दिता. जिव्या देवाचो एक आपूण ताका नमुणो कसो जाता. आनी हो भुरगो हें आयकून एके भाशेन खुशाल बरीच जाता. भावा भयणीनो, आतांच आमी शुभ वर्तमान आयकलां आनी सादुकी जेजूशी येवन एके भाशेन लग्ना विशीं ते प्रश्न घालतात. आतां सादुकी पुनर्जीवनपण स्वत मानिनासले आनी जे पवित्र पुस्तकांत जे पयले बूक आसात पेंटेट्यूक ते स्वत मानपी आनी जंयसर ते म्हणटात आमकां पुनर्जीवनपणा उदेशी कांय माहिती ना, थंयसर कांय बरोवन दवरलेलें ना. तेन्ना जेजू तांकां तांच्याच पुस्तकांतलें उदाहरण घेवन तांकां सांगता. जेन्ना सर्वेस्पुर्त्यो मोइसेसाक जिलकुटांतल्यान उलयलो तेन्ना ताणें म्हणलें तो अब्रामाचो देव, तो इजाकाचो देव, तो जाकोबाचो देव, मेल्ल्याचो देव आसलोलो जाल्यार अब्राम, इजाक, जाकोब ते जिवे आसा. तांचो देव तो म्हणजे पुनर्जीवनपण आसा. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो, तांचे भितर तांच्या मनांत असले ते प्रश्न येताले. ते जेजू तांकां सुटावे करून एके भाशेन तांकां समजणी फावो करता. बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता मेल्ल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव तो. आतां मेल्ल्यांचो देव कितें, जिव्यांचो देव कित्याक पयले सुवातेर देव जिवीत दिता, देव जिवीत दिता आनी देव जिवीत सांबाळटा. दुसरे सुवातेर देव आमचे मदें आसा, देव आमचे कडल्यान पयस ना, देव आमची सोबे आसा. दर एकल्याच्या भितर देव जियेता, एकामेका सोबे देव आसा. आमी जेन्ना मिसाचे भेटेंत आमी भाग घेता, देवाचें उतर आयकता, थंय आमकां देव भेटटा. सृश्टींतल्यान देव आमचे लागीं उलयता. तर देव साबार भासांनी आमचे मदें आसा, देव पयस ना. तिसरे सुवातेर देव आमकां बोरवासो दिता. बोरवासो की तो सदांकाल आमच्या सांगाताक आसतलो. आतां देव मेल्ल्यांचो न्हय, कित्याक मेल्ल्यांचो न्हय, कित्याक देव सासणाक जियेता. दुसरे सुवातेर देवाच्यो वाटो वेगळ्यो, देवाच्यो येवजण्यो वेगळ्यो. आनी तिसरे सुवातेर देवाक शीम मेरना, देव आमचे सोबे सदांच जियेता. तर हे मिसा भेटेन बाबा भयणीन आमी भाग घेताना आनी हो विशय मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो, जण एकल्याचे भितर देव जियेता. आमच्या जिविता वरवीं जंय जंय आमी आसा, जंय जंय आमी वावर करता, आमच्या जिविता वरवीं आमी एके भाशेन दुसऱ्यांक जिव्या देवाचे नमुणे जावंक जाय. तर ह्या मिसा भेटेंत आमी भाग घेताना देव आमच्यान जियेता म्हूण ओळखून घेवंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान जी कोण जिवितांत सांडलोलीं आसात, जी कोण वायट रस्त्यार चलतात, तांकां आमी एके भाशेन जिव्या देवाची नमुणे जावया. उबी रावया. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी सगळ्या यादनिकांनी आपल्या शेगोनी जिविता वरवीं पोचेक जिव्या देवाचे नमुने जावंक आनी ताची देखीवन जिवीत पळोवंक जायतानी आपलो भावाती रावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता तुका. भागिवंत फ्रांसिस्क सावेराच्या रेलिकाचे दाखोवणी वरवीं जायत्यांच्यो भावात जिवाळ जावंक आनी जी ताची रेलिकाची भोक्तीन मागतात तांकां पेकोणी फावो जावंक आनी देवाच्या मोगाचो खोल अनुभव तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता तुका. भावाता खातीर जायतीं आमची भावां भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्याच धर्माचे वेगवेगळे
फांटे जायत आसात तर जिव्या देवाचेर आमचो भावार्थी रावंक आनी आमी सगळीं एक जावंक पवित्र आत्माची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. वेगवेगळ्या धर्माचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो तांणी शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी तांणी घेतल्या अनुभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. भोव मोगाळ बापा, ही कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या ती तूं स्विकार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदारा सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावू. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक दार वार्ता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोराक पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तूर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 dolbaraco sorvesportu, sorani sosa, bolia tuja wojbowan, sorgi tuka soy, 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 soy. Sorvesporacie nawi, jedna taka soy, soy. Sorgi tuka soy, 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 soy. बापा, खरोच तूंच सोगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो.
तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोट पोहर गोटुया. तुझ्या कुसाक आनी बोला जीवन पोळा वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या सपूत केल्ल्या पासत मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत चुचय, भाग्यवंत धर्मदूतां, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत चवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक पळय तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासपोट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भावा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारो आहे. जिन्होंने काथोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Żywidacie udokowu, biogiocie tanelialu. Żywidaco udokowu, biogiocie ukelialu. Żywidacie udokowu, biogiocie tanelialu. Żywidaco udokowu, biogiocie ukelialu. Amsotmo tanela, tu kapiu ashenda. Amsotmo ukela, tu kakawu kauneta. Amsotmo tanela, tu kapiu ashenda. Amsotmo ukela, tu kakawu kauneta. Unciamoci povapelea, che nastaka la cinada. Monismoci sushialia, lui gedas uketsona. Unciamoci povapelea, che nastaka la cinada. Monismoci sushialia, lui gedas
घेचोन आमचो उत्पन्न तानेला तुका पिवू आशेत आमचो उत्पन्न उगेला तुका कावू हांव घेता आमचो उत्पन्न तानेला तुका पिवू आशेत आमचो उत्पन्न उगेला तुका कावू हांव घेता. जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरपेन ताणें आमकां बोल्ल्यात. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण काळतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबा भयणीनो, आयची मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर जॉयल रॉड्रिगीस तांकां आनी सोहो बलिदानांत वांटो घेतलोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे पोरी. सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:15 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 जे मीस जातलें तें इंग्लीश भाशेन जातलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पॅन्डल घातलोलें आसा, थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आयज 12:15 वाजता केरीत मीस इंग्लीश भाशेन आसतलें. आयज सांजेच्या 6:15 मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 वेर फाल्यांचो आयतार केरीत भाशेन नोवेनाचो पयलो दीस आनी फाल्यां क्रिस्त रायाची दोबाची परब आमी समोर उमतल्या. फाल्यांच्या दिसा आनी केरीत दुसरी मिसा आसतली, ती म्हळ्यार तामील भाशेन सकाळी 11 वाजता, मलयाळम भाशेन दनपारां 12:15 वाजता आनी हिंदी भाशेन दनपारां 2 वाजता. तशेंच फाल्यांच्या दिसाक CCBI पास्टल प्लॅन 2024-2033 हाची उटकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांचेर मिसाचेर करतल्या. सगल्यांक तुमकां हातूंत भाग घेवंक आमंत्रण. नोव्हेंबराच्या 25 वेर अलेक्झांद्रियाची बागयोत कातरिनाची परब आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयलां. परबेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासर जातलें. तशेंच चोत्राय दवरची 25 नोव्हेंबराचे सकाळी 11 वरांचे मीस आसचें ना. सगळीं उबी रावया. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून पुसूंक दिली ना.
ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. तुमच्यो जोण एकल्याच्यो कासकी गोरचो ह्या वेळार बापाक उबारच्यो. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाटी पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटा. Francisco Vera, ora cora, rati samcia moga, la storia, besauganza iba, sharai goicha. Sabarunaka Gobantucha Pesaugan Saiba Sharai Goicha Sabarunaka Gobantucha. तुमचे मदलो कोणूय आपकुशेन फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार वो फुलां खातीर फूल ना पाकळी दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काचेर वो कंट्रोल रुमान तुमी दिवंक जाता. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलोंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणूय सांडलेली वस्त कसली मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काची वचून ती तुमी दिवची म्हूण आमची विनंती. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वचून रोखडेच कळोवचें. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. नोवेनाच्या पयल्या दिसा सावन सातोळ्याच्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांची मिसा आमचे आर्च डायोसिसीची खातीं डायोसिजन बॉडीज भेटयतली.
Asheta
बोसून वगून येता देवा तुझा आमचो शेवट जिवीत तुका भेटून दिता बापा पुताक आत्म्या Ondor moi masasna Bapa puta katmia Ondor moi masasna Deva tu amso uzvar Tuza porzol mogon yeta Deva tu zamso adar Tuji modot magon yeta Porzol Bogom yeta Eva tudzam soada Luji mozot magom yeta बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आसाव आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता मेलोल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो हो आयचो विशय आमच्या देवाक आमी सगळीं जिवी आमचो देव जिव्यांचो देव कित्याक ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें जेजूच्या मरणान सगळें थांबना बगर ताणें पुनर्जिवन जावन मरणाचेर जैत व्हेलें जिवीत सोडून घेतलें देवाचें आसणें मानून घेवप म्हणल्यार तो सोर व्हरतो सोर पदवेदार आनी ताचे सोवे अमोर जिवीत आसा हें सत मानून घेवप भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचे दाखोवणेच्या तिसऱ्या दिसाक आमी आसाव आनी आयज ताचें फाम म्हणगे फाल्यां तावन ताच्या परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू जातली तर आमचो भावात खोलावन आमी आमकांच विचार करुया आमचो देव आमकां जिवो देव वो आमी ताका मेलोल्यांचो देव म्हूण नांव दिलां जायत पवित्र आत्म्याचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितांत जागृताय हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमची यात्रा आमच्या भाग्यवंता परी करूंक आमकां स्फूर्ती मेळून आमी आमच्या जिविताच्या अनुभवान गिरेस्त जावं म्हूण मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान खतखत्यान मागुया प्रितीच्या भयणी भावांनो आमचो देव जिव्यांचो देव ताणेंच आमकां सगल्यांक हें जिवीत फावो केल्लें आसा आनी आमच्या जिवितांत ह्या देवाक सुरवात ना शेवट ना पूण ताचे उदेशी जिवीत घेवंक ताणें आमकां आपलो पूत फावो केल्लो आसा आनी ह्याच पुतान जेजून ताणें जैत व्हरून मरणाचेर ताणें आमकां सगल्यांक पुनर्जिवनपण उगडापें केल्लें आसा आनी ह्याच आमी बरोबाशान जिवंक तो आमकां सगल्यांक उलो करता पूण चुकल्याव पातकान पडल्याव ताळडेन पडल्याव तर ह्या वेळार सगलीं आमी ल्हान विकायन देवा लागीं बोगसोणें मागून म्हणया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाक चिंतून तोंडान सारून वायटान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भागिरस्ता साकवार मरे सगळ्या दोतोरांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता
सोरपुता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससा जिविताक पावो. सोमिया काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर. प्रार्थुया. येळार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी ल्हान मिखायेन देवा मुखार दवरुया. आमचे कुटुंब आमी देवाच्या हातान घालून कुटुंबान कोरी शांती तशेंच सगळ्या पिडेवंतांकूय बरी भलायकी मागून घेवया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्यांचो रोजनार आनी दोनी तुजे असल्या दुनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भोगतीन सदां आमकां संतोश मेळोसो कर. हे मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हाका जुआंवांक देवदूतान सांगलें, ते दोग साक्षी म्हणल्यार आर्जेन्टिनाचीं 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया हुजीर आस्तयो 2 दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानाचो भस्म करतलो. म्हणटच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दितात तितलोय काळ पावस पडना जावंक मळब बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक सोतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गोवायकी तांणी दिवन जातोच पाटलांतली वयर सरता ती मोनजात तांचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली आनी ताच्या दोनयाक कुर्सार किलायलोलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयलोली आसतली. त्या शाराची कुणेचीं नांवां सोदोम आनी इजिप्त. सगळ्या पोरजांचीं, कुळांचीं, भासांचीं आनी राष्ट्रांचीं मनशां 3.5 दीस तांची मोडी पळयतली आनी तीं समाधीन घालूंक रोज्या आशिना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. तीं समारंभ करतलीं आनी एकामेकाक दान देणें दितलीं. कारण त्या दोगा प्रभाद्यांनी आख्या मनशाकुलाक खूब कोनिश्टाय हाडटली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हे पळयले तीं सगळीं बारी कापली. तेन्ना तांणी स्वर्गार तावन एक थाळो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो, हांगा वयर येयात आनी तांच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपान ते स्वर्गार चडले. देवाचें उतर. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां.
सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता. म्हजीं बोटां लढायेक आयतींग करता. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें खोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक. दाळ म्हजो, शेरोन म्हजें, राष्ट्रांक तो म्हजे आदीन करता. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. तुज्या मानांक देवा नवें गीत रचून गायतां. दा तारांचे किडनोरेचेर तुजी किर्ती गाजोयतां. तूंच राजांक जोयत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवारलाय. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. उद्गार. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मोनाचो बोसमू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. ओमोरण पोरजायलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जीवनपण ना म्हणटा तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रश्न घालो: गुरुजी, मोजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसद उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो तिचे लागीं लग्न जालो. तेच परी 7 जाण संसद दवरी नासतना मेले. सगळ्यांवन निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोतीन ती जातोली म्हणटोच मेल्लीं पुनर्जीवन जातोली तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातोली. जेजून तांकां सांगलें: ह्या संवसारांतलीं मनशां दादले बायलां लागीं आनी बायलो दादल्यां लागीं लग्न जातात. पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जीवनपणाक जी कोण पुर्ती जालोलीं मेळटीत ती लग्न करून घेनात आनी दिनात. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जीवन जातात देखून तीं देवाचीं भुरगीं. मेलोलीं खरेंच परती जिवन जातात म्हूण मोजेसानूच झिलकुटाची खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो अब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटा. देखून मेल्ल्यांचो न्हय बगोर जिव्यांचो देव तो. ताका सगलीं जिवी. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी ताका म्हणलें: गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जालें ना.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वगाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी आमच्या जिवितांत जळटो कोळसो आमी सगळ्यांनी पळयला आसतलो. जेन्ना जळटे कोळशे बरोबर आसता तेन्ना उजो बरो पेट्टा. आनी जेन्ना ह्या उज्यांतलो एक कोळसो काडून कुशीन दवरीत जाल्यार सवकास हो कोळसो पालवता आनी ताचो गोबोर जाता. तर आमच्या जिवितांत जिव्या देवाच्या आसण्यान आमी रावून ताचो उजवाड घेवन आनी आमचें जिवीत जळटें सांबाळूंक आमकां आयचो सेवा दवरूंक आनी आमकां आयची वाचपां आमकां सगल्यांक उलो कोत्ता. आनी आयचे आमी शुभवर्तमान पळयत जाल्यार आमकां मेळटा की जेजू सादुकींक स्पश्टपणी सांगता की आमचो देव जिव्यांचो देव न्हय मेलोल्यांचो. तो असो कित्याक म्हणटा काय? जेन्ना तांकां प्रश्न केलो तेन्ना त्या वेळार आमकां मेळटा की सादुकी पुनर्जिवनपण, मेल्या उपरांत जिवीत वो स्वर्ग आनी इफेन आनी दुसऱ्यो वस्तू ते सोत मानिनाशिल्ले. They only believe the first 5 books of the Old Testament, तांकां म्हणटा आमी पेंटात्यूक. आनी देखून तांच्या जिवितांत ते उत्मीक वाटेन एके भाशेन ते धांपलेले वो ते मरून गेल्ले आमकां दिसता. आनी ते जेजूक कोसाक लावंक ते प्रयत्न कोत्ताले. आनी असल्या वेळार जेजू सुटकेच्या पुस्तकांतले एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 15 ही वळ घेवन जंय देव उज्याच्या जिलकुटा उदेशी तो दिश्टी पडटा मोदिसाक आनी तो म्हणटा की हांव अब्रामाचो आनी जाकोबाचो देव. म्हणजे हे तेगूय पात्रियाक ह्या संवसारान घोडे ते अंतरले पूण ते देवा मुखार जिवे आसा म्हूण तो आमकां दाखोळ करता. आनी हाचे उद्देशी पुनर्जिवनपण आसा म्हूण आमकां सगल्यांक जेजू आमकां थावे करता. आनी तांच्या ह्या प्रश्नाक दिवन तो म्हणटा की न्हय मेलोल्यांचो बगोर जिव्यांचो देव तो. आनी हें उदीक सोजमून घेवंक आमी सगळीं स्वत मानता हें मागणें आमी म्हणटा. आनी ह्या मागणेंत आमकां मेळटा की तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. जेजू मेल्ल्या मोदें देंवलो. तर आमचो देव जेजू मेल्ल्या मोदें कित्याक देंवलो काय हाचेर नियाळ करीत जाल्यार आमकां मेळटा की जेजू आदी जी मरून गेल्ली तांकां सोडवणाराक ती पळोवंक सोदतालीं वो तांकां सोडवणाराक पळोवंक तांकां भाग मेळूंक नासलें. देखून तो मेल्ल्या मोदें देंवलो आनी तांकां आपल्या बरोबर ताणें हो सोर तांकां बसयला, तांकां फावो केल्लो आसा. तर आमच्याय जिवितांत खरेपणी जेजूचें आमी आसणें वळखून घेवन आनी हें संवसारी जिवीत आमी आमच्या जिवितांत देवाच्या आसण्यान आमी उदीक गोड जावंक तो आमकां सगल्यांक आपयता. कित्याक आमी सगळीं देवा मुखार जिवी आनी ह्याच देवान आमकां सगल्यांक हें जिवीत फावो केल्लें आसा. आनी ह्या संवसारान आमी बरें जिवीत जिवन सुर्गीचो हावेस घेवन तो जिवंक आमकां दर एकल्याक आपयता. देखून आमी आमच्या जिवितांत जिव्या देवा मुखार एक बरें जिवीत जिवंक
आनी ह्या शिविताची यात्रा बऱ्या कोन्यांनी बरोवंक आमकां सगल्यांक देव उलो कोता. आमच्या जिवितांतले आमी पातोक पयस करून आनी आमची ओत्मीक वाटेन आमी बरें जिवीत जिवंक आमकां सगल्यांक देव उलो कोता. आनी हेंच आमकां आयच्या पयल्या वाचपान मेळटा, जंय आमच्या बऱ्या कोन्या उदेशी आनी देवाक आमी गोवाय दिल्या उपरांत आमकां स्वर्गीचो इनाम म्हूण तो आमकां सांगता. आनी असलेंच जिवीत भाग्यवन शावेत जियेलो आनी ताणें आपल्या जिविता उदेशी, ताणें आपल्या बऱ्या कोन्या उदेशी, ताणें आपल्या बऱ्या उतरा उदेशी ताणें आमकां सगल्यांक जिव्या देवाचें आसणें ताणें आमकां फाव केल्लें आसा. आनी तोच जालो ह्याच जिव्या देवाचो गोवाय. आनी ही गोवायकी आमी आपणावंक आनी देवाचें जिवीत आमी घेवंक तो आमकां सगल्यांक उलो कोता. तर मोगाळ भयणी बांदू, आमी जिवे आसतनाच बऱ्यो कोन्यो करूं, कित्याक मेल्या उपरांत मनशान कांयच करूंक जायना हो स्वर्ग मेळोवन घेवंक. तर जिवे आसतनाच आमी बऱ्यो कोन्यो करूं आनी जिव्या देवाच्या आसण्यान आमी आमचें जिवीत सारूंक आमकां सगल्यांक देव उलो कोता. कित्याक आमच्या देवाक सुरवात ना न्हय म्हूण शेवट ना. आनी ह्याच आमी देवान आमकां सगल्यांक जिवीत फाव केल्लें आसा आनी हेंच आमी जिवीत जिवंक आमकां सगल्यांक जेजू आपयता. हो जेजू ह्या उंड्या रुपान हे भितर येतलो. तर ह्या वेळार सगळे आमी दोळे बंद करुया. आमी जिवीत ताच्या हातान घालून एक बरें जिवीत जिवंक आनी स्वर्गीचो हावेस जिवंक आमकां सगल्यांक आमी कृपा मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्मांनी आनी सगल्या याज्ञिकांनी आपल्या शेगुनी जिविता वरवीं पोरचेक जिव्या देवाचे नमुने जावं आनी तांचे देखीवन जिवीत पळोवन जायत्यांनी आपलो भावात तिरावंक बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. Jesuच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. बागीवून फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाचे दाखोवणी वरवीं जायत्यांचो भावार्थ जिवाल जावं आनी जी ताचे रेलिकेशी भोगतीन मागतात तांकां पेकोवणी फावो जावं आनी देवाच्या मोगाचो खोल अनुभव तांकां फावो जावं बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. भावार्था खातीर जायतीं आमची भावां भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्याच धर्माचे वेगवेगळे फांटे जायत आसात. तर जिव्या देवाचेर आमचो भावार्थ तिरावंक आनी आमी सगलीं एक जावं पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे
सगळ्या धर्माचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो तांणी शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी तांणी घेतल्या अनुभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. Jesuच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. Jesuच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. भोव मोगोळ बापा, तुजेर पात येवन ही मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान दुयेंती स्विकार करूंक मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Spora manun ge amchi dana, sorve spora manun ge amchi dana. Kodani atmo tuka ditau bapa, kodani atmo tuka ditau bapa. Sorve spora manun ge amchi dana, sorve spora manun ge amchi dana. आमच्या आत्म्यात राज चलोय बापा, तूच आमच्या आत्म्यात राज चलोय बापा. Sorve spora manun ge amchi dana, sorve spora manun ge amchi dana. मोच्या भाव भयणो, हे मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोपें दा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका मिडयता त्या देण्या वरवीं तुजी खोरी भोगती आमच्या काळजांनी वाडो आनी तुजें सूख आमकां फावो जावं हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय वाडटाव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पविदास देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान ताचें आमी मरण सुमरमता, जिवे वतान ताचें पुनर्जीवणपण परगोडटा. तीर बोरवाशान ताचें आमी येण्याक ओतरेकता. देखून आतां सत्या बरोबर निरंतरी आमी स्तुती गायता. Sorvespor tu, soldani sosal molia, tuja wojmowa, un sorgi tuka soy soy, un sorgi tuka soy soy, un sorgi, un sorgi, un sorgi tuka soy soy. Sorvespor ashinavi, eta taka soy, un sorgito ka soy soy, un sorgito ka soy soy, un sorgito, un sorgito ka soy soy. बापा, कोरोस पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इडेणी पवित्र कोर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काज. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पदकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशा पासोत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी गांवांत मातसो गुड परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर हुबता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोटा. तुझ्या येण्याक आमी odweta. Tudzia jenia, ami odweta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो गुंडो आनी ही सर्वेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो देखून तुका आमी दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा खेपे तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजें पोजुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारी देवाची माई सांगाती चपोती भाग्योन जुजे भाग्योन दोरमदूत आनी सोरखाली तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता ची मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. जेजूचें जिवें आसलें आमी आमच्या जिवितान वळखून घेवन आनी एक बरें जिवीत जीवन सुर्गेचो आवेस घेवंक आमकां जेजू उलो कोत्ता. तोरेंच करूंक सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमचे बाबा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आज आमकां दी आनी आमी आमचे चल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन
सुटोय आनी सोर अंगांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोरवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां दोतांक तुमकां येता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे शांती दी एकवण सांबाळ चलयता सासणाच्या सासणांक सुमे शांती सकाळ तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सोवे आसूं कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर देवाचे शिरिये संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर देवाचे शिरिये संसाराचे पाप काटले आमच्या शांती दी आमकां शांती दी ओस्तो जेसू जिव्यांचो देव आमच्या काळजान येवन तूं आमची उत्मीक भूक मारता तूं आमकां जिवीत वाडटा हेजना पयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली बाबा भयणीनो काथोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयाव घेवंक येवचे आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए
जेजू आमच्या काळजांनी ह्या वेळार आयला आनी आपले कृपेन ताणें आमकां बोल्ल्यात. तर ह्या वेळार आमचे दोळे आमी दाबुया आनी ओगेपणांतल्यान जेजूक आमी दिनवाजुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मांस आनी रगत घेतला. हे संस्कारलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फॉर्मायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण आमी चे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सगळे आमी बसुया. आयची मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर क्रिस्टोफर फेर्नांडीस तांकां आनी बलिदानांत वांटो घेतलोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायोन पोंगडाक आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे पोरी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पॅन्डल घातलोलें आसा थंय वचून तें तुमी करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आयज 12:15 वाजता केरीत मीस आसतले इंग्लीश भाशेन. आयज सांजेचे 6:15चे मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 वेर आयतारा बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. तशेंच क्रिस्त रायाची दोबाची परब आमी समोर उमतल्या. फाल्यांच्या दिसा आनी केरीत दुसऱ्या भासांनी मिसां जातली. ती म्हळ्यार तमीळ भाशेन सकाळी 11 वाजता, मलयालम भाशेन दनपारां 12:15 वाजता आनी हिंदी भाशेन दनपारच्या 2 वरांचेर. तशेंच फाल्यांच्या दिसाक CCBI पास्टरल प्लॅन 2024-2033 हाची उदकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतल्या. सगल्यांक तुमकां आमंत्रण आसा. नोव्हेंबराचे 25 वेर अलेक्सांद्रियाची बागयोन कातरिनाची परब. आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयला. परबेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासरूच जातले. तशेंच चवथ आयदोळची 25 वेर नोव्हेंबराचे सकाळी 11 वरांचे मीस आसचें ना. निमाणो आशिर्वाद घेवंक सगळे आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोपवेदार देवबाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून या हेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. बागयोन फ्रांसीस सावियराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बाबान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. सोणेकल्यान आपल्यो खासगी करचो बापाक उबारच्यो. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटाव. आमेन.
भावा भयणीनो, तुमचे मदें कोणी आपकुशेन फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार वा फुलां खातीर फूल नापाकली दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वा कंट्रोल रुमान तुमी ते दिवंक जाता. तुमच्यो खाजगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो म्हूण आमची विनंती. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून रोखडेच कळोवचें. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. नोवेनाच्या पयल्या दिसा सावन सातोड्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांचे मीस आमची आर्च डायोसिसीची खातीं डायोसिजन बॉडीज भेटयतली. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया.
आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atम्यान आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. O म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले सुरवेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस पातकां आमकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली वर सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक चड उदी गरज करून चड आसलेल्या गरज आसलेल्या नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन.
भाव भयणीनो परतून सांगता कोणाकूय समज कुमसार जावपाक जाय म्हज्या उजव्या वाटेन पेंडॉल घातलेलें आसा जायते पाद्री आसात तुमकां जाय जाल्यार कुमसाराचो साक्रामेंत तुमी थंय वचून घेवंक जाता सगळीं उबी रावया तुका बसून बोलूं घेता देवा तूं आमचो शेवो जिवीत तुका भेटोवंक दिता देवा तूं आमचो ओरो तुका बसून बोलूं घेता देवा तूं आमचो शेवो जिवीत तुका भेटोवंक दिता बापा पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू सेवा धर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आसा आनी आयचे शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता मेलेल्यांचो न्हय बगोर जिव्यांचो देव तो हो आयचो विशय आमच्या देवाक आमी सगळीं जिवी आमचो देव जिव्यांचो देव
कित्याक ताणें मन्नाचेर जोयत व्हेलें. जेजूच्या मन्नान सगळें थांबना. बगोर ताणें पुनर्जीवन जावन मन्नाचेर जोयत व्हेलें, जिवीत जोडून घेतलें. देवाचें आसणें मानून घेवप म्हणल्यार तो सोर व्हरतो, सोर पदवेदार आनी ताचे सोवे अमोर जिवीत आसा हें सोत मानून घेवप. भागिवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या दाखोवणेच्या तिसरे दिसा आमी आसा आनी आयज ताच्या फामा म्हणजे फाल्यां त्यावन ताची परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू जातली. तर आमचो भावार्थ खोलावन आमी आमकांच विचार करुया. आमचो देव आमकां जिवो देव, आमी ताका मेलेल्यांचो देव म्हूण नांव दिलां जायत. पवित्र आत्म्याचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितान जागृताय हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमची यात्रा आमच्या भावार्थान पुरी करूंक आमकां स्फूर्ती मेळून आमी आमच्या जिविताच्या अणभवान गिरेस्त जावन म्हूण मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान खोतकातायेन मागुया. मोगाच्या भणी बाबानो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, आमचो देव जिवो देव, मेलेल्यांचो न्हय. जें हांव कितें करतां तें सगलें देवाक खबर आसा. देवाक दोळे आसा, तुजे भाशेन कान आसा, देवाक जीब आसा. हें जाणो जावन देव भिरांतेन आमी जिवंक, देवाक मानता ते भाशेन जिवंक आमकां सांज फ्रांसीस शावेराचेच मजतीन ह्या मिसा भेटेन कृपा आनी बळ मागुया. ह्या मिसा भेटेन फावो ती बरी माटो घेवंक आमच्या पातकांचो उगडास करून दूख धरुया आनी देवा लागीं बोक्षणे मागून म्हणुया. हांव पातके सोनपतवेला देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागिवंत सदांच सांगवान मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळो. आमेन. प्रार्थया. मोगाच्या भणी बाबानो, देव आमचे मागणे आयकता, भावार्थान मागता ताका फावो जाता. आमच्यो गरजो ह्या बेदी मुखार ह्या वेळार बापाक उबारुया. तुका जाय तें ह्या वेळार माग. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रोचणार आनी दोनी तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पुण्य आनी सासवट सूख. देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तकरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. संवसारांतल्या मनशांक त्या दोगा प्रवाद्यांनी खूब कोनिश्टाय हाडलोली. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हाका जुवावाक देवदूतान सांगलें,
ते दोग साक्षी म्हणल्यार अजिताची 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया हुजीर आसत्यो 2 दिवल्यो. कोणी तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानाचो भस्म करतलो. म्हणटच कोणीय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दितात तितलोय काल पावस पडना जावंक मळब बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक स्वतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गोवायकी तांणी दिवन जातोच पातळांतली वयर सरता ती मोनजात तांचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली आनी तांच्या दोनयांक खुर्सार खिलायलेलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार ताची मोडी उडयलेली आसतली. त्या शाराची कुणेची नांवां सोदोम आनी इजिप्त. सगळ्या पोरसांची, कुलांची, भासांची आनी राष्ट्रांची मनशां 3.5 दीस ताची मोडी पळयतलीं आनी ती समाधीन घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक ताच्या मरणा विशीं संतोसतलो. ती समारोम करतली आनी एकामेकाक दान देणें दितलीं, कारण त्या दोगा प्रवादांनी आख्या मनशाकुलाक खूब कोनिश्टाय हाडलेली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हें पळयलें ते सगळीं भारी कापलीं. तेन्ना तांणी स्वर्गांतावन एक ताळो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो, हांगा वयर येयात. आनी ताच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपान ते स्वर्गांत चडले. देवाचे उतोरे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पूर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पूर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. सर्वेस्पूर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजीं बोटां लढायेक आयतीं करता. सबाब, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक. धाल म्हजो, शेरोण म्हजें, राष्ट्राक तो म्हजें आधीन करता. सबाब, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. तुज्या मानाक देवा नवें गीत रचून गायता. 10 तरांचे किन्नोरीचेर तुजी किर्ती गाजयता. तूंच राजाक जोय दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवाल्लाय. सबाब, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजायलें. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर
प्रभू तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हाका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जीवनपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रश्न घालो, गुरुजी, मोइजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरग्यां बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो ताचे लागीं लग्न जालो. तेच परी 7 जाण संसद दोरी नासतना मेले. सगळ्यावन निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोत्तींती जालोली म्हणटोच मेल्ली पुनर्जीवन जातली तेन्ना ताचे भितरल्या कोणाची पोत्तींती जातली. जेजून ताका सांगलें, ह्या संवसारांतली मनशां दादले बायलां लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं लग्न जातात. पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतली पुनर्जीवनपणाक जीं कोण पुर्ती जातली मेळटीत तीं लग्न करून घेनात दिनांत. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जीवन जातात. देखून तीं देवाचीं भुरगीं मेलुली खरेंच परती जिवंत जातात म्हूण मोइजेसानूच जिरकुटांची खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटात. देखून मेलेल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो. ताका सगळीं जिवी. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसली विचार करूंक काळीज जायना जालें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान यें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भणी बाबानो, एक सकाळी सगळीच वयर सकल जावन एक वस्तरी म्हजेशी आयली. म्हणूंक लागली, फादर म्हजो एक प्रोटेस्टंट फ्रेंड आसा. ताणें म्हाका एक मॅसेज केल्या. मॅसेज अशी, देर इज नो हेल. देर इज नो हेल इफेन ना. आनी हांवें म्हणलें, घडये तो सारको जायत. कोणें स्वर्ग पडयला आनी कोणें इफेन पडयलां. पूण एक क्रिस्तांव जाल्ल्यान इफेन आसा आनी स्वर्ग आसा ही खात्री आमकां जेजू दिता. आनी जेजूचीं उतरां फोट जावन नजो. इफ जीसस assures us that there is heaven, with faith, yes, we Christians have to say there is heaven, for we believe in Jesus. जो जेजूचेर स्वत मानता, जो जेजूचेर बाबाट दवरता, ताच्यान केन्नाच म्हणूंक जायना कोण जाणा स्वर्ग आसा ओ इफेन आसा. जेजू सांगता वय तें सोच जावंकूच जाय. जेजू फोट मारून वचो. जे भाशेन ही वस्तरी म्हजेशी आयली, आमी पळयता साधूकी म्हणलेले कांय मनीस यात्नीक आमच्यान म्हणूंक जाता ते जेजूशी येता. त्या काळाचे यात्नीक जेजूशी येता. साधूकी जावन आसले जे पयले 5 पुस्तकांतल्या आदल्या करारांतले.
ताका उतर आसा तोरा. तेच देवाचें उतर म्हणून एके भाशेन सोत मानताले. दुसरे पुस्तक मानून घेनासले. आनी तेच पासत ह्याच 5 पुस्तकाचो वापर ते करता. आनी जेजूशी येता आनी विचारता, एकलो भाव मेलो, ही वस्तोरी ताचे लागीं लग्न जाली, दुसरोय मेलो, तिसरोय मेलो, 7 मेले. ती आखरेक स्वर्गा राज्यान कोणाची पोतीन कशी लेखतली. It is found in Deuteronomy 25 verse 5 and onwards. जे ते वापरता ड्युट्रोनॉमी देवशास्त्र ह्या पुस्तकाच्या 25व्या अभ्यासवरान 5व्या वर्सान फुडें. आनी जेजू काय बरो तांकां जबाब दिता. पवित्र पुस्तकाचोच वापर करून जेजू तांकां सांगता. एक्झोडस 3:6 and 16 वर्सीन म्हणटा, मोइजस जिलकूट लासतालें तेन्ना देव ताका असो आपल्याकूच सांगता, हांव जावन आसा अब्रामाचो देव, हांव जावन आसा जाकोबाचो देव, हांव जावन आसा इजाकाचो देव. जेजू सांगूंक सोदता, हे तर तुमी प्रवादी जे तुमी स्वत मानता ते तर मरून गेले जाल्यार देव ह्या मेल्ल्यांचो उगडास करून आपल्याकूच इंट्रोड्यूस करचो नासलो, आपल्याचीच वळख करून दिवचो नासलो. देव अशें करता सांगूंक ते मेल्या खरें ते परतून जिवंत जाल्या. आनी आयच्या पयल्या वाचपान हेंच आमकां मेळटा. अब्राहाम 2 म्हणटा ओलिव्ह ट्रीज. ओलिव्ह ट्रीज आनी 2 दिवल्यांची खबर करता आनी सांगता दॅट रिफर्स टू एब्राहम आनी मोइजस. थिंगा बेस बरें तुमी आयकलां जाल्यार आसा की म्हणटा, जो कोण ताचो भस्म करता, जो कोण देवाक विंचलोल्यांचो एके भाशेन कितेंय तांचे आड करता जाल्यार देव तांकां बोगसूचो ना. देव तांकां कास लायतलो, तांचो नाश जातलो. आयज मोगाच्या भयणी बाबांनो, किरीत भाशेन आयचो विशय आमकां उगडास करता. जेजू जिवंत जेजू. जेजू मेला खरें, जेजू जिवंत जाला. जिजस इज अलायव्ह. आमी आमकांच विचार करची गरज. हांव हें स्वत मानून घेता काय? हांव हें खरेंच ओळखून घेता काय? अरे जेजू जिवंत जाला. एंड इफ सो यू गॉट टू प्रूव. तुमी तुमकांच विचार करचो. देव जिवो आसा ओ देव मेला? म्हज्या कन्या वरवीं हांव दुसऱ्याक दाखोड करता. म्हजें जिवीत हांव जिव्या देवाक बुजता म्हणून दुसऱ्याक सांगता वो ना? दुसरी वस्त मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेजू जिवंत जाला ही कुशालकायेची खबर हांवें दुसऱ्यांक सांगची गरज. ओय जेजू जिवंत जाला. एक बरोवपी दिनेश डिसूजा आपल्या पुस्तकान अशें म्हणटा, वॉट इज ग्रेट अबाउट क्रिस्टियनिटी? आनी तो जबाब दिता, Jesus gives foretaste of eternity. Heaven is a place where there is joy and peace. एके भाशेन सांगूंक सोदता, संवसारांतूच आसतना तुज्यान स्वर्ग चाकूंक जाता. तुज्या जिवितान कुशालकाय आसा? तुज्या घराब्यान शांती आसा? ना तर तुज्या जिवितान एके भाशेन कितें तरी उणें आसा. यू हॅव टू वर्क ऑन इट. तुवें एके भाशेन तुज्या जिवितान तुज्या घराब्यान प्रयत्न करचें आसा. ज्या घराब्यान शांती आसा, सवस्काय आसा, थंय आमच्यान म्हणूंक जाता जेजू वस्ती करता. देर इज हेवन. क्वेश्चन टू यू इज देर हेवन इन मी?
म्हज्या भितर हो स्वर्ग आसा? हांव दुसऱ्याक एके भाशेन खुशालकायेची संदी जाता वो ना हाचेर प्रश्न करची गरज. मोगाच्या भयणी भावानो, आनी आखरेक गरजेची गोश्ट ती म्हणल्यार स्वर्ग आसा म्हूण सदांच आमच्या मनान घडोवची गरज. जे मेरेन हांव म्हणटा स्वर्ग ना, जे मेरेन हांव म्हणटा इफेन ना, स्वर्ग कोणें पडेला, इफेन कोणें पडेला, हांव जेजू दाखयता तें केन्नाच म्हज्या जिवितान करूंक पावचो ना. अदीक आनी अदीक आमच्या जिवितान सदांच जेजू जिवन जाला, जेजू म्हज्या संगात आसा, जेजू म्हज्या जिवितान मिसवड आसा, जेजू म्हजेर केन्नाच विसर घालिना. आनी जेजूच्या पावलांनी चलून हांवूय एक दीस स्वर्गार चडटलों. हांवूय म्हज्या स्वर्गाराच्यान म्हजेंय तिकाण करतलो. जेजू सांगाता मेजा सोर भोंवतणी हांवूय बसतलों. असलीच इच्छा घडोवन आमची सगळी मागणी आनी येवजण्यो जेजूच्याच हातान ह्या मिसा भेटेन घालुया. ह्या वेळार सगल्यो बी रावया आनी सगल्या भावार्थान थोड्योच गरजो बापाक उबारया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी सगल्या यादनिकांनी आपल्या शुगुणी जिविता वरवीं पोरजेक जिव्या देवाचे नमुणे जावं आनी तांचे देखीवन जिवीत पळोवन जायत्यांनी आपलो भावार्थ तिरावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या रेलिकाची दाखोवणे वरवीं जायत्यांचो भावार्थ जिवाळ जावंक आनी जी तांची रेलिकाचे भोगतीन मागतात तांकां पिकोवणी फावो जावंक आनी देवाच्या मोगाचो खोल अणभव तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भावार्था खातीर जायतीं आमची भावां भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्या धर्माचे वेगवेगळे फांटे जायत आसात. तर जिवा देवाचेर आमचो भावार्थ तिरावंक आनी आमी सगळीं एक जावन पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. वेगवेगळ्या धर्माचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो तांणी शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी घेतलोल्या अणभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगाच्या जेजू, तूं जिवो आसाय म्हणून सदांच भावार्थान ओडकून घेवंक तुका मानता तें आमच्या जिवितान आमी करूंक, तुका मानता ते भाशेन आमचें जिवीत आमी जिवंक
तुजेच कृपेन आनी बोडान तूं आमकां बोर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबणेंदाय म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपतवेदार त्या बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्या मोहिमेंत आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बाबा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नवे. सुरेश भोव तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्पतवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काड्यान सर्वताय आम तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रेतमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळली तुजी परसा. स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिनवासता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranco sormes podu, povit, surgani sosa, polia tuja vojvova, un sorgi tuka zoj zoj, sorbes porace navi, jeda taka zoj, un sorgi tuka zoj zoj. बाबा, कृष्ण पवित्र दोन सगळ्या पवित्रपणांचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडोवनी देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनभासून तो म्हणलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणीं गाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी सस्नेक कराराचें हें रगत, पातकांचें भुक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें बरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
आवडताचो कुटपूर कोटुया तुझ्या कुसारांनी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जीवनपणाचा आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोट शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खेर पृथ्वीचेर विस्तारलोले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिका वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची ककळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पोती भाग्यवान जुजे भाग्यवान दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भाग्यवान फ्रांसीस शेवेरा बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोत्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या चाली वरवीं अदीक आनी अदीक जेजू सोबे आमी जिवाड जावंक जेजूचो आदार आमकां दर एकल्याक मागून घेवया आनी सगल्या बरोबर सांगातान म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो आज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरेस्परा सोरबायटा विघ्नांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी. सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सोरपातकांतली सुटय आनी सोराकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या वाटाचे तेश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियात आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. म्हज्या आनी तुज्या जिवितान सदांच मिसोड जावंक सोदता ती. शेडयेक शोंक आमी फुडें सरतात ती सगळीं सुपागे. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, काथोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोम्याव घेवचे आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून
उबी रावन कोमयाव घेवचो. कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जीविताचे उदक हांव पिवक्योचे तानेल्यारू जीविताचो उदक हांव कावुक्योचे बुकेल्यारू जीविताचे उदक हांव पिवक्योचे तानेल्यारू जीविताचो उदक हांव कावुक्योचे बुकेल्यारू आमचो वतपो तानेला तुका भिवून आशेता आमचो वतपो बुकेला तुका कावून हांव देता आमचो वतपो तानेला तुका भिवून आशेता आमचो वतपो बुकेला तुका कावून हांव देता. Moje bawa dilia Edna saka lakshi nata Unis moje soshi ailia To weekendans uketona Mucha moje bawa dilia Edna saka lakshi nata Moje soshi ailia to weekendans uketona amso wakmo tanela tuka pivu asheta amso wakmo ukela tuka kavu kaudeta amso wakmo tanela tuka pivu asheta amso wakmo bukela tuka kavu kaudeta. जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. हो थोडो वेळ दोळे आमचे धांपून ओगेपणांतल्यान दिनवाशी काळजान ताका आमी वाखाणुया.
सगळे आमी उबी रावया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळे आमी बसूया. बाबा भयणीनो, आयची मिसाची भेट समोर उमलोल्या पाद्री जेरोनिमो आफोन्सो ताका आनी सोहो बलिदानांत वांटो घेतलोल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायतोल्यांकूय आमचे दिनवास. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर, तशेंच सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कोणी कुंसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडल घातलोलें आसा, थंय वचून तें तुमी करूंक जाता. कुंसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आयज 12:15 वाजता खेरीत मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. आयज सांजेचे 6:15चे मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 आयतारा भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस, तशेंच क्रिस्त रायाची दोबाची परब आमी समोर उमता. फाल्यांच्या दिसा आनी खेरीत दुसऱ्या भासांनी मिसां जातली ती हे परी: तामील भाशेन सकाळीं 11 वाजता, मलयाळम भाशेन दनपारां 12:15 वाजता आनी हिंदी भाशेन 2 वाजता. तशेंच फाल्यांच्या दिसाक CCBI पास्टरल प्लॅन 2024-2033 हाची उदकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतल्या. तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. नोव्हेंबराचे 25 अलेक्झांद्रियाची भाग्यवान कातरिनाची परब आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयलोलें आसा. परबेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासरूच जातलें. तशेंच चोत्रायदोरची 25 नोव्हेंबराचे सकाळीं 11 वरांचे मीस आसचें ना. निमाणो आशिर्वाद घेवंक सगळे आमी उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वोपेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून दिसता देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. जोणेकल्यान आपले खातीर ह्या वेळार मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटाव. आमेन.
तुमचे मोदें कोणी आपकुशेन फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार वा फुलां खातीर फूल नापाकली दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वा कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो म्हूण आमची विनंती. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवंक जाता. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून रोखडेच कळोवचें. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. नोवेनाच्या पयल्या दिसा तावन सातोड्याच्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांचेर मीस आमचे आर्च डायोसिजीची खातीं डायोसिजन बॉडीज भेटयतली. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें
सुर्वेस्पोर तुझे सोबे आसा आमचे बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता ल्यूक 1:41 ते 42 एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन मुरले सुर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक हो करून चड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक हो करून चड गरज आसलोल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया
देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल
तुका भेटून दिता देवा तूं आमचो ओरो तुका बसून पोतूक येता देवा तूं आमचो शिवो जिवीत तुका भेटून दिता बापा तूं दांतल्या Quando noi mansasna Papa puta katria Quando noi mansasna Papa puta katria Quando noi mansasna Papa puta katria बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आसा आनी आयचें शिवर्तमान आमकां उगडास कोत्ता मेलोल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो हो आयचो विशय आमच्या देवाक आमी सगलीं जिवीं आमचो देव जिव्यांचो देव कित्याक ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें जेजूच्या मरणान सगळें थांबना बगर ताचें पुनर्जीवन जावन मरणाचेर जैत व्हेलें जिवीत जोडून घेतलें देवाचे आसने मानून घेवप म्हणल्यार तो सोर व्हरतो सोर पदवेदार आनी ताचे सवें अमोर जिवीत आसा हें सोत मानून घेवप बागिवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचे दाखोवणेच्या तिसऱ्या दिसा आमी आसा आनी आयज ताचे फामा म्हणजे फाल्यां थावन ताचे परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू जातली तो आमचो बावाड कलावून आमी आमकांच विचार करुया आमचो देव आमकां जिवो देव व आमी ताका मेलोल्यांचो देव म्हूण नांव दिलां जायत पवित्र आत्म्याचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितान जागृताय हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमची यात्रा आमचे भाग्यवंता पोरी करूंक आमकां सुरती मेळून आमी आमच्या जिविताच्या अनुभवान गिरेस जावं म्हूण मागून ह्या पवित्र मेसाच्या बलिदानान खतखत्यान मागुया प्रितीच्या भयणी भावांनो मेलोल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून किरीत भाशेन आमी आमच्या भावार्थान दिसा दिसपट्टी जिवाळ जावन आमचो भावार्थ सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन ओकोण सांबाळूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया आनी ह्या पवित्र मिसांत भोक्तीपणी वांटो घेवचे खातीर आमी दर एकलो ओसोक पातकी हें ओळखून घेवया आनी खालतीकायेन देवा लागीं आनी पेल्या लागीं बोगसणे मागूंक तयार जावया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच साकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक So
सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रोसणार आनी दोनी तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी सासवोत सूख देखून तुजे भोक्तीन आमकां सदां संतोष मेळोसो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हाका जुवांवांक देवदूतान सांगले, ते दोग साक्षी म्हणल्यार आर्जेन्टिनाची 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया हुजीर आसत्यो 2 दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोडीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी ताच्या दुस्मानाचो भस्म कोत्तलो. म्हणटोच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दितात तितलोय काल पावस पडना जावं मोलप बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक सतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गोवायकी तांणी दिवन जातोच पातालांतली वयर सोदता ती मोनजात तांचे विरुद्ध झूज कोत्तली, ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली. आनी ताच्या दोनयांक कुर्सार किलायलोलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयलोली आसतली. त्या शाराची कुणेची नांवां सोदोम आनी इजिप्त. सगळ्या पोरसाची कुळाची भासांची आनी राष्ट्रांची मनशां 3.5 दीस तांची मोडी पोलेतली आनी ती समाधीनी घालूंक रजा आसचिना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. ती समारोम कोत्तली आनी एकामेकाक दान देणे दितली, कारण त्या दोगांय प्रवाद्यांनी आख्ख्या मनशा कुलाक खूब कोनिश्टाय हाडलोली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हें पळयलें ती सगळीं बारी कांपली. तेन्ना तांणी स्वर्गांतल्यान एक तालो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो, हांगा वयर येयात आनी तांच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपान ते स्वर्गात चडले. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी जातलो. सर्वेस्पोर मोचें कोडप हांव ताका वाकाणटां. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर मोचें कोडप हांव ताका वाकाणटां. सर्वेस्पोर मोचें कोडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजे हात झुजाक तयार कोत्ता, म्हजीं बोटां लोडायेक आयतीं कोत्तात. म्हणुया, सर्वेस्पोर मोचें कोडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजो मोग मोचें कोट, म्हजो किल्लो म्हजो तारोक, दाल म्हजो शेरोण म्हजें, राष्ट्रांक तो म्हजे आदीन कोत्तात. म्हणुया, सर्वेस्पोर मोचें कोडप हांव ताका वाकाणटां. तुज्या मानांक देवा नवें गीत रचून गायता. 10 तारांचे किन्नोरेचेर तुजी किर्ती गाजयता. तूंच राजाक जोत दिताय, तुवेंच तुज्या सेवकाक दाविदाक निवाल्लाय. म्हणुया, सर्वेस्पोर मोचें कोडप हांव ताका वाकाणटां. शुभवर्मानाक सगळीं उबी रावया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान
मोन्नाचो बोसमू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, ओमोरोन पोरजो लायलें. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जीवनपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रश्न घालो, गुरुजी, मोइजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरो जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो तिचे लागीं लग्न जालो. तेच परी 7 जाण सोसोत दवरी नासतना मेले. सगळ्या वण निमाणी बायलोय मेली. तर 7 जाणांची पोतींटी जालोली म्हणटोच मेल्ली पुनर्जीवन जातोली तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतींटी जातोली. जेजून तांकां सांगलें, ह्या संवसारांतलीं मनशां दादले बायलां लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं लग्न जातात. पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जीवनपणाक जी कोण पुर्ती जातोली मेळटोली ती लग्न करून घेनात दिनात. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. ती देवदूतां सारकी आनी पुनर्जीवन जाता देखून ती देवाची भुरगीं. मेलोली खरेंच परती जिवन जातात म्हूण मोइजेसानूच जिलकुटाची खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटात देखून मेलेल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो. ताका सगळीं जिवी. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, गुरुजी तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जायना जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज सान फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेचे दाखोवणेचो 3रो दीस आनी आयचो विशय मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो. मोगाच्यानो आमी आमच्या घराचें दार बंद करून तालें लावून सगलीं हांगा आयल्यात. तें तालें उक्तें करूंक आमच्यांनी चावी वापरूंक जाता वो हातोडी. चावी वापरली जाल्यार तें दार पोत्तून बंद करूंक आनी सुरक्षीत सांबाळूंक आमकां मेळटलें. आमच्या घराचे दर एक वस्तू. पूण हातोडेन उगडलें जाल्यार त्या दारांत सुरक्षा आनी उरची ना. कोणूय भितर सरतलो आनी निसंडण करतलो. तेच भाशेन म्हजें आनी तुजें जिवीत. आमचें जिवीत एक दार आनी दाराचें तालें म्हणल्यार लॉक म्हणल्यार आमचें काळीज. आनी चावी वो हातोडी जावन आसा आमच्या जिविताची वागणूक. जी चावी कुणायता आमचें प्रमाणीकपण. जंय देवाक मानता तसलें आमचें जिवीत जिवून देवाच्या उतराच्या पावलांनी आमी चलूंक आमी दिसा दिसपोटी जिवून स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरपाचे तयारेक आमी लागता. पूण हातोडी कुणायता नोसाय नाटकाय. जंय दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवंक सोदिना, आपुणूय बरेंपण जियेना, दुसऱ्याकूय जिवूंक दिना. आनी ही तयारी जाता इफेर्नाच्या दारांत भितर सरूंक. मोगाच्यानो
आयचें हें शिव वर्तमान आमी आयकलां तातूंत किरीत भाशेन सादुकी पक्षांतले हे लोक जेजू सरशी येतात ताचे एके भाशेन एक फास कसो मांडूंक ताका त्या फासाक धरूंक पूण जेजू तांच्या ह्या प्रश्नाक जंय 7 भाव आनी एक बायल लग्न जाली आनी मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जाल्या उपरांतूय ती कोणाची बायल जातली ह्या प्रश्नाक जबाब दिवंक जेजू उगडास करता आमी मेल्या उपरांत देवदूतां भाशेन जातली कित्याक तो देव जिवो आसा आमी त्या देवदूतां सांगाताक जिव्या देवाक वाकाणटली आनी हो देव जिवो आसा आनी ताणें करार केला तो मेल्लो करार न्हय त्या खातीर पुर्वजाच्या किरीत भाशेन फुडाऱ्याची नांवां अब्राहमाचो इजाकाचो जाकोबाचो देव जांचे लागीं ताणें करार केलो तो मेल्लो न्हय तो जिवो करार ताणें केलो आनी त्या खातीर मोगाच्या न्हू आमी इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी वाचले जाल्यार इजिकेल प्रवाद्याक देव सांगता तूं त्या सुकलोल्या झाडाक हुकूम घाल आनी तें जिवें जातलें मोगाच्या न्हू होच हुकूम घालून जेजून सोबार जाणांक जिवीत दिलें हें आमी शुभ वर्तमानांत वेगवेगळ्या सुवातांनी वाचता जशें एक आमकां मेळटा जायरुसाची धूव जी सोंपलोली ताच्या घरा वचून जेजू तिका नांवान उलो करून जिवो करता तशेंच नायन विधवेच्या पुताक निमाणो संस्कार निमाणी रीत करूंक वताली मेल्लो ताका ते वस्तुरेची असोकताय आनी एके भाशेन गोरो जोडकून त्या तिच्या पुताक जिवोवन करता लाजाराक ताच्या लागशिल्ल्या इश्टाक 3 दीस जाल्ले मरून ताका समाधीन उरलेलो ताकाय तो नवें जिवीत दिता आनी सोर शेवटी आपुणूच तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जावन दाखयता आपूण मेल्ल्याचो न्हय पूण जिव्याचो देव आनी ह्याच जिव्या देवाची भोक्ती करून ह्याच जिव्या देवाचेर तीर भावार्थ दवरून सान फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत सुरू केलें आनी हे मिसावांत तो वेगवेगळ्या सुवातांनी गेलो आमच्या गोंयांतूय पावलो आनी वेगवेगळे तरेन ताणें जेजूक साक्षी दिवंक आपले मिलाग्रिनी दुसऱ्याक जेजू सरशी ओडून हाडले आनी तातली एक खबर केरीत भाशेन कोयंबतूर तमिळनाडू ह्या गांवांत जेन्ना तो आसलो तेन्ना घडलोली तो मिसाची बेड्स भेटोवंक तयारी करतना एक लोकांचो जोमो थंय आयलो एका मेल्ल्या भुरग्याक घेवन आनी त्या मेल्ल्या भुरग्याची आवय सान फ्रांसीस शावेराच्या पांयाक पडली आनी मागोवंक लागली देवा लागीं विनोती कर म्हज्या पुताक साल्वार कर आनी एक घोडयेक सान फ्रांसीस शावेर एके भाशेन तोटाकलो म्हजे लागीं कशें जातलें आनी हे अस्तोरेचो भावार्थ पळोवन हे अस्तोरेचें दूख पळोवन दिमेर पडटा मागणें करता आनी मागणें सोंपयल्या उपरांत त्या भुरग्याक हात दिवन वयर काडटा जेजूच्या नांवान ताका नवें जिवीत दिता आनी दाखयता तो एक जिवो देव जाणें आपणें पाटलाव केला आनी सोगतांक ताणें पाटलाव करूंक आपोवणें फावो केला आनी मोगाच्या न्हू आयज ताची कूड आमच्या गोंयांत आसा ती एक मेल्ली कूड न्हय जिवी कूड आनी हेंच तें सोत आमकां दाखोळ करचे खातीर आमकां शेकडे आमी ताचे नदर मारून आमचो भावार्थ तीर करचे खातीर ती देवान आमकां एक देणें कशें फावो केला आनी त्या खातीर आमचो देव जिवो देव हे आमी मनान दवरून हे जिव्या देवाक आमचे काळजाचें दार उक्तें करूंक हे जिव्या देवाच्या रुपान आसलेल्या दर एका पेल्या सोवे आमचें दार उक्तें करूंक आयज आमी कितें करुया काय आयज पयले सुवातेर आमी दोयाळ जावंक शिकुया मोगाच्या न्हू देव बाब सदांच दोयाळ आनी काकलुतीवन आमकां सगल्यांक तो राखता दिसा दीस पोटी आनी सांबाळटा आनी आमच्या सगल्या अवघड परिस्थितींत जेन्ना आमी त्या देवाचे काकलुतीक आयती रावता तेन्ना तो केन्नाच आमकां भायर रावचो ना त्या खातीर मोगाच्या न्हू दर एका मिसांत आमी वांटो घेतना दर एका संदान संस्कारांत आमी वांटो घेतना आमचे काळजाचे दार आमी देवाक उक्तें करतात त्या खातीर दर एक मिसाची भेट जावं दी आमकां एक किरीत हातियार दोयाळाय देवाची अणभवूंक आनी ही दोयाळाये वरवीं दुसऱ्याक आमी जेजू सरशी लागीं हाडूंक दुसरे सुवातेर आनंद बरी जावया आमकां ह्या 24 वरां आसतात हे 24 वरांक घोडेन आमची 24 वरां कुशालकायेन भरची नात पूण देवान
हेंय म्हणूंक जायना की ह्या 24 वरांक हांव एकूय घोडी खुशाल आसूंक ना. जसो आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, आनंद बरी जावप म्हणजे एक देवाचें दान, तें आमच्या काळजाच्या खोलायकतान आमी अणभवता. आयज आमकां घोडेन जायती देणी देवान फावो केल्यात. आमी खुशाल जावया दर एका देण्या खातीर, हे घोडे खातीर आनी ह्या वेळा खातीर म्हाका आनी तुका ही बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर. आनी ह्या घोडेक थावन देवाक दिनवासूंक आमी शिकुया आनी होच आनंद घेवन आमी आमचो भावार्थ जिवुया. आनी निमाणे सुवातेर स्वर्गीच्या राजा खातीर आमी जिवुया. मोगाच्या न्हू, ह्या संवसारांत आमचे दीस फक्त चारूच दिसाचो आमचो संवसार, पूण जेजू क्रिस्तान आमकां सासणीक जिवीत जोडून दवरला आनी ताणें ही साक्षी दिल्या, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. आनी त्या खातीर ह्याच जेजूचेर तीर बोरवांसो धरून ह्याच पुनर्जीवनपणाक आमी साक्षी दिवया. आनी आमी क्रिस्तांवां न्हय फेस्तांची वो कसल्या समारोपाची, पूण पुनर्जीवनपणाची हें सोद ओळखून घेवन सान फ्रांसीस शावेराचे देखीन आमची पावलां मारूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो सर्गीच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी सगळ्या याज्ञिकांनी आपल्या शेगुणी जिविता वरवीं परजेक जिव्या देवाचे नमुणे जावंक आनी तांच्या देखीवन जिवीत पळोवन जायत्यांनी आपलो भावार्थ तिरावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचे दाखोवणे वरवीं जायत्यांचो भावार्थ जिवाळ जावंक आनी जीं तांचे रेलिकेशी भोक्तीन मागतात तांकां पेकोवणी फावो जावंक आमी देवाच्या मोगा खोल अनुभव तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. भावार्था खातीर जायतीं आमचीं भावां भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्या धर्मांचे वेगवेगळे फांटे जायत आसात. तर जिव्या देवाचेर आमचो भावार्थ तिरावंक आनी आमी सगळीं एक जावंक पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. वेगवेगळ्या धर्मांचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो ताणीन शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी घेतलोल्या अनुभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. कोनवाड्या बापा, ही आमची सोमेस्तांची मागणी तुका आमी दोयन उबारता. तर तुज्या दयाळपणान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Magun ge amchi
म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भोगती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरपता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतान भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोवचे. तेच पोरीचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोटुया. तुझ्या कुस्तांनी तुलो जीवन कोणावरवी तुवें आपणाक सोडून सोडला. संवसाराच्या सोडून दारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची कावज तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडां रगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरये देवाची माये सांगती, तिच्या पोती भाग्यवान जुजे, भाग्यवान सेंट फ्रांसीस सावेरा, भाग्यवान धर्मदुता आनी सरकारी दुकां मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्तान आमकां जिव्या देवाची स्वर्गीच्या बापाची वळख दिल्या आनी हेच वळखीन आमी दिसा दीस पडटी जियोवचे खातीर हे मागणें ताणें आमकां शिकयलां. हे मागणें आमी सगळीं भावार्थान आनी बरवाशान उचारुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. भावा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you
that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. दोळे पळोवन आमी करूया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरपेन ताणें आमकां बोल्ल्यान. ह्या वेळार ओगेपणान आमच्या काळजाच्या ओत्रेक ताका आमी भेटोवया. सगळ्या आमच्या जिणा किणा पासत ताका आमी दिनवासुया. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता.
क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सगळे आमी बसूया. आयच्या मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर अफजल फेर्नांडीस ताका आनी सोह बलिदानांत वांटो घेतोल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायोन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता, तशेंच सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातोले. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पॅन्डल घातलोलें आसा, थंय वचून तें तुमी करूंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5, 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आयज 12:15 वाजता केरीत मीस इंग्लीश भाशेन जातोलें. आयज सांजेचे 6:15चे मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 फेर आयतारा बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस, तशेंच क्रिस्त रायाची धोबाची परब आमी समोर उमतल्या. फाल्यांच्या दिसा आनी खेरीत दुसऱ्या भासांनी मिसा हे परी जातली. तामील भाशेन सकाळीं 11 वाजता, मलयालम भाशेन दनपारां 12:15 आनी हिंदी भाशेन दनपारां 2 वाजता. तशेंच फाल्यांच्या दिसाक CCBI पास्टरल प्लॅन 2024-2033 हाची उदकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतल्या. सगल्यांक तुमकां हातूंत वांटो घेवंक आमंत्रण आसा. नोव्हेंबराच्या 25 अलेक्झांद्रियाची बागीवंत कात्रिनाची परब आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयलोलें आसा. परबेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासरूच जातोलें. तशेंच चोत्राय दवरची 25 नोव्हेंबराचे सकाळीं 11 वरांचे मीस आसचें ना. निमाणो आशिर्वाद घेवंक सगळे आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्ताचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापा लागीं तूं माग. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटाव. आमेन. São Francisco,
भावा भयणीनो तुमचे मदें कोणूय आपकुशीन फुलां भेटोवंक सोदतात जाल्यार व फुलां खातीर फूल ना पाकळी दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काचेर व कंट्रोल रुमांत तुमी ते दिवंक जाता. तुमच्यो खाजगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो म्हूण आमची विनंती. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काची वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून रोखडेच कळोवचें. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. नोवेनाच्या पयल्या दिसा थावन सातोड्याच्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांचे मीस आमच्या आर्च डायसिसीच्या खात्यां डायसिजन बॉडीज ती भेटयतली. तशेंच आमचे व्हॉलंटियर्स सेवा धर्माची बुकलेट विक्रेक घेवंक आसात. तुमकां जाय जाल्यार ती तुमी विकती घेवंक जाता.
मोगाल इश्टानो कोणाकूय जर कुमसार जावपाक जाय दोज हू वॉन्ट टू डू देयर कन्फेशन्स पेंडल आसा म्हज्या उजव्या वाटेन तो यादनीक भाव आसा वी हॅव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकता आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमीन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली
वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारयेचें अमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलेल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata en saus, tramade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Poitrotmiang. आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. O moja mogache Jesu, bugosam kam cipatka, nivaram kaim konantlia ujantli, worshokar subliatmiang, mokurun chodgurat aswalya. Naman raniye, kaklutche maye, tunski amchen jivit, amrut ani borvaso. Ami बापाचे आणि भुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आसाव आनी आयच्या शुभ वर्तमान
आमकां उगडास करता. मेलोल्यांचो न्हय बगोर जिव्यांचो देव तो. हो आयचो विशय. आमच्या देवाक आमी सगळीं जिवीं. आमचो देव जिव्यांचो देव कित्याक ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें. जेजूच्या मरणान सगळें थांबना बगोर ताणें पुनर्जीवन जावन मरणाचेर जैत व्हेलें, जिवीत जोडून घेतलें. देवाचें आसणें मानून घेवप म्हणल्यार तो सोर व्हरतो, सोर पदवेदार आनी ताचें सवें अमोर जिवीत आसा. हें सोत मानून घेवप. भागिवंत फ्रांसिस्क शावेराच्या रेलिकांचे दाखोवणेच्या 3ऱ्या दिसा आमी आसा आनी आयज ताचें फामा म्हणजे फाल्यां थावन ताच्या परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू जातली. तर आमचो भावार्थ खोलावून आमकांच विचार करुया. आमचो देव आमकां जिवो देव वो आमी ताका मेलोल्यांचो देव म्हूण नांव दिलां जायत. पवित्र आत्म्याचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितांत जागृताय हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमची यात्रा आमच्या भागिवंता पोरी करूंक आमकां स्फूर्ती मेळून आमी आमच्या जिविताच्या अनुभवान गिरेस्त जावं म्हूण मागूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत खतखतान मागुया. आनी मोगाळ भयणी बाबांनो, सुरवातेच्या उतरांनी जी कल्पना उक्ती केल्यान ती आमच्या काळजा मनान दवरून हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ती बरी माटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचे काकलुती गुलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोलान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार ओगेपणान आमचे कास्की तेसांव कास्की मागणे ओगेपणान बापाक आमी उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रोचणार आनी दोनी. तुजे असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी सासवून सूख देखून तुजे भोक्तीन आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हाका सुवाळाक देवदूतान सांगलें ते दोग साक्षी म्हटल्यार अर्जेंटिनाची 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनूय हुजीर आसतल्यो 2 दिवल्यो कोणूय तांकां वायट करून सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानाचो भस्म करतलो. म्हणटच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दिता तितलोय काल पावस पडना जावं मळब बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलूंक रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक सतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गोवायकी तांणी दिवंक जातच पातालांतली वयर सरता ती मनशात तांचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली आनी तांच्या दोनयांक खुर्सार खिलायलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयतली आसतली. त्या शारांची कुणेचीं नांवां सोदोम आनी इजिप्त. सगळ्या पर्जांचीं, कुलांचीं, भासांचीं आनी राष्ट्रांचीं मनशां 3.5 दीस तांची मोडी पळयतलीं आनी तीं समाधानी घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. तीं समरम करतलीं आनी एकामेकाक दान देणें दितलीं. कारण त्या दोगां प्रवाद्यांनी आख्ख्या मनशाकुलाक खूब कनिश्टाय हाडलोली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हें पळयलें तीं सगळीं बारीं कांपलीं. तेन्ना तांणी स्वर्गांतल्यान एक थालो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो, हांगा वयर येयात. आनी तांच्या दुस्मानांचे दिश्टी मुखार एका कुपान ते स्वर्गार चडले. देवाचें उतर. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सोरेस्पोर म्हजें कडप, हांव ताका वाकांटां. सगळीं म्हणया, सोरेस्पोर म्हजें कडप, हांव ताका वाकांटां. सोरेस्पोर म्हजें कडप, हांव ताका वाकांटां. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजीं बोटां लढायेक आयतीं करता. साबाब, सोरेस्पोर म्हजें कडप, हांव ताका वाकांटां. तो म्हजो मोग, म्हजें खोत, म्हजो किल्लो, म्हजो तारो, दाल म्हजो, शेरोन म्हजें, राष्ट्रांक तो म्हजें आधीन करता. साबाब, सोरेस्पोर म्हजो कडप, हांव ताका वाकांटां. तुज्या मनाक देवा नवें गीत रचून गायता. 10 तारांचे किर्नोळ्यांचेर तुजी किर्ती गाजयता. तूंच राजांक जैत दिताय, तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवारलाय. साबाब, सोरेस्पोर म्हजें कडप, हांव तुका वाकांटां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो सुवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें अमरण परजायलें सर्वेस्पोर तुचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमया एकदां थोडे साधुकी जेजू सोशी आयले ते पुनर्जीवनपण ना म्हणटा तसले मनीस तांणी ताका हो प्रश्न घालो गुरुजी मोजेसान अशें आमकां बरयलून दवरलां कोण एकऱ्याचे लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची तर 7 भाव आसले पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो दुसरो ताचे लागीं लग्न जालो आनी तोवूय भुरगें नासतना मेलो मागीर तिसरो ताचे लागीं लग्न जालो तेच परी 7य जाण सोदसोद दोरी नासतना मेले सगल्या ओन निमाणी बायलोय मेली तर 7य जाणांची पोतीन ती जाली म्हणटोच मेल्ल्या पुनर्जीवन जाली तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची ती पोतीन जातेली जेजून तांकां सांगलें ह्या संवसारांतली मनशाचे दादल्या बायलां लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं लग्न जातात पूण त्या दुसऱ्या संवसारांत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जी कोण पुर्ती जातोली मेळटीत ती लग्न करूंक घेनात आनी दिनात तांच्यान आनीक मरूंक जायना ती देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जीवन जाता देखून ती देवाची भुरगीं मेलोलीं खरेंच परती जिवन जातात म्हूण मोजेसानूच झिरकुटाची खबर सांगतना थंय दाखयलां तर थंय सर्वेस्पराक तो आब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो देव म्हणटा देखून मेल्ल्यांचो न्हय बोगोर जिव्यांचो देव तो ताका सगलीं जिवी शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें गुरुजी तुवें बरें सांगलें आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जालें ना जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्त मोगाळ भयणी भावांनो आयच्या सेवा धर्माचो विशय मेलेल्यांचो न्हय बोगोर जिव्यांचो देव तो एका वाठारांत एक क्रिस्ती तरणाटो आपलें जिवीत जियेतालो ह्या वाठारांत क्रिस्ती धर्म उक्तेपणी जिवंक जायनासलें त्याच पासत जी भाव भयणां जी कोण क्रिस्तांव आसतलीं ती गुप्ती आपलो धर्म जियेतालीं आनी जरूय तर उक्तेपणी तूं तुजो धर्म जियेतालो जाल्यार तुका ते दवरताले आनी बोणकुणीन घालताले पूण हो तरणाटो मातसो काळजीदार आसतलो आनी काळजीदारपणी आपलो क्रिस्ती धर्म जियेता आनी असले आपलो क्रिस्ती धर्म जियेता आसतना ताका दवरतात आनी बोणकुणीन घालतात आनी बोणकुणीन घाल्या उपरांत ताका वेगवेगळ्या भासांचे कोश्ट वेगवेगळे धुमाळो वेगवेगळे पिडापीड ताका दितात आनी असल्या सगळे संस्था आसतना तो देवाचेर जेजूचेर आपलो भावाद सोडिना ना म्हूण क्रिस्ती धर्म सोडून दिना आनी हे सगळे धुमाळो दिल्या उपरांत जेन्ना ताका आखरेक ते सोडून दिवंक सोदताले तेन्ना तांचे मदलो कोण तरी ताका प्रश्न करता इतले तुका आमी
धुमाळो दिलो इतले तुका कोश्ट दिले पिडापीड तुवें सोंसलें तोरूय पूण तूं भावार्थांत तीर रावलो अशें कशें तेन्ना त्या तरणाट्यान तांकां जबाब दिलो यू कॅन टेक माय लायफ but not the life that God has placed in me. For my hope lies beyond this world. तुमच्यांनी म्हजो जीव काडूंक जायत पूण जें जिवीत देवान म्हजे भितर घाला तें तुमच्यांनी नोपयत करूंक जायना कित्याक म्हजो बरवसो ह्या संवसारांतलो न्हय पूण ह्या संवसारा फुडलो मोगाळ भयणी भावांनो ह्या तरणाट्याची गोवायकी आयच्या देवाच्या उतराच्या संदेशाचो समारोप करता संक्षेप करता आनी तो म्हणल्यार आमचो देव जिव्यांचो देव न्हय मेलोल्यांचो आयचें पयलें वाचप प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें आमी तें घेतलां आनी थंयसर 2 साक्षीदारांची खबर आमी आयकल्या आनी हे 2 साक्षीदार काळजीदारपणीन देवाचो संदेश देवाचो वावर ते करताले आनी हो देवाचो वावर करता आसतना तांकांय धुमाळो भोगचो पडलो तांकांय पिडापीड दिले पूण तरी आसतना देवाचो वावर ते करीत रावले आनी आखरेक तांकां मरणूय फावो जालें पूण थंयसर तांचें जिवीत सोंपना आमी आयकलां ते भाशेन 3.5 दिसांनी देव आपलो स्वास घालून तांकां परत जिवंत करता आनी दाखयता देव मरणाचेर पुर्यान म्हाका पदवी आसा देवाक मरणाचेर पुर्यान पदवी आसा आनी देव जें जिवीत आमकां दर एकल्याक बसयता तें सासणीक जिवीत म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां तावें करता आयच्या शुभ वर्तमानान लुकाचें शुभ वर्तमान आमी तें घेतलां आनी हांगासर सादुकी जेजू मुखार पुनर्जिवंतपणा विशीं प्रोश मांडटात आमी उगडास दवरूंक जाय मनान दवरूंक जाय सादुकी पुनर्जिवनपण सोत मानिनात तशेंच ते मेल्या उपरांत जिवीत आसा म्हणूनय ते सोत मानिनात तरी आसतना जेजूक ते फास मांडूंक सोदताले त्याच कारणाक लागून ते जेजूक प्रोश कोत्तात आनी जेजू ह्या तांच्या प्रश्नांक जबाब दिवन पुनर्जिवनपणाचें सोद तांचे नोदरे मुखार दवरता त्या उपरांत मेल्या उपरांत जिवीतूय आसा हेंवूय सोद तांचे नोदरेक तो हाडटा आनी आयच्या विशयाची म्हत्वाची वळ आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळ्ळ्या मेलेल्यांचो न्हय बोगोर जिव्यांचो देव तो ताका सगलीं आमी जिवी तेंच मोगाळ भयणी भाव भाग्योन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत करून दाखयलें ह्याच जिव्या देवाक तो पोरगोटूंक वेगवेगळ्या देसांनी पावलो हे देव जिवीत घेवन थांबोन आसतना देवाची बरी खबर ताणें पोरगोटली ताच्याय जिवितान जायतीं वादळ मळां उपरासलीं तुफानाक तो सांपडलो कोश्टाचेर आयले पिडापीड ताका भोगूंक पडले तरी आसतना ताणें वावर सोडूंक ना बरी खबर पोरगोटीत तो रावलो कित्याक ताचो बरवसो जीव ह्या देवाचेर आसतलो आनी ह्याच जिव्या देवाक ताणें पोरगोटलो आनी ह्याच जिव्या देवान बासायलोलें सासणीक जिवीत तो पोरगोटीत रावलो सासणीक जिविताचो बरवसो ताणें जुंयसर आपल्या उतरांतल्यान कोन्नांतल्यान वागणुकेंतल्यान दाखोळ केलें आज आमच्या जिविताक ह्या विशयांतल्यान कितें घेवया 3 वस्तू तुमचे नोदरे मुखार दवरूंक सोदता पयले सुवातेर मोगाळ भयणी भावांनो दर एका पवित्र मिसाचे भेटेन जिव्या देवाक आमी अनुभवता आनी हो जिवो देव संस्कारलोल्या उंड्या आनी सोऱ्या रुपान दर एका पवित्र मिसाचे भेटेन ह्या आल्तारार हाजीर जाता कितल्या भावार्थान आमी ह्या जिव्या देवाक अनुभवता काय नियाळ करची गरज आनी मोगाळ भयणी भावनो आमी तर जिव्या देवाक अनुभवतलो जाल्यार आमी पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवची गरज दर दिसा वो आमकां सोयेक मेळटा तेन्ना पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवया आनी ह्या जिव्या देवाक अनुभवया ह्या जिव्या देवाचें आसणें बगुया
आनी ह्या जिव्या देवाक आमच्या जिवितांत शेवून आमच्या उत्मीक जिवितांत वाडुया. दुसरे सुवातेर पवित्र संस्कारान आमी जिव्या देवाचें आसणें आसा म्हूण सोत मानता. आनी जेन्ना ह्या पवित्र संस्कारान आसलेल्या जिव्या देवा सांगाती आमी वेळ सारता तेन्ना आमचें जिवीत जिवंक आमकां जायतें सोंपें जाता. आनी मोगाळ भयणी भावनो, जेन्ना ह्या पवित्र संस्कारा मुखार आमी वेळ सारतल्या आमचें जिवीत ह्या जिव्या देवाक आमी उक्तें कोत्तल्या, आमचे कोश्ट, आमचे प्रोश्ट, आमचे वायट विघ्नां आमी ताका सांगतल्या, तेन्ना जिवीत जिवंक आमकां सोंपें जातलें. तर मोगाळ भयणी भावनो, सोयेक मेळटा तेन्ना हो वेळ काडून पवित्र संस्कारा मुखार बसून जिव्या देवा सांगाती वेळ सारून आमच्या जिविताक घोटाय घेवया आनी जिविताक मार्गदर्शन घेवया. आनी तिसरे सुवातेर जिवीत देवाचें देणें आमकां. जिविताचो दोनी एकटोच देव, आमी फकत ताचे कारभारी. तर जिविताक मान दिवया, कित्याक ह्या जिवितान हो एक कुडींत देवाचें आसणें आसा. कित्याक देवान आमकां आपल्या सारक्याची आनी आपल्या रुपाची रचल्यान, आनी त्याच परी ताणें आपलो स्वास आमचे भितर घाल्लो आसा. जिवीत काडूंक आमकां अधिकार ना, होक आसा तो फकत एकल्याच देवाक. तर जिविताक मान दिवन आमचे भितर जें जिवें आसणें देवाचें आसा तें स्विकारून एकामेकांताय बरे भाशेन संबंदान जिवंक आमी प्रयत्न करुया. तर हेंच करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन म्हाका आनी तुका देवाचो आदार मागून घेवया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार कांय आमच्यो गोरसो आनी मागणी बापाक आमी उबारुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मानी आनी सगल्या याज्ञिकांनी आपल्या शेगुणी जिविता वरवीं पोरजेक जिव्या देवाचे नमुणे जावं आनी तांचे देखीवंत जिवीत पळोवन जायत्यांनी आपलो बाबार्थ तिरावंक बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. वागिवून फ्रांसिस्क शावियराचे रेलिकाचे दाखोवणे वरवीं जायत्यांचो बाबार्थ जिवाळ जावंक आनी जी ताचे रेलिकेशी भोक्तीन मागतात तांकां पेकोवणी फावो जावंक आनी देवाच्या मोगाचो खोल अनुभव तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. बाबार्था खातीर जायतीं आमची बाबा भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्याच धर्माचे वेगवेगळे फांटे जायत आसात. तर जिव्या देवाचेर आमचो बाबार्थ तिरावंक आनी आमी सगळीं एक जावंक पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका.
वेगवेगळ्या धर्माचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो तांणी शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी तांणी घेतल्या अनुभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांनी उदगाल्लोली मागणी तशेंच आमच्या काळजा मनात आसलेली मागणी आमी तुका उबारता. तुजी खुशी जाल्यार ती तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Spora malungeyam chidana, malungeyam chidana. Sorbe spora malungeyam chidana, malungeyam chidana. Kudani otmo tuka dita bapa, tu samcha otmia razvocoloi bapa. Sorbe spora malungeyam chidana, malungeyam chidana. Sorbe spora malungeyam chidana, malungeyam chidana. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बाबा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भोगती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पुर्विदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या ओनोन सोबदा वरवीं तुवें सगलें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जोयत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस भोगतां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन एकाच चाड्यान आमी गायता. Non barazzo sorvesporti, surcani sofia, bona tucia voi bova, un surgi tu casu isur, sorvesporaci navi, yetata casu, un surgi tu casu isur.
बापा कोरोस तूं पोवीत तूं सगल्या पोवीतपणाची इसोर तुज्या पोवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पोवीत कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात गायनांतल्यान बाबा ताचो गोड परगोटुया Gesù ami ondokata ani ekatsikle pietau title pauti tu voi bovan Yesus ami tuझे moron borgota बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडमणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोर शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बाबाक फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबाक सिमियाव आमच्या आदारी बिस्बाक आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबस धरून मेळ्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेळिल्ल्यांक सोमेस्तांक तुमचे पोरजडीत मुखामोड फुडें फावो कर आमा सोमेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागवियोन जुजे बागवियोन धर्मता आनी सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापाक सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक जेजून शिकयलें प्रार्थन सगलीं बरोबर भावार्थान म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेदान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सुम्या दिशान दिसोरां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शेली संसाराची पाप कातली आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराची पाप कातली आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराची पाप कातली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली इश्टानो कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयाव घेवचे आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची while we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे जिन्होंने काथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए Amto
दिवंक आशेता आमचो ओतमो भुकेला तुका खावूंक हांव दिता. जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. ह्या शुभ वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बाबा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगळीं आमी बसूया. बाबा भयणीनो, आयची मिसाची भेट समोर उमल्या फादर मोविन डिकोस्ता ताका आनी सो बलिदानांत वांटो घेतलोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायोन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातोलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडल घातलोलें आसा, थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12 मेरेन आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आयज 12:15 वाजता केरीत मीस इंग्लीश भाशेन जातोलें. आयज सांजेचे 6:15चे मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 आयतारा बागीवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. तशेंच क्रिस्त रायाची दोबाचीक परब आमी समोर उमतल्या. फाल्यांच्या दिसा आनी केरीत दुसऱ्या भासांनी मिसां जातलीं, ती म्हळ्यार तामील भाशेन सकाळीं 11 वाजता, मलयाळम भाशेन 12:15 वाजता आनी 2 वरांचेर केरीत मीस आमच्या मायग्रंट भाव भयणांक आसतलें. तशेंच फाल्यांच्या दिसा CCBI पास्टल प्लॅन 2024-2033 अलॉंग विथ DCBA हांची उदकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतल्या. सगल्यांक तुमकां हातूंत भाग घेवंक आमंत्रण आसा. नोव्हेंबराचे 25 अलेक्झांद्रियाची बागयोन कातारिनाची परब आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयलोलें आसा. परबेचे मीस 9:15 वाजता हांगासरूच आसतलें. तशेंच सोत्र आयदोरची 25 नोव्हेंबराचे सकाळीं 11 वरांचेर मीस आसचें ना. निमाणो आशिर्वाद घेवंक सगळे आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडुकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें.
देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. सोणेकल्यान आपल्या खातीर खास ह्या वेळार मागणें करचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वखाणटा. आमेन. कोणाकूय तर बॅगीज वा व्हीलचेअर फॅसिलिटीज जाय म्हज्या दाव्यान त्यो अवेलेबल आसात. आतां व्हीलचेअर व्हरता तेन्ना विनोती करता भावा भयणीनो परतून हाडून थंयसरूच दिवंक. न्हय हांगासर एंट्रन्साचेर दवरूंक पूण म्हजे दावे वाटेन जंय तुमी कलेक्ट करता थंयसरूच व्हरून परतून दिवंक. तशेंच फाल्यांच्या दिसा सांजे 5 वरांचेर एन्युअल पिलग्रिमेज मास ऑफ द सोसायटी ऑफ पिलार्स आसतलें. तुमचे मदें कोणूय जर आपकुशेन फुलां भेटोवंक सोदतात जाल्यार वो फुलां खातीर फूल ना पाकळी दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काचेर वो कंट्रोल रुमांत वचून ते तुमी दिवंक जाता. तशेंच आमचे वॉलंटियर्स ह्या दिसांनी सेवाधर्म जातलो ताच्यो बुकलेटी विकतात. तुमकां जाय जाल्यार तुमी विकत्यो घेवंक जातात. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो म्हूण आमची विनंती. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवची म्हूण मागता. तुमचे मदलो कोणूय तर सांडलेलो आसा जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून रोखडेच कळोवचें. बाग्योन्स फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. नोवेनाच्या पयल्या दिसा सावन सातोड्याच्या दिसांनी पर्यंत सांजेचे 3:30 वरांची मिसां आमचे डायोसिसची खेरीत खातीं आसात डायोसिजन बॉडीज ती भेटयतली.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोरली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय जाव, श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू.
जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदि आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेल्या चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात लूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान करून चोड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसो दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Service Portutan South, Stramada to Sudaim, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Service Portutan South, Stramada to Sudaim, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Service Portutan South, Stramada to Sudaim, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Service Portutan South, Stramada to Sudaim, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Service Portutan South, Stramada to Sudaim, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Service Portutan South, Stramada to Sudaim, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogaचे Jesu, bugosam kamci patka, nivaram kaim konantल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, वो करून चोड करत असलेल्या. नमान राणीये, काकळुचे माये, तूच की आमचे जिवीत, अमृत आणि बोरवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोटान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल.
take entrance in A73. The Lord said, I think thoughts of peace and not of affliction. You will call upon me, and I will answer you, and I will lead back you captives from every place. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. As we are on the verge of ending the liturgical year, we are called to reflect on the end time of our life. Today's theme, God of the living, not of the dead, reminds us that to God we are all alive. God is the God of the living, because He is also the God who conquers death. It was not enough for Jesus to die, but He also had to rise from the dead, proving His victory over the grave. To know God as a truly living God goes beyond simply acknowledging that He exists. He is unleashing unending life itself. Life persists beyond death. So, as we are on the third day of the exposition of Saint Francis Xavier, and today being the Fama of the forthcoming novenas, we are called to reflect on the God whom we believe He is alive for us. May the grace of the Holy Spirit enlighten each one of us to walk in the footsteps of our loving saint, and may our inward journey be a light to enlighten others to receive eternal glory. In order to celebrate this Eucharist in a worthy manner, let us humbly acknowledge our sins before God and one another. I confess to Almighty God and you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault.
Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy upon us. May He forgive us our sins and bring us to life everlasting. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy. Christ, Lord, have mercy on us. Lord, have mercy. Let us pray. Grant us, we pray, O Lord our God, the constant gladness of being devoted to you, for it is full and lasting happiness to serve with constancy the author of all that is good, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of the Apocalypse. I, John, heard a voice saying, "These two witnesses are the two olive trees and the two lampstands which stand before the Lord of the earth. And if anyone would harm them, fire pours from their mouth and consumes their foes. If anyone would harm them, thus he is doomed to be killed. They have power to shut the sky, and that no rain may fall during the days of their prophesying. And they have power over the waters to turn them into blood, and to smite the earth with every plague, so often as they desire. And when they have finished their testimony, the beast that ascends from the bottomless pit will make war upon them, and conquer them and kill them. And their dead bodies will lie in the street of the great city, which is allegorically called Sodom and Egypt, where their Lord was crucified. For 3 days and a half, men from the people and tribes and tongues and nations gazed at their dead bodies and refused to let them be placed in a tomb. And those who dwell on the earth will rejoice over them and make merry and exchange presents, because these two prophets had been a torment to those who dwell on the earth. But after the 3.5 days, a breath of life from God entered them, and they stood up on their feet, and great fear fell on those who saw them. Then they heard a loud voice from heaven saying to them, "Come up hither." And in the sight of their foes, they went up to heaven in a cloud. The word of the Lord. Thanks be to God. Your response: Blessed be the Lord, my rock. Blessed be the Lord, my rock.
Blessed be the Lord my rock, who trains my arms for battle, who prepares my hands for war. Your response? Blessed be the Lord my rock. He is my love, my fortress. He is my stronghold, my Savior, my shield, my place of refuge. He brings people under my rule. Your response? Blessed be the Lord my rock. To you, O God, will I sing a new song. I will play on the 10-string lute. To you who gives kings their victory, who set David your servant free. Your response? Blessed be the Lord my rock. Please stand for the gospel acclamation. Your word is a lamp for my steps and light for my path. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Some Sadducees, those who say that there is no resurrection, came to Jesus and they asked him a question saying, Teacher, Moses wrote for us that if a man's brother dies, having a wife but no children, the man must take the wife and raise up children for his brother. Now there were 7 brothers. The first took a wife and died without children. And the second and the third took her. And likewise, all 7 left no children and died. Afterward, the woman also died. The resurrection, therefore, whose wife will the woman be? For the 7 had her his wife. And Jesus said to them, the sons of this age marry and are given marriage. But those who are accounted worthy to attain to that age, to the resurrection from the dead, neither marry nor are given in marriage. For they cannot die anymore, because they are equal to angels and are sons of God, being sons of the resurrection. But that the dead are raised, even Moses showed in the passage about the bush, where he calls the Lord the God of Abraham, and the God of Isaac, and the God of Jacob. Now he is not God of the dead, but of the living, for all live to him. And some of the scribes answered, Teacher, you have spoken well. For they no longer dared to ask him any question. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. He is not God of the dead, but God of the living.
the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My dear brothers and sisters in Christ Jesus, let me begin with one experience I had some years ago while I was working in Poland. One 40 years old man came to me and said, "Father, I would like to learn English." I said, "At this age, why do you want to learn English?" Then he said, "I would like to learn English and go to America, and I would like to get some dollar. And without a dollar, how can I live, Father?" I said, "Anyway, your desire to learn English, I appreciate, and I shall find some time to teach you English." But I knew God has brought this man not for just learning the language English, something more. Anyway, he started to learn English. After 2 weeks, he told me, "Father, I have a severe headache. I don't know what to do." Then I said, "Better you check up what is happening with your head." So 1 week he was absent for the classes. And then I could not hear anything. After a week, his father-in-law used to come for daily mass. So after the mass, I asked him, "What happened to your son-in-law? Why he did not come anymore for English classes?" "Father, I forgot to tell you, he is suffering from brain cancer." I was feeling so bad. He wanted to learn English and wanted to go to America to collect $1. Now he is suffering from brain cancer. And I asked the father-in-law, which stage of cancer is he having? Then he said, "It is advanced. There is no hope, Father." Anyway, afterwards, I received a letter from that man, from his bed, hospital bed. He wrote the letter, "Father John, I am very sorry to tell you, you helped me to learn English, but much more than that, you helped me to find God, deepen my faith in God. Now, I am just reminding you, when I die, for the funeral, please be present. I would like to have your presence for my funeral, and I want you to accompany me and pray for me as I reach to my eternity." Yes, as he requested, I had gone for his funeral. So I was remembering how this man came to me just to want to learn English, but God was using me to prepare him for eternity. Today's reading from the Apocalypse onwards, we are told our life on earth is not a permanent life. Our life on earth is a temporary life, and our life on earth is a preparation for our eternity. From the moment we are born, we are in a way a funeral procession. From the mother's womb to the tomb, we are journeying. We don't know when, we don't know where, we don't know how. But for Christian, death is not a fearful reality. And that is what Jesus today, confronting the Sadducees who rejected the resurrection, giving an eschatological hope. The eschatological hope is that our human life is not ending here on earth. So every day we need to prepare. And how to prepare? Through deepening of our faith.
and strengthening of our hope and filling our life with acts and works of charity. The more we live in faith, the more we live in hope, and the more we live in charity. Death is not a fearful reality. Death is only a transfer from this earthly life to the eternity. Resurrection is not a continuity of a materiality, but it is a transformed existence. Paul, in his letter to the Corinthians, chapter 15, very clearly says what is the meaning of Christian resurrection. Christian resurrection is a transformed living, and this transformation should take place every day in our life through our deepening of faith, strengthening of hope, and increasing our life of charity. We can carry all the material things only till the tomb. Our dress, our ornaments, our treasures, all these we cannot carry after the tomb. So what we will carry? What we will carry after the tomb? All the love, all the care we have shared. Now we are all here to honor that great St. Francis Xavier who heard the clarion call of St. Ignatius. What does it profit a man even if he gain the whole world and if he loses the soul? So St. Francis was very clear about his eschatological hope, and he wanted maximum souls to be saved, and 46 years of his life on earth brought such an extensive life of charity, saving many souls for Jesus Christ. That is why we have come to honor him and honor his relics. As we honor him, let us also imbibe the spirit of St. Francis Xavier, that I too want to spend my life not just collecting money, increasing my bank account, collecting different types of clothes, different ornaments, but I want to collect maximum souls for Jesus Christ. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us stand up for the prayer of the faithful. Let us offer all our prayers and petition through the intercession of St. Francis Xavier, the Apostle of India, for the greater salvation and sanctification of our country. That our Pope, bishops, and all the clergy give the witness values of the living God to all the people, so that through their exemplary life many may be enlightened. For this we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. The exposition of St. Francis Xavier revives the faith of many people, that all who touch his relic may experience healing. Thus they may have a rich experience of God's love. For this we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Many missionaries suffer for faith at the hands of others, that all of us may deepen our faith in the living God and be one in unity. For this we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. People of other faiths will be spending time in this holy place, that they encounter peace and tranquility through their own experience and be witnesses of God's love. For this we pray to the Lord. Lord, hear our prayer.
Let us once again place all our personal intention as we are in pilgrimage. Each one of us have our own personal intentions. Let us offer them and ask through the intercession of St. Francis Xavier, our pilgrimage may bring deeper faith, deeper hope, and deeper life of charity. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Yours and ours may be pleasing and acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Let us pray. Grant, O Lord, we pray, that what we offer in the sight of your majesty may obtain for us the grace of being devoted to you, and gain us the prize of everlasting happiness through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks. Father most holy, through your beloved Son, Jesus Christ, your word through whom you made all things, whom you sent us, our Savior and our Redeemer, incarnate by the Holy Spirit and born of the Virgin, fulfilling your will and gaining you for your holy people. He stretched out his hands as he endured his passion, so as to break the bonds of death and manifest resurrection. And so with angels and all the saints we declare your glory, as with one voice we acclaim. Hosanna in
You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope and Philip Neri our Bishop and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph our spouse, with the blessed apostles, Saint Francis Xavier, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, I leave you peace, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Everlasting life. Lamb Lord of Jesus Christ, we pray through your love and mercy, wait your body and in us of nation, but health in mind and body and mercy on us. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Grant us peace. This is the Lamb of God, Jesus Christ, who has come to give us the bread of life. One who eats this bread will never die, will have the resurrection, the eternal life. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Let us all close our eyes, join your hands. Jesus is dwelling in our hearts. Lord, we thank you because you are dwelling in our body, mind, and spirit. There should be a different kind of experience, of presence and excitement. But Lord, because we have been only self-centered, we are not able sometimes to experience the joy of your presence within us. But you never refuse us. You always shower us with your love and your blessings. Bless each one of our sisters and brothers here who have received you. Yes, Jesus, may your presence within us bring healing to our body, our mind, and our spirit. There are so many things that have been happening to our body at different parts of our body. Lord, you touch them, you set us free, and you make us well, healed, and strong. But there are also limitations of our mind. And so, Lord, we ask you to touch us there, so that wherever we are, we know one thing, that you love us unconditionally without stopping your love from being our actual experience. And you care for us through these lovely sisters whom you have called to be your presence. All the time they are in union with you, serving us, and we thank you for that. We ask you, Lord, to bless them also, to touch them, to give them the strength that they need when they tirelessly, day and night, serve us. Bless all those who collaborate with them to make things easy for us. And we ask you, Lord, to bless our families, wherever they may be, whoever they may be. Some of them we know, others we don't know. But touch them also, Lord, because it is not they, it is you who love us and have given us an opportunity to be in this world. We thank you for today, for this Mass, and for the Father who told us about you and made you present in this Eucharist. We thank you for all those who are collaborating today to make us go to the relics, the body of St. Francis Xavier. There are so many who are involved in it, who have taken time to make it possible, and they are waiting for us. Bless them all and protect them too. We make all of these prayers in your name, Lord. Amen. Let us now all rise. Let us pray. We have partaken of the gifts of this sacred mystery, humbly imploring, O Lord, that what your Son commanded us to do in memory of him may bring us growth in charity through Christ our Lord. Kindly sit for a little while. It's a great joy for us to gather at this basilica, especially in this exposition time, with all our heart in behalf of our missionaries of charity. We thank Father Patricio, who gave us the opportunity to have this Mass. Only one day we asked, he arranged everything for us. And also we thank Father John for being available to offer this Mass and praying for our society
and for all our inmates. I really don't know how to thank for Father Patricio. Whenever we ask any help, anytime, he is available for us, especially for Missionaries of Charity. We ask Mother's blessing upon him and for his good health. And we have nothing to give, but in behalf of our inmates and our sisters and all our staff, those who are helping us, we offer our prayers for him. After the Mass, after the prayer, you will say together with me, we will come and bless each one of you with oil before you go for the veneration that side. Thank you. Kindly rise now for the final blessing. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Let us go to glorify God by our lives. Thanks be to God. Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death to proclaim the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for our souls. You may pray for whatever you want through the intercession of Saint Francis Xavier. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. La storia
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें अमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चड गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार ஹலோ இயேசுவில் அன்பார்ந்த சோமரசம் பெற்ற இறை மக்களே, ஆங்காங்கே இருக்கிறவர்கள் இந்த வளாகத்திற்குள்ளாக வந்து உடனடியாக நடைபெற இருக்கிற தமிழ் திருப்பலியில் வந்து பங்கெடுக்குமாறு உங்களை அன்போடு கேட்டுக்கொள்கிறோம். மிக விரைவாக நாம் திருப்பலியை முடித்துவிட்டு அடுத்தடுத்த நிகழ்வுகள் கடந்து போக இருக்கிறோம். அருள் கூர்ந்து ஆங்காங்கே இருக்கிற நம்முடைய சோமரசம்பேட்டை பங்கு இறை மக்கள் தயவு செய்து இந்த வளாகத்திற்குள்ளாக வருமாறு உங்களை அன்போடு கேட்டுக்கொள்கிறோம்.
I request only the Tamil Mass attending people to be present in the pandal. The other tourists can please vacate the place. I request the tourists to leave the pandal wherever you all are sitting. Please leave the place. There is going to be a religious service in Tamil. It's a request to the tourists who are sitting on the chairs. This mass is, there is going to be a religious mass in Tamil. Only the people who are attending the mass can sit here. இறை மக்களாக மகிழ்ந்து வருகின்ற திருப்பவனி திருச்சபை இணைந்து கிறிஸ்துவோடு தருமே தியாக பலி. வாராயிரை திருக்குளமே வாழ்வாய் பேருடனே, வாராயிரை திருக்குளமே வாழ்வாய் பேருடனே, மலருடன் சேரும் யாவுமே மனம் பெற்று வாழ்தல் நீதியே, மலருடன் சேரும் யாவுமே மனம் பெற்று வாழ்தல் நீதியே, உவி வாழ்வை நாமும் தரவே இறைமான்மை இன்றே பெறவே விரைவாய் வருவோம் தேவனருள் பெறுவோம், இறைவன் நிழலில் வாழ்வின் பொருள் பெறுவோம். வாராயிரை திருக்குலமே வாழ்வாய் பேருடனே. தந்தை மகன் தூயாவியாரின் பெயராலே நம் ஆண்டவராகிய இயேசு கிறிஸ்துவின் அருளும் கடவுளின் அன்பும் தூய ஆவியாரின் தோழமையும் உங்கள் அனைவரோடும் இருப்பதாக. கிறிஸ்தேசுவில் பிரியமான சகோதர சகோதரிகளே, இறை அருளை தேடி நெடிய பயணத்தை மேற்கொண்டவர்களாக அழியா உடல் கொண்ட கடல் கோடி மக்களின் காவலர் புனித சவேரியாருடைய அழியா உடல் கொண்ட இந்த தளத்தில் ஒன்று கூடி நாம் இறைவனுக்கு நம்மை நம் குடும்பங்களை ஒப்புக் கொடுக்கக்கூடிய இருக்கின்றோம். வரலாற்றில் ஏறக்குறைய 500 ஆண்டுகளை கடந்து அழியா நிலையில் அகில உலகில் இருக்கக்கூடிய மக்களுக்கெல்லாம் மாபெரும் சாட்சியமாக விளங்கக்கூடிய இந்த புனிதருடைய திரு உடலை நாம் பார்ப்பதற்கு வாய்ப்பு பெற்றவர்களாக நிற்கிறோம். அதைவிட மேலாக பல்வேறு நாடுகள் காண முடியாத ஒரு வாய்ப்பு பெற்ற நிலையில் இந்த தளத்திலே அவருடைய திரு உடலானது, புனித உடலானது வைக்கப்பட்டிருக்கக்கூடிய தளத்திலே நாம் திருப்பலியிலே இணைந்திருக்கிறோம். மகிழ்ச்சி கொள்வோம். இந்த வாய்ப்பை இறைவன் கொடுத்ததற்காக நாம் நன்றி செலுத்துவோம். நம்மை இறைவன் ஒன்று சேர்த்திருக்கிறார், நமக்கு இறைவன் வாய்ப்பை கொடுத்திருக்கிறார். அவருடைய பேரன்பிலும் பேர் இரக்கத்திலும் நாம் வாழ்வதற்கு இறைவன் நமக்கு அருளை இத்திருப்பலியிலே தர இருக்கிறார் என்ற நம்பிக்கையோடு நாம் நம் குடும்பங்களை ஒப்புக் கொடுப்போம். நம் ஜெபங்களை இந்த திருப்பலியினுடைய வல்லமையை உணர்ந்து எங்களுக்காக ஜெபியுங்கள் என சொல்லி இருக்கக்கூடிய அன்பு பிள்ளைகளை ஒப்புக் கொடுப்போம். அருமையாக இத்தலத்திலே நாம் ஒன்று கூடியிருக்கக்கூடிய நேரத்தில் இறைவாக்கு நமக்கு சொல்லுகிறது, நாம் நம்பியிருக்கக்கூடிய கடவுள் வாழ்வோரின் கடவுள். அழியா உடல்தான், ஆனால் அவர் என்றும் வாழ்ந்து கொண்டிருக்கிறார். கடவுளிடத்தில் பரிந்து பேசி கொண்டிருக்கிறார். வாழ்கின்ற மக்களுடைய
வாழ்வின் வரங்களுக்காக மன்றாடி கொண்டிருக்கிறார். அந்த புனிதரோடு சேர்ந்து நாமும் இந்த உன்னத பலியிலே கலந்து கொள்கிறோம் என்ற மகிழ்ச்சியோடு நம்மை, நம் குடும்பங்களை, நாம் எதிர்கொண்டிருக்கக்கூடிய எதிர்பார்ப்பு, கண்ணீர் நிறைந்த வாழ்வை இறைவனுக்கு ஒப்புக் கொடுப்போம். இத்தூய மறை நிகழ்வை நாம் தகுதியான முறையிலே ஒப்புக் கொடுக்க தடையாக இருக்கிற குற்றம் குறைகள், பாவ பலகீனங்களை எண்ணி மனம் வருந்தி மன்னிப்பு வேண்டுவோம். எல்லாம் அல்ல இறைவனிடமும் சகோதர சகோதரிகளே, உங்களிடமும் நான் பாவியனை ஏற்றுக்கொள்கிறேன். ஏனெனில் என் சிந்தனையாலும் சொல்லாலும் செயலாலும் கடமையில் தவறியதாலும் பாவங்கள் பல செய்தேன். என் பாவமே, என் பாவமே, என் பெரும் பாவமே. ஆகையால் எப்பொழுதும் கன்னியான புனித மரியாவையும் வானதுதர் புனிதர் அனைவரையும், சகோதர சகோதரிகளே உங்களையும் நாம் இறைவனாகிய ஆண்டவரிடம் எனக்காக வேண்டிக் கொள்ள மன்றாடுகிறேன். எல்லாமல்ல இறைவன் நம் மீது இரக்கம் வைத்து நம் பாவங்கள் குற்றங்கள் குறைகளை மன்னித்து நம்மை நிறைவாழ்வுக்கு அழைத்து செல்வாராக. ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். கிறிஸ்துவே இரக்கமாயிரும். கிறிஸ்துவே இரக்கமாயிரும். ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். மன்றாடுவோமாக. ஆண்டவரே எங்கள் இறைவா, புனித பிரான்சிஸ் சவேரியாரின் படிப்பினை வழியாக எங்கள் நாட்டில் எண்ணற்ற மக்களை உம்பால் ஏற்றுக்கொண்டீரே. அதனால் அவர்களின் உள்ளங்கள் நம்பிக்கைக்காக அதே ஆர்வத்தால் பற்றி எறியவும், புனித திரு அவை தம் மக்கள் பெருகி வளர்வதைக் கண்டு எங்கும் மகிழ்ந்திருக்கவும் செய்தருள்வீராக. உம்மோடு தூய ஆவியார் ஒன்றிப்பில் இறைவனாய் என்றென்று வாழ்ந்து ஆட்சி செய்கின்ற எங்கள் ஆண்டவரும் உம் திருமகனுமாய் இயேசு கிறிஸ்து வழியாக உம்மை மன்றாடுகின்றோம். முதல் வாசகம். திருவெளிப்பாட்டிலிருந்து வாசகம். இறை வார்த்தைகள் 4-12 முடிய. மண்ணுலகின் ஆண்டவர் திருமுன் நிற்கும் 2 ஒலிவ மரங்களும் 2 விளக்கு தண்டுகளுமே அந்த இரு சாட்சிகள். யாராவது அவர்களுக்கு தீங்கு இழைக்க விரும்பினால் அவர்களது வாயிலிருந்து தீ கிளம்பி அந்த பகைவர்களை சுட்டெரித்து விடும். அவர்களுக்கு தீங்கு இழைக்க விரும்புவோர் இவ்வாறு கொல்லப்படுவது உறுதி. தாங்கள் இறைவாக்கு உரைக்கும் காலத்தில் மழை பொழியாதவாறு வானத்தை அடைத்துவிட அவர்களுக்கு அதிகாரம் உண்டு. தாங்கள் விரும்பும் பொழுதெல்லாம் தண்ணீரை இரத்தமாக மாற்றவும் மண்ணுலகை எல்லா வாதைகளாலும் தாக்கவும் அவர்களுக்கு அதிகாரம் உண்டு. அவர்கள் சான்று முடித்த பின் அவர்கள் சான்று பகர்ந்து முடித்த பின் படுகுழியிலிருந்து வெளியே வரும் விலங்கு அவர்களோடு போர் தொடுத்து அவர்களை வென்று கொன்றுவிடும். சோதோம் எனவும் எகிப்து எனவும் உருவகமாக அழைக்கப்படும் அம்மாநகரின் தெருக்களில் அவர்களுடைய பிணங்கள் கிடக்கும். அங்கேதான் அவர்களின் ஆண்டவர் சிலுவையில் அறையப்பட்டார். பல்வேறு மக்களினத்தார், குலத்தினர், மொழியினர், நாட்டினர் 3½ நாள் அவர்களுடைய பிணங்கள் அங்கு கிடக்க காண்பார்கள். அவற்றை அடக்கம் செய்ய விட மாட்டார்கள். மண்ணுலகில் வாழ்வோர்
அவற்றை குறித்து மிகவே மகிழ்ந்து திளைப்பர். ஒருவருக்கு ஒருவர் அன்பளிப்புகள் வழங்கிக் கொள்வர். ஏனெனில் இந்த 2 இறைவாக்கினரும் மண்ணுலகில் வாழ்வோருக்கு தொல்லை கொடுத்திருந்தனர். அந்த 3½ நாளுக்கு பின் கடவுளிடமிருந்து வந்த உயிர் மூச்சு அவற்றுக்குள் நுழைந்ததும் அவர்கள் எழுந்து நின்றார்கள். அதை பார்த்தவர்களை பேரச்சம் ஆட்கொண்டது. அப்பொழுது விண்ணகத்திலிருந்து எழுந்த ஓர் குரல், இவ்விடத்திற்கு ஏறி வாருங்கள் என்று தங்களுக்கு சொன்னதை அந்த இறைவாக்கினர்கள் இருவரும் கேட்டார்கள். அவர்களுடைய பகைவர்கள் பார்த்து கொண்டிருக்க அவர்கள் மேகத்தின் மீது விண்ணகத்துக்கு எடுத்துச் சென்றார்கள். ஆண்டவரின் அருள்வாக்கு. இறைவனுக்கு நன்றி. நான் போற்றிடுவேன் என்றும் ஆண்டவரை நான் போற்றிடுவேன். ஆண்டவரை நான் போற்றிடுவேன் என்றும் ஆண்டவரை நான் போற்றிடுவேன். ஆண்டவரை நான் போற்றிடுவேன் என்றும் அவர் புகழை நானும் பாடிடுவேன். ஆண்டவரை நான் போற்றிடுவேன் என்றும் அவர் புகழை நானும் பாடிடுவேன். என் ஆன்மாவரில் பெருமை கொள்ளும். என் ஆன்மாவரில் பெருமை கொள்ளும். எளியவர் இதை கேட்டு மகிழ்வாராக. எளியவர் இதை கேட்டு மகிழ்வாராக. ஆண்டவரை நான் போற்றிடுவேன் என்றும் ஆண்டவரை நான் போற்றிடுவேன். அல்லேலூயா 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 அல்லேலூயா. என்னென்ன அற்புத ராகங்களே இறையும்மை வாழ்த்திடவே. என் மன்னவா உமை பாடவே. என் மன்னவா உமை பாடவே. என்னுள்ளம் ஏங்குதே. அல்லேலூயா அல்லேலூயா அல்லேலூயா. ஆண்டவர் உங்களோடு இருப்பாராக. ஆன்மாவோடும் இருப்பாராக. லூக்கா எழுதிய தூய நற்செய்தியிலிருந்து வாசகம். ஆண்டவரே மாட்சி உமக்கே. லூக்கா நற்செய்தி 7:20 இறை சொற்றர்கள் 27 40 வரை. உயிர்த்தெழுதலை மறுக்கும் சில சதுசேயர் இயேசுவை அணுகி, போதகரே, மனமான ஒருவர் மகப்பேரின்றி இறந்து போனால் அவர் மனைவியை கொழுந்தனை மனைவியாக ஏற்றுக்கொண்டு தம் சகோதரருக்கு வழிமரபு உருவாக்க வேண்டும் என்று மோசே எழுதி வைத்துள்ளார். இங்கு சகோதரர் 7 இருந்தனர். மூத்தவர் ஒரு பெண்ணை மணந்து மகப்பேரின்றி இறந்தார். 2ஆம் 3ஆம் சகோதரர்களும் அவரை மணந்தனர். இவ்வாறே 7 மகப்பேரின்றி இறந்தனர். கடைசியாக அப்பெண்ணும் இறந்தார். அப்படியானால் உயிர் தெழும்போது அவர் அவர்களுள் யாருக்கு மனைவி ஆவார்? ஏனெனில் 7 அவரை மனைவியாக கொண்டிருந்தனரே என்று கேட்டனர். அதற்கு இயேசு அவர்களிடம், இக்கால வாழ்வில் மக்கள் திருமணம் செய்து கொள்கின்றனர். ஆனால் வருங்கால வாழ்வை பெற தகுதி பெற்ற யாரும் இறந்து உயிர் தெழும்போது திருமணம் செய்து கொள்வது இல்லை. இனி அவர்கள் சாக முடியாது.
அவர்கள் வானதூதரைப் போல் இருப்பார்கள். உயிர் தெழுந்த மக்களாய் இருப்பதால் அவர்கள் கடவுளின் மக்களே. இறந்தோர் உயிருடன் எழுப்பப்படுவதை பற்றி மோசே முற்புதர் பற்றிய பகுதியில் எடுத்து கூறியிருக்கிறாரே, அங்கு அவர் ஆண்டவரை ஆபிரகாமின் கடவுள், ஈசாக்கின் கடவுள், யாக்கோபின் கடவுள் என்று கூறியிருக்கிறார். அவர் இறந்தோரின் கடவுள் அல்ல, மாறாக வாழ்வோரின் கடவுள். ஏனெனில் அவரை பொறுத்த மட்டில் அனைவரும் உயிர் உள்ளவர்களே என்றார். மறைநூல் அறிஞருள் சிலர் அவரை பார்த்து, போதகரே, நன்றாய் சொன்னீர் என்றனர். அதன் பின் அவர்கள் அவரிடம் எதையும் கேட்க துணியவில்லை. ஆண்டவரின் அருள்வாக்கு. கிறிஸ்துவே உமக்கு புகழ். கிறிஸ்துவில் பிரியமான சகோதர சகோதரிகளே, அன்பு இறை நம்பிக்கையாளர்களே, துருப்பயணம் மேற்கொண்டிருக்கக்கூடிய துருப்பயணிகளே, உங்களுடைய நோக்கமும் வேண்டுதலும் இறையருளால் எப்பொழுதும் ஆசீர்வாதம் நிறைந்ததாக இருக்க நாங்கள் வாழ்த்துகிறோம், ஜெபிக்கிறோம். ஒரு உன்னதமான நாளில் உன்னதமான திருத்தலத்தில் இந்த பசிலிக்காவில் நாம் இறைவனை போற்றி புகழ்வதோடு இங்கு இருக்கக்கூடிய புனிதருடைய திரு உடலால் நாம் இறைவனை இன்னும் அதிகமாக மகிமைப்படுத்துகிறோம். அவர் யார் என்பதை அறிந்து கொள்ள முயற்சி எடுக்கிறோம். அதற்கு உதவியாகத்தான் இன்றைய இறைவாக்கு சிந்தனையானது இறைவாக்கு பகுதியின் மூலமாக நமக்கு தரப்பட்டிருக்கிறது. அன்பிற்குரியவர்களே, கடவுள் யார்? இது ஒரு மாபெரும் கேள்வி. நற்செய்தியில் ஒரு சில வார்த்தைகளில் கடவுளை பற்றி நமக்கு தெளிவாக சொல்லப்படுகிறது. நாம் அறிந்து கொள்வதில் சற்று குழப்பமடைகிறோம், புரிதலில் தெளிவற்றவர்களாகவே இருக்கிறோம். அந்த நிலையில்தான் இன்று இந்த சதுசேயர்களும் ஆண்டவர் இயேசுவிடத்திலே கேள்வியை கேட்கிறார்கள். அது நியாயமான கேள்வி. பல நேரங்களிலே அவர்கள் அவரை குழப்புவதற்கும் அவரிடத்திலிருந்து ஏதாவது பிரச்சனையான பதில் வந்தால் அவரிடத்தில் குறை காண்பதற்கும் கேள்விகளை கேட்கக்கூடிய இந்த சதுசேயர்கள் என்று தெளிவான ஒரு கேள்வி கேட்கிறார்கள். இறப்புக்கு பின் என்ன? மனிதனுடைய மரணத்திற்கு பின் நடக்கப் போவது என்ன? இது ஒரு நியாயமான கேள்வி. அருமையான இறை சமூகமே, நீங்களும் நானும் நிலைவாழ்வில் நம்பிக்கை கொண்டவர்கள், சாவில் அல்ல. எனவேதான் இந்த ஆண்டை திருத்தந்தை என்ன ஆண்டாக அறிவித்திருக்கிறார்? நம்பிக்கையின் திருப்பயணிகள் கூட்டம். இயேசுவில் பிரியமானவர்களை, நாம் நம்பிக்கை கொண்டவர்கள், வாழ்விலே நம்பிக்கை கொண்டவர்கள். கடவுள் அழைத்திருக்கிறார், வாழச் செய்வார், ஆசிரியை கொடுப்பார் என்ற நம்பிக்கையிலே வாழ பிறந்திருக்கிறவர்கள், அழைப்பால் தேர்வு செய்யப்பட்டவர்கள். இந்த அழைப்பால் தேர்வு செய்யப்பட்டவர்களை தான் இன்றைய நற்செய்தியிலே நாம் ஆணித்தரமாக நாம் உணர வேண்டும் என்பதற்காக இயேசு நமக்கு கற்பிக்கிறார். கடவுள் யார்? அவர் இறந்தோரின் கடவுள் அல்ல, வாழ்வோரின் கடவுள். இயேசுவில் பிரியமானவர்களே, நிலை வாழ்வில் வாழக்கூடியவர்களை நம்முடைய திரு அவையானது அல்லது நம்பிக்கையாளர்களுடைய சமூகமானது திருச்சபையோடு இணைந்து உணர வேண்டும் என்பதற்காக இயேசு நமக்கு கொடுக்கக்கூடிய வார்த்தை தான் இது. அவர் ஆபிரகாமின் கடவுள், ஈசாக்கின் கடவுள், யாக்கோபின் கடவுள். இயேசுவில் பிரியமானவர்களே, இந்த கடவுள் இறந்தவர்களாக கருதப்படக்கூடிய யூத இனத்தில் அல்லது தேர்ந்தெடுக்கப்பட்ட இஸ்ரேல் இனத்தில் கடவுள் பெயரால் நம்பிக்கை கொண்டு வாழ்ந்தவர்களை பற்றி சொல்லுகிறது. ஏனெனில் அவர்கள் இன்றும் தலைமுறை தோறும் வாழ்ந்து கொண்டு இருக்கிறார்கள். இயேசுவில் பிரியமானவர்களை, நீங்களும் திருமண உறவிலால் இணைந்திருக்கக்கூடியவர்கள், உங்களுடைய வழிமரபினரால் உங்களுடைய தலைமுறையானது அல்லது உங்களுடைய வாழ்வானது நினைக்கப்படுகிறது என்றால் அது தவறான சிந்தனை. அதைவிட மேலான சிந்தனை என்ன? அவர்கள் நம்பிக்கை கொண்டிருந்தார்கள், கடவுளில் அவர்கள் இன்று வாழ்ந்து கொண்டிருக்கிறார்கள். தங்களுடைய சொந்த நாட்டை விட்டு, அவருடைய சொந்த பணியை விட்டு, சொந்த மக்களை விட்டு கடவுள் காட்டிய பாதையில் கடவுள் காட்டிய நாட்டிற்கு வந்ததைப் போல நீங்களும் நானும் வாழ அழைக்கப்படுகிறோம். அதுதான் நம்பிக்கையினுடைய திருப்பயணம். இந்த நம்பிக்கையினுடைய திருப்பயணத்தை மேற்கொண்டவர் தான் இந்த தளத்தில் இருக்கக்கூடிய மாபெரும் புனித சவேரியார். இயேசுவில் பிரியமானவர்களே, நம்முடைய மண்ணிலும் பணி செய்துவிட்டு விரைவாக ஒரு 10 ஆண்டுகளுக்குள்ளாக தன்னுடைய வாழ்வை கடவுளுக்குள் ஒப்பு கொடுத்தவராக
பணிக்குருத்துவத்திலே இணைந்தவராக இருக்கக்கூடிய இந்த புனிதர் மலாக்கா தீவிலே நல்லடக்கம் செய்யப்பட்ட நிலையில் அவருடைய திருவுடலானது மீண்டும் சுற்றி எடுக்கப்பட்டு பெரிய ஒரு திருப்பலியோடு மலாக்கா தீவிலே அவருக்கு வழி அனுப்புதல் சடங்கை செய்து இந்த மண்ணுக்கு கொண்டு வந்து இன்றும் அவர் அழியா உடல் கொண்டிருக்கிறார் என்றால் அவர் வாழ்வோரின் கடவுள் என்பதை நமக்கு நிரூபித்து கொண்டிருக்கிறார். இயேசுவில் பிரியமானவர்களே, நாம் எப்படி வாழ இருக்கிறோம்? வரலாற்று கடவுளை நாம் நினைத்து பார்க்க வேண்டும். இயேசு யார் என்பதை இயேசுவை சொல்லுகிறார். கடவுள் தந்தையாகிய கடவுள் யார் என்பதை இங்கு நமக்கு நற்செய்தியிலே சொல்லுகிறார். ஆனால் நற்செய்தியிலே பல்வேறு இடங்களில் நாம் பார்க்கக்கூடியது தாவீதின் மகனே என் மீது இறங்கும், நாசரேத்து இயேசுவே. இந்த வரலாற்று கடவுளை நாம் மறந்து விடுகிறோம். நாசரேத்து இயேசுவே என் மீது இறங்கும், தாவீதின் மகனே என் மீது இறங்கும். ஆக இவர் வரலாற்று மனிதனாக இந்த சவேரியார் இருக்கிறார் என்றால் இந்த வரலாற்றில் வாழ்வோரின் கடவுளை நம்பிக்கையோடு நாம் அணுகி இருக்கிறோம் என்ற உணர்வோடு நாம் வாழ்ந்தோம் என்றால் நித்தியத்தில் நாமும் அவரோடு இருப்போம். எனவே தான் பவுலுடையார் அழகாக சொல்கிறார், வாழ்வோர் இனி தங்களுக்கென வாழாது தங்களுக்காக இறந்து உயிர்த்தவர். ஆக நீங்களும் நானும் அந்த உயிர்ப்பு வாழ்வு, நிலைத்த வாழ்வு, நித்திய வாழ்வில் வாழ்வதற்கு அவரோடு இணைவதற்கு நாம் அழைக்கப்பட்டிருக்கிறோம். இயேசுவில் பிரியமானவர்களே, அத்தகைய பேற்றினை பெற்றவர்களாக நாம் வாழ வேண்டும் என்றால் அன்பு செய்ய வேண்டும். 1 கொரிந்தியர் 13:8 நமக்கு சொல்லப்படுவது போல இந்த அன்பு அழியாதது. எந்த குடும்பத்தில் குடும்ப உறவில் அன்பு நிலைக்கிறதோ, எந்த குழுவில் சகோதர உறவு நிலைத்திருக்கிறதோ, அன்பு நிலைத்திருக்கிறதோ, அங்கு கடவுள் வாழ்கிறார் என நம்முடைய திருத்தந்தை நமக்கு அறிவுறுத்துகிறார். நம்முடைய குடும்பங்களிலே அன்பு நிலைத்திருக்கிறது என்றால் கடவுள் வாழ்கிறார். நம்முடைய குடும்பங்களிலே அன்பு இல்லை என்றால், சகோதர உறவு இல்லை என்றால், குடும்ப உறவு இல்லை என்றால் அங்கு கடவுள் வாழவில்லை. நீங்களும் நானும் வாழ்வோரின் கடவுளை கொண்டவர்களா? நாம் ஆய்வு செய்வோம். அந்த வாழ்வை வாழ்ந்தோம் என்றால் நாமும் அழியா நிலைத்த வாழ்வில் கடவுளோடு நித்தியத்திலும் இருப்போம் என்ற நம்பிக்கையில் நாம் நம் குடும்பங்களை, நம் வேண்டல்களை, நம்மோடு வாழக்கூடியவர்கள் கேட்டிருக்கக்கூடிய ஜெப கருத்துக்களை இந்த காணிக்கையில் ஒப்புக் கொடுத்து கடவுளுடைய ஆசீர்வாதத்திற்காக மன்றாடுவோம். பாந்தவர்களை அனைவரும் எழுந்து நிற்போம். நம்முடைய தேவைகளுக்காக நம்முடைய உலகளாவிய திரு அவை, இந்த பகுதியில் இருக்கிற திரு அவை, தல திரு அவை, திருச்சி சோமரசம்பேட்டை பங்கு திரு அவைக்காக நம்ம ஒவ்வொருவருடைய தேவைகளுக்காக நாம் ஜெபிப்போம். அன்பின் இறைவா, எம் திருத்தந்தை, ஆயர்கள், குருக்கள், துறவரத்தார், திருத்தொண்டர் மற்றும் பொதுநிலையினர் இடையேயான உறவு ஆயன் மந்தை என்ற அன்பின் அடிப்படையில் அமைத்து இறையரசு மலர தேவையான அருளை பொழிய வேண்டும் என்று இறைவாமை மன்றாடுகின்றோம். எல்லாமல்ல இறைவா, எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். நீதியின் அரசரே எம் இறைவா, எம் நாட்டு தலைவர்கள் அனைவரும் உம்மை போன்று மக்களை தேடி சென்று திடப்படுத்தி சரியான பாதையில் மக்களை வழிநடத்த தேவையான அருளை பொழிய வேண்டும் என்று இறைவா உம்மை மன்றாடுகின்றோம். எல்லாம் வல்ல இறைவா, எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். நற்செய்தியின் ஒளியே எம் இறைவா, இன்று உலகில் நிலவும் சுயநலம், ஆணவம், அகந்தை, செருக்கு போன்றவைகள் அழிந்து இறையரசின் மதிப்பீடுகளால் மக்கள் தங்களை அணி செய்து கொள்ள வரமரல வேண்டுமென்று இறைவா உம்மை மன்றாடுகிறோம். எல்லாம் வல்ல இறைவா, எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். நல்ல ஆயனே எம் இறைவா, எம் பங்கில் உள்ள சிறுவர், இளையோர் இவ்வுலக வாழ்வில் நவீன அறிவியல் வளர்ச்சியின் மாயைகளில் சிக்கி சிதறுண்டு தவிக்கும் இவ்வேளைகளில் உம் இறைவார்த்தை அவர்களுக்கு உறுதுணை என்பதை அறியும் வரத்தையும் இறை அச்சத்தையும் தர வேண்டுமென்று இறைவா உம்மை மன்றாடுகிறோம். எல்லாம் வல்ல இறைவா, எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். அன்பே உருவான இறைவா, இந்த தல திரு அவைக்கு திருப்பயணிகளாக வந்து போய் கொண்டிருக்கிற உலகம் கடந்து, மொழி கடந்து, நாடு கடந்து இங்கே வந்து போய் கொண்டிருக்கிற அத்தனை திருப்பயணிகளுக்காக நாங்கள் வேண்டுகிறோம். ஒவ்வொருவரும் இங்கு வீற்றிருக்கிற புனித சபையினுடைய திருவுடலை காணுகிற பக்தியோடு அவரை வணங்கி ஜெபித்து கொண்டிருக்கிற அத்தனை பேருக்கும் அவர்கள் வேண்டி விரும்பி கேட்கிற அனைத்து நலன்களையும் வரங்களையும் கொடைகளையும் நிறைவாக கொடுத்துள்ள வேண்டும் என்று
இறைவாமை மன்றாடுகின்றோம். எல்லாம் அல்ல இறைவா, எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். இன்னுமாய் குடி வந்திருக்கிற சோமரசப்பேட்டை தல திரு அவையினுடைய தேவைகளுக்காக நாம் மன்றாடுவோம். திரு பயணிகளாக வந்திருக்கிற நம் ஒவ்வொருவருக்கும் இறைவன் நம்முடைய அன்பு புனித சபரியாருடைய பரிந்துரையால் நிறைவான அருள் வரங்களையும் ஆசீர்வாதங்களையும் நாம் விரும்பி தேடுகிற அனைத்து நலன்களையும் கொடுத்தருள வேண்டும் என்று இறைவாமை மன்றாடுகின்றோம். நம்முடைய சொந்த தனிப்பட்ட தேவைகளுக்காக ஜெபிப்போம். எங்கள் வாழ்வும் வழியும் உண்மையுமான என்றுமில்லை எல்லாமல்ல இறைவா, இந்த நாளில் நாங்கள் நம்முடைய பதம் வைத்திருக்கிற அத்தனை இறை மன்றாட்டுகளுக்கும் கருணை கூடிய செவிமடுத்து எங்களை ஒவ்வொரு நாளும் வாழ்வித்து, அதிலும் குறிப்பாக இங்கு வீற்றிருக்கிற புனித சபரியாருடைய திருவுடலால் மகிமைப்படுத்துகிற எங்கள் ஒவ்வொருவரையும் அவருடைய பரிந்துரை எங்கள் நிறைவாக காத்திட வழிநடத்திட வேண்டும் என்று எங்கள் ஆண்டவர் திருமகனும் ஆகிய இயேசு கிறிஸ்து வழியாக உம்மை மன்றாடுகின்றோம். பொருளுமில்லை என்னிடத்தில் ஒன்றுமில்லை, உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். பொன்னும் பொருளுமில்லை என்னிடத்தில் ஒன்றுமில்லை, உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். சொந்தம் பந்தமும் எல்லாம் நீயே என சொல்லி வந்தேன், எந்தையும் எம் தாயும் நீ என்றோ, நீயே என்னை ஆளும் மன்னவன் என்றோ. பொன்னும் பொருளும் இல்லை என்னிடத்தில் ஒன்றுமில்லை, உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். நிலையில்லா உலகினில் நிலைத்து நான் வாழ என் நிம்மதி இழந்து நின்றேன். வளமில்லா வாழ்வினில் வசந்தங்கள் தேடி நான் அளவில்லா பாவம் செய்தேன். தனது இன்னுயிரை பலி என தந்தவரை உனக்கு நான் எதை அளிப்பேன்? இன்று உனக்கு நான் என்னை அளித்தேன். பொன்னும் பொருளும் இல்லை என்னிடத்தில் ஒன்றுமில்லை, உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். வறுமையும் ஏழ்மையும் பசியும் பிணியும் ஒளிந்திட உழைத்திடவே, அமைதியும் நீதியும் அன்பும் மரமும் நிலைத்திட பணி செய்வேன். உன்னத தேவனை உலகினை வாழ்ந்திடுவே, என்று முன்னிலை வாழ்ந்திடுவேன். பொன்னும் பொருளும் இல்லை என்னிடத்தில் ஒன்றுமில்லை, உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். பிரியமானவர்களே, என்னுடையதும் உங்களுடையதுமான இந்த தெய்வீக உன்னதமான திருப்பலி எல்லாம் அல்ல தந்தையும் தாயுமான இறைவனுக்கு ஏற்றதாகும்படி மன்றாடுங்கள். உச்சிக்காகவும் ஆட்சிக்காகவும் நமது நன்மைக்காகவும் புனித திரு அவை அனைத்தின் நலனுக்காகவும் உமது கையிலிருந்து இவ்வளியை ஏற்றுக்கொள்வாரா. ஆண்டவரே, புனித பிரான்சிஸ் சவேரியாரின் விழாவில் நாங்கள் கொண்டு வரும் காணிக்கைகளை ஏற்றருளும். அவர் மனிதரை மீட்கும் ஆர்வத்தினால் தொலைதூர நாடுகளுக்கு பயணத்தை மேற்கொண்டார். அவ்வாறே நாங்களும் நற்செய்திக்கு பயனுள்ள முறையில் சான்று பகிர்ந்து எம் சகோதர சகோதரிகளோடு உம்மை நோக்கி ஆர்வமுடன் விரைந்து வருவோமாக. எங்கள் ஆண்டவராகிய கிறிஸ்து வழியாக உம்மை மன்றாடுகின்றோம். ஆண்டவர் உங்களோடு இருப்பாராக. உம் ஆன்மாவோடும் இருப்பாராக. இதயங்களை மேலே எழுப்புங்கள். ஆண்டவரிடம் எழுப்பியுள்ளோம். நம் இறைவனாகிய ஆண்டவருக்கு நன்றி கூறுவோம். அது தகுதியும் நீதியும் மானதே. ஆண்டவரே, தூயவரான தந்தையே, என்றுமில்ல எல்லாமல்ல இறைவா, என்னாலும் எவ்விடத்திலும் நாங்கள் உமக்கு நன்றி செலுத்துவது மெய்யாகவே தகுதியும் நீதியும் ஆகும். எங்கள் கடமையை மீட்புக்குரிய செயலும் ஆகும். ஏனெனில் புனித பிரான்சிஸ் சவேரியாரின் வியப்புக்குரிய நற்செய்தி அறிவிப்பால் திரு அவையை என்றும் புதிய ஆற்றலுடன்
பயந்தரும்படி உருவாக்கி உமது அன்பின் உறுதியான அடையாளமாக எங்களுக்கு அளித்தீரே. எங்கள் நாட்டில் உள்ள திரு அவைக்காக இறை வாழ்வினுடைய புதிய ஊற்று எழும்பும்படியாக கீழே நாடுகளில் நற்செய்தி அறிவிக்க அவரை அனுப்பினீரே. அவரது மாபெரும் எடுத்துக்காட்டு உமக்கு சான்று பகர எங்களுக்கு துணிவை தருகின்றது. அவருடைய இடைவிடா இறைவேண்டர்கள் நாங்கள் புரியும் எல்லா செயல்களிலும் எங்களை நிலைத்திருக்க செய்கின்றன. ஆகவே ஆண்டவரே, வானது புனிதரோடு நாங்களும் சேர்ந்து உமக்கு நன்றி கூறி ஆர்ப்பரித்து சொல்லுவதாவது: தூயவர் தூயவர் தூயவர், வான்படைகளின் கடவுளாம் ஆண்டவர். விண்ணகமும் மன்னகமும் உமது மாட்சியால் நிறைந்துள்ளன. உன்னதங்களிலே ஓசன்னா. ஆண்டவர் பெயரால் வருகிறவர் ஆசீர் பெற்றவர். உன்னதங்களிலே ஓசன்னா. ஆண்டவரே, நீ மெய்யாகவே தூயவர், தூய்மை அனைத்திற்கும் ஊற்று. ஆகவே உம்முடைய ஆவியை பொழிந்து இக்காணிக்கைகளை புனிதப்படுத்த வேண்டுமென உம்மை தாழ்மையுடன் மன்றாடுகின்றோம். இவ்வாறு எங்கள் ஆண்டவர் இயேசு கிறிஸ்துவின் உடலும் இரத்தமுமாக எங்களுக்கு இவை இன்று இப்பொழுது மாறுபடவாக அவர் பாடுபட உளம் கணிந்து தம்மை கையளித்த போது அப்பத்தை எடுத்து உமக்கு நன்றி செலுத்தி வாழ்த்துரைத்து அதை பிட்டு தம் சீடர்களுக்கு கொடுத்து அவர் கூறியதாவது: அனைவரும் இதிலிருந்து பெற்று உண்ணுங்கள், ஏனெனில் இது உங்களுக்காக கையளிக்கப்படும் என் உடல். அவனவை இரவு விருந்தை அருந்திய பின்பு கிண்ணத்தையும் எடுத்து மீண்டும் உமக்கு நன்றி செலுத்தி தம் சீடர்களுக்கு கொடுத்து அவர் மீண்டும் கூறியதாவது: அனைவரும் இதிலிருந்து பெற்று பருகுங்கள், ஏனெனில் இது புதிய நிலையான உடன்படிக்கைக்குரிய என் இரத்தத்தின் கிண்ணம். இது பாவ மன்னிப்புக்கென்று உங்களுக்காகவும் பலருக்காகவும் சிந்தப்படும். இதை என் நினைவாக செய்யுங்கள். நம்பிக்கையின் மறைபொருள். ஆண்டவரே, நீர் வருமளவும் மது இறப்பினை அறிக்கையிடுகின்றோம், மது உயிர்ப்பினையும் எடுத்துரைக்கின்றோம். ஆண்டவரே, நாங்கள் கிறிஸ்துவின் இறப்பையும் உயிர்ப்பையும் நினைவு கூறுகிறோம். வாழ்வு தருகிற அப்பத்தையும் மீட்பளிக்கிற கிண்ணத்தையும் உமக்கு ஒப்பு கொடுத்து மகிழ்கிறோம். உம் திருமணன்று ஊழியம் புரிய தகுந்தவர்கள் என எங்களை ஏற்றுக்கொண்டீர். எனவே உமக்கு நன்றி செலுத்துகின்றோம். மேலும் கிறிஸ்துவின் உடலிலும் இரத்தத்திலும் பங்கு கொள்ளும் எங்களை அதே தூய ஆவி ஒன்று சேர்க்க வேண்டும் என தாழ்மையுடன் மன்றாடுகின்றோம். ஆண்டவரே, அழியா உடலை கொண்டு அழிவில்லாத வாழ்விற்கு அழைக்கப்பட்டவர்கள் நீங்கள் என்ற நம்பிக்கையை உங்களுக்கு தந்திருக்கக்கூடிய புனித பிரான்சிஸ் சவேரியாருடைய திருத்தலத்தில் பலி ஒப்புக் கொடுக்கக்கூடிய எங்களையும் உலகெங்கும் பறந்து விரிந்திருக்கக்கூடிய திரு அவையையும் நீர் நினைவு கூற மன்றாடுகிறோம். எங்கள் திருத்தந்தை பிரான்சிஸ் இத்தல ஆயர் பேராயர் இந்த உயர் திருத்தலத்தை நிர்வாகம் செய்து வரக்கூடிய எஸ் சபை சார்ந்த குருக்கள், தலைமை குரு பெட்ரிஷியன் பெர்னாண்டஸ், ஏனைய குருக்களையும் கூடி ஜெபிக்கக்கூடிய மக்களையும் திருப்பயணிகளாக பல்வேறு இடையூறுகள் மத்தியிலும் அசௌகரியங்களையும் அன்பினால் ஏற்கொண்டு நம்பிக்கையோடு வேதனைகளையும் துயரங்களையும் இன்னல்களையும் பொருட்படுத்தாது உம் திருமுன் மண்டியிட்டு மன்றாடுகிற இத்திருக்கூட்டத்தின் வேண்டலையும் நீர் ஏற்று அன்பிலும் நிறைவிலும் எங்களை முழுமையடைய செய்யும். எம் ஜபங்களை எதிர்பார்த்திருக்கக்கூடிய குடும்பங்களை ஆசிர்வதியும். நீர் ஆசீர்வாதத்தின் தேவன் என்பதை உணர்ந்து வேண்டுகிறோம். பேரன்பினாலும் பேரிரக்கத்தினாலும் பலகீனர்களாக எங்களை நீர் ஆட்கொண்டு வழி நடத்துவீராக. உயிர் தொழுவோம் என்ற எதிர்நோக்குடன் துயில் கொள்ளும் எல்லா சகோதர சகோதரிகளையும் எம் குடும்பத்தில் மரித்தவர்களையும் அனைவரையும் நீர் இரக்கத்தோடு நினைவு கூர்ந்து உமது திருமுக ஒளியினுள் ஏற்றருளும். எங்கள் அனைவர் மீதும் இரக்கமாயிரும். கடவுளின் கன்னித்தாயாரான புனித மரியா,
அவருடைய கணவரான புனித யோசேப்பு, புனித திருத்தூதர்கள், மறைசாட்சியர்கள், இத்தலத்தில் மேன்மையாய் வீற்றிருக்கக்கூடிய புனிதர் பிரான்சிஸ் சவேரியார், ஏனைய பெயர் கொண்ட புனிதர்கள், பாதுகாவலர்கள், மற்ற அனைவரோடும் நாங்கள் நிலை வாழ்வில் பங்கு கொள்ளும் தகுதி பெற்று திருமகன் இயேசு கிறிஸ்து வழியாய் உம்மை புகழ்ந்தேத்தும் வரம் அருள உம்மை மன்றாடுகிறோம். இவர் வழியாக இவரோடு இவரில் எல்லாம் வல்ல இறைவனாகிய தாயே தந்தையே தூயாவியார் ஒன்றிப்பில் எல்லா புகழும் ஆட்சிமையும் என்றென்றும் உமக்கு உரியதே. ஆமென் ஆமென் ஆமென். கடவுளை நம் தந்தையின் அழைக்க இயேசு நமக்கு கற்றுக் கொடுத்திருக்கிறார். எனவே அவர் சொன்ன வார்த்தைகளில் இணைந்து பக்தியோடு மன்றாடுவோம். இருக்கிற எங்கள் மது பெயர் தூயதென போற்ற பெறுக, ஆட்சி வருக, திருவுளம் என்னுலகில் நிறைவேறுவது போல மண்ணுலகிலும் நிறைவேறுக. எங்கள் அன்றாட உணவை இன்று எங்களுக்கு தாரும். எங்களுக்கு எதிராக குற்றம் செய்வோரை நாங்கள் மன்னிப்பது போல எங்கள் குற்றங்களை மன்னியும். எங்கள் சோதனைக்கு உட்படுத்தாதேயும், தீமையிலிருந்து எங்களை விடுவித்தருளும். ஆண்டவரே, தீமை அனைத்திலும் இருந்து எங்களை விடுவித்து எங்கள் வாழ்நாளில் அமைதியை கனிவுணரல மன்றாடுகின்றோம். மது பேர் இறக்கத்தின் உதவியால் நாங்கள் பாவத்திலிருந்து எப்போதும் விடுதலை பெற்று யாதொரு கலக்கமின்றி நலமாயிருப்போமாக. நாங்கள் எதிர்நோக்கி இருக்கும் பேரின்பத்துக்காகவும் மீட்பராகிய இயேசு கிறிஸ்துவின் வருகைக்காகவும் காத்திருக்கின்றோம். ஆண்டவரே இயேசு கிறிஸ்துவே, அமைதியை உங்களுக்கு விட்டு சொல்லுகிறேன், என் அமைதியையும் உங்களுக்கு அளிக்கிறேன் என்று திருத்தூதர்களுக்கு மொழிந்தீரே. பாவங்கள், குற்றங்கள், குறைகள், பலவீனங்களை வெற்ற எல்லாம் பாராமல் திரு அவையின் நம்பிக்கையை கண்ணோக்கி அதற்கு அமைதி ஒற்றுமையும் அளித்தருள திருவுளம் கொள்வீராக. என்றென்றும் வாழ்ந்து ஆட்சி செய்கின்றவர் நீரே. ஆண்டவர் இயேசுவின் அன்பும் அமைதியும் உங்கள் அனைவரோடும் என்னிடம் இருப்பதாக. ஒருவருக்கொருவர் ஆண்டவர் அருளும் அமைதியை அன்போடு அறிவித்து மகிழ்வோம். உலகின் பாவங்களை போக்கும் இறைவனை செம்மறியே, எங்கள் மேல் இரக்கமாயிரும். உலகின் பாவங்களை போக்கும் இறைவனை செம்மறியே, எங்கள் மேல் இரக்கமாயிரும். உலகின் பாவங்களை போக்கும் இறைவனை செம்மறியே, எங்களுக்கு அமைதியை அளித்தருளும். இதோ இறைவனின் செம்மறி, இவரே உலகின் பாவங்களை எல்லாம் போக்குகின்றவர். உலகெங்கும் சென்று நற்செய்தியை பறைசாற்றுங்கள் என்கிற அன்பு ஆண்டவருடைய வாக்குமொழிக்கு ஏற்றபடி இந்த தளத்திற்கு வந்து இறை மக்களை வழிநடத்தி தன்னுடைய வாழ்வாலும் தன்னுடைய வார்த்தையாலும் நற்செய்தியை அறிவித்த அன்பு புனிதர் சவேரியாரை நமக்கு கொடுத்த அன்பு தெய்வம் இவர்தான். இவர் வருகிற அன்பின் விருந்திற்கு அழிவு பெற்றிருக்கிற நாம் ஒவ்வொருவருமே பெயர் பெற்றவர்கள். நான் தகுதியற்றவன், ஆனால் ஒரு வார்த்தை மட்டும் சொல்லி அருளும், எனது ஆன்மா நலமடையும். கிறிஸ்துவின் திருவுட திரு ரத்தம் நம்மை காத்து நிலைவாழ்வு அளிப்பதாக. ஆமென். உறவாடும் தெய்வம் உணவாக வந்தால் என் நெஞ்சம் இனிதாக பாடும். கார்மேகம் காணும் மயிலாக நானும் என்னாவில் ஆனந்த ராகம். உறவாடும் தெய்வம் உணவாக வந்தால் என் நெஞ்சம் இனிதாக பாடும். கார்மேகம் காணும் மயிலாக நானும் என்னாவில் ஆனந்த ராகம். உணவாய் வந்த தெய்வம், என் உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம்,
உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம் என் உணவாய் வந்த தெய்வம். உணவாய் வந்த தெய்வம் என் உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம். உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம் என் உணவாய் வந்த தெய்வம். உறவாடும் தெய்வம் உணவாக வந்தால் என் நெஞ்சம் இனிதாக பாடும். கார்மேகம் காணும் மயிலாக நானும் என்னாவில் ஆனந்த ராகம். இனி கொண்ட மன்னா உன் மனக்கோலம் காண விளக்கோடு உனை தேடினே. விழி இரண்டும் ஏங்க நேரங்கள் நீல நான் இங்கு உளம் வாழினேன். எழில் கொண்ட மன்னா உன் மனக்கோலம் காண விளக்கோடு உனை தேடினேன். விழி இரண்டும் ஏங்க நேரங்கள் நீல நான் இங்கு உளம் வாழினேன். வாராயோ நெஞ்சம் தாராயோ தஞ்சம். வாராயோ நெஞ்சம் தாராயோ தஞ்சம். உனக்காக நான் வாழ்கிறேன். உன் அன்பில் ஒன்றாகிறேன். உணவாய் வந்த தெய்வம் என் உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம். உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம் என் உணவாய் வந்த தெய்வம். உணவாய் வந்த தெய்வம் என் உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம். உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம் என் உணவாய் வந்த தெய்வம். உறவாடும் தெய்வம் உணவாக வந்தால் என் நெஞ்சம் இனிதாக பாடும். கார்மேகம் காணும் மயிலாக நானும் என்னாவில் ஆனந்த ராகம். அடவண்ண பட்டோடும் ஓர் நாட்டு பொன்னோடும் நான் என்னை அழகாக்கினேன். மன்னானை காண மகிழ்வென்னையாள உனக்காக யாழ் மீட்டினேன். பலவண்ண பட்டோடும் ஒபிர் நாட்டு பொன்னோடும் நான் என்னை அழகாக்கினேன். மன்னானி காண மகிழ்வென்னையாள உனக்காக யாழ் மீட்டினேன். வாராதோ இன்பம் நீங்காதோ துன்பம். வாராதோ இன்பம் நீங்காதோ துன்பம். உம்மாண்பு நிறைவானது உம்மாட்சி நிலையானது. உணவாய் வந்த தெய்வம் என் உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம். உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம் என் உணவாய் வந்த தெய்வம். உணவாய் வந்த தெய்வம் என் உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம். உள்ளம் கவர்ந்த தெய்வம் என் உணவாய் வந்த தெய்வம். உறவாடும் தெய்வம் உணவாக வந்தால் என் நெஞ்சம் இனிதாக பாடும். கார்மேகம் காணும் மயிலாக நானும் என்னாவில் ஆனந்த ராகம். கிறிஸ்துவின் ஆன்மாவே என்னை புனிதமாக்கும். கிறிஸ்துவின் திருவுடலே என்னை மீட்டருளும். கிறிஸ்துவின் திருரத்தமே எனக்கு எழுச்சியூட்டும். கிறிஸ்துவின் விழாவின் தண்ணீரே என்னை கழு
தூதர்களோடு எக்காலம் உம்மை புகழச் செய்யும். ஆமென். அனைவரும் முழந்தால் படியிட்டு பிரான்சிஸ் சவேரியாரை நோக்கிய இந்த ஆங்கில ஜெபத்தை நாம் இணைந்து சொல்லுவோம். O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by his love, you went from country to country and spent yourself unto death to proclaim the name of Jesus and the good news of salvation. That's why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Each one make our petition privately. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father. And for everything together with you, we praise the Father through Jesus in spirit. Amen. அனைவரும் அமர்வோம். Today, really we are happy to visit this holy place and also to have a holy mass on this altar. On this occasion, the rector of this basilica, Reverend Father Patricio Fernandez, have permitted to say mass over this place. It's really a blessing and a double blessing for us. So on the people gathered here, we place our grateful heart at the feet of our Lord Jesus Christ, and also we sincerely thank Reverend Father Patricio Fernandez, rector of this Basilica of Bom Jesus. Thank you, Father. Thank you, everyone. அனைவரும் எழுந்து நிற்போம். நான் உங்களுக்கு இருளில் சொல்வதை நீங்கள் ஒளியில் கூறுங்கள், காதோடு காதாய் கேட்பதை வீட்டின் மேல்தளத்திலிருந்து அறிவியுங்கள் என்கிறார் ஆண்டவர். நன்றியுடன் மன்றாடுவோமாக. ஆண்டவரே, எங்கள் இறைவா, புனித பிரான்சிஸ் சவேரியார் மனிதரை மீட்கும் ஆர்வத்தால் பற்றி எரியலானார். நாங்கள் உட்கொண்ட இத்திருவுணவின் ஆற்றலால் எங்கள் உள்ளத்திலும் அன்பு தீ பற்றி எரிய செய்தருளும். அதனால் எங்கள் அழைத்தலுக்கு ஏற்றவாறு என்று வாழ்ந்து உமது அறுவடையில் நன்கு ஊழியம் புரிபவர்களுக்கு நீ வாக்களித்த பரிசை புனிதரோடு சேர்ந்து நாங்களும் பெற்றுக்கொள்வோமாக. எங்கள் ஆண்டவராகிய கிறிஸ்து வழியாக உம்மை மன்றாடுகின்றோம். ஆண்டவர் உங்களோடு இருப்பாராக. என்றும் வாழும் எல்லாம் அல்ல தந்தையும் தாயுமான இறைவன், தந்தை மகன் தூயாவி நம் ஒவ்வொருவரையும் நிறைவாய் ஆசிர்வதித்து வழிநடத்திடுவாராக. சென்று வாருங்கள், வாழ்வின் பலி தொடங்குகின்றது. அன்பார்ந்த சோமரசம்பேட்டை பங்கு இறை மக்களே, தயவு செய்து திருப்பலி நிறைவு பெற்ற பிறகு இந்த இடத்திலேயே இருங்கள். எல்லா கேப்டன்களுக்கும் அறிவுறுத்தல், எல்லாரும் இருக்கிறாங்கன்னு பாருங்கள். உடனடியாக உங்களுக்கு உணவு வழங்கப்படும். ஆகவே நாம் எல்லாரும் ஒன்றாக இணைந்து இத்தலத்தில் சாப்பிட்டுவிட்டு அடுத்த நிகழ்வுக்கு கடந்து போவோம். இறுதி பாடல். எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை, ஆன
மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்காதாயம், என வாழ்ந்தால் கவலை இல்லை. அழியும் செல்வம் சேர்ப்பதா, அழிய ஆன்மாவை காப்பதா? அழியும் செல்வம் சேர்ப்பதா, அழிய ஆன்மாவை காப்பதா? இந்த கேள்விக்கு பதிலாய் வாழ்ந்தவர் யார்? அவரே புனித சவேரியார். உலகமெல்லாம் எனக்கு ஆதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்கு ஆதாயம் என வாழ்ந்தால் கவலை இல்லை. தந்தை மகன் தூய ஆவியின் பெயராலே ஆமென். கிறிஸ்து ராஜா வாழ்க. உமது அரசு வருக. மரியே வாழ்க. மரியே வாழ்க.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. जेजू तूं मेलोय पूण मनशांच्या खातीर जिविताच्यो जोरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकळुतीचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत देव काकळुती सगळ्या संवसाराक काकळुतीन बुडय आनी तीच आमचे रोखय. ओ रोगतां न्यूदका तुमी काकळुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेतां. ओ रोगतां आनी उदका तूं काकळुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुजेर पातयेतां. ओ रोगतां आनी उदका तुमी काकळुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेतां. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय प्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां. तुजी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन आसा वस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोप मानता देवाक, सोर पोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुजणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. अकवार मारिथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चोडलो, सोर पोदेदारा देवापाच्या उज्याक बसला. थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोप मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगळा पुताची आनी आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमचे आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा आमची खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाचे बापा हांव तुका भेटयतां
तुझ्या भोव मोगळा पुताची आणि आमच्या दोनया सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगळा पुताची आणि आमच्या दोनया सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा आमची खातीर आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगळा पुताची आणि आमच्या दोनया सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमची आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोस्ट मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर ससनाच्या बापाक हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगळा पुताची आणि आमच्या दोनया सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पोदेदारा पवित्र अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पोदेदारा पवित्र अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पोदेदारा पवित्र अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर देवा तुजी काकलूत अगिणीत आणि तुझे काकलुतीचे थोबे मीत मेर नासलोले दोयाळ नदर आमचेर घाल आणि तुजी काकलूत आमचे थंय चडय जिविताच्या व्हड आडकोळींनी आमी आशा सोडिना जावंक पूण व्हडा विस्वासान तुजे भोव पवित्र खोशेक आमी राजी जावं तेच तुजे काकलुतीक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो तुजे सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता
सासणाच्या सासणांक आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. तेविसावो भाग. गोंयच्या क्रिस्तांव समाजाचेर शावेराचो परिणाम. सगळ्यांक नमस्कार. ह्या भागांत आमी सान फ्रांसीस शावेरान गोंयांतल्या क्रिस्तांव समाजाचेर केल्ल्या परिणामाचेर खोलायेन पावतात. क्रिस्तांव समाजाक घडोवपाक शावेराच्या प्रभावाचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो आनी क्रिस्तांव धर्माच्या टिकपी हाजेरेन ताचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. गोंयचे संस्कृतायेचेर परिणाम जालो. गोंयच्या क्रिस्तांव समाजाचेर शावेराचो प्रभाव. 1542 ह्या वर्सा सान फ्रांसीस शावेर गोंयांत आयिल्ल्यान ह्या वाठाराच्या इतिहासांतल्या म्हत्वाच्या अध्यायाची सुरवात जाली. ताच्या वावराचो आनी प्रभावाचो गोंयांतल्या क्रिस्तांव समाजाचो वाड आनी उदरगतीचेर व्हड परिणाम जालो. गोंयांत क्रिस्तांव धर्माची स्थापणूक. गोंयांत शावेराच्या मिसावांक लागून क्रिस्तांव धर्माची स्थापणूक जाली. ताणें प्रचार, शिकोवण आनी व्यक्तींक बाप्तिस्म दिवपाच्या यत्नांक लागून ह्या वाठारांत एक घटमूट क्रिस्तांव समाज वाडलो. शिक्षणीक आनी समाजीक उपक्रम. शावेराचो प्रभाव धार्मीक गजालीं भायर पातळ्ळो. ताणें शैक्षणीक आनी समाजीक उपक्रमांची सुरवात केली. शाळा स्थापन केली आनी समाज कल्याणाचो प्रचार केलो आनी ताका लागून क्रिस्तांव समाजाची उदरगत जाली आनी गोंयच्या समाजान ताचो एकीकरण जावपाक योगदान मेळ्ळें. धार्मीक प्रथा आनी परंपरा. शावेराच्या शिकोवण आनी मार्गदर्शनाक लागून गोंयच्या क्रिस्तांव समाजांतल्या धार्मीक प्रथा आनी परंपराची बुन्याद घाली. ताच्या प्रभावाक लागून गोंयच्या क्रिस्तांव धर्माचो अभिन्न अविभाज्य जाल्ल्या धार्मीक चालिरितींच्या आनी आध्यात्मीक आचारांक आकार दिलो. गोंयचे संस्कृतायेन क्रिस्तांव धर्माचो टिकपी उपस्थिती. शावेराचो प्रभाव पिळग्यांनी प्रतिध्वनीत जायत गेलो आनी ताका लागून गोंयचे संस्कृतायेन क्रिस्तांव धर्माची टिकून उरली. क्रिस्तांव समाज हो गोंयकार अस्मिताय आनी समाजाचो एक अभिन्न भाग जालो. गोंयचे संस्कृतयेन क्रिस्तांव मुल्यांचें एकीकरण. गोंयचे संस्कृतायेन क्रिस्तांव मुल्यांचें एकीकरण. शावेराच्या प्रभावाक लागून गोंयचे संस्कृतायेन क्रिस्तांव मुल्यांचो आस्पाव जालो. क्रिस्तांव समजुती, मुल्यां आनी प्रथा ह्या वाठारांतल्या संस्कृतीक कापडा कडेन गुंथिल्लीं जालीं. कला, संगीत आनी उत्सवांचेर प्रभाव. शावेराच्या प्रभावाखाल क्रिस्तांव धर्म गोंयचे कला, संगीत आनी उत्सवाचो एक अभिन्न भाग जालो. क्रिस्तांव विशय आनी उत्सव गोंयच्या संस्कृतीक अभिव्यक्तीन खोलायेन रुजला. गोंयच्या क्रिस्तांव धर्माचेर शावेराच्या प्रभावाचो दायज. गोंयांत क्रिस्तांव धर्माच्या टिकपी हाजेरेन शावेराच्या प्रभावाचो वारसो स्पर्श करपा सारको उरता. शावेरान शेकड्यांनी वर्सां आदीं रुजिल्लीं परंपरा आनी मुल्यां तिगोवन दवरून गोंयांतलो क्रिस्तांव समाज वाडत आसा.
गोंयच्या क्रिस्तांव समाजाचेर सान फ्रांसीस शावेराचो परिणाम खोलायेन आनी तिगून उरलो. ताच्या प्रभावाक लागून गोंयांत क्रिस्तांव धर्माची स्थापणूक आनी वाड जावन ताची संस्कृतीक आनी धार्मीक अस्मिताय घडोवन हाडपाक म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. ह्या एपिसोडा खातीर म्हजे वांगडा आयिल्ल्या खातीर तुमचे उपकार. गोंयच्या क्रिस्तांवांचेर शावेराचो प्रभाव, क्रिस्तांव धर्म आनी गोंयच्या संस्कृतायेचेर ताचो प्रभाव तिगोवन दवरून समाज हो ह्या प्रदेशाचो इतिहासाचो एक व्याख्यात्मक अंग उरला. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. पांच संतोसाचे मिस्तेर, पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें, सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे
रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan South Samadat Sudavan Sudav Support Jesu. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan South Samadat Sudavan Sudav Support Jesu. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan South Samadat Sudavan Sudav Support Jesu. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Mama आमेन. Bapa Kani Puta Kani Poitra Atmyan. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. O Maja Mogacha Jesu Ugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Panantlia Ujantli Warsankar Sublia Atmyan Bokuruk Chorgoras Aslolia. Dusro Sondosaco Mister Maria Elizabethik Melung Veta आणि तिची सेवा कोत्ता. Luke 1:41-42. एलिझबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां बोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावणी Sky
मोजे तुझे लागी अनेक मागचे गीते बापा मोजा मोगडा बापा मोजा मोगडा बापा मोजा मोगडा बापा मोजा मोगडा Check this one.
याज्ञिका केवकात येऊन सगळे उभी राहूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सेवा धर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आसा आनी आयचे शिवर्तमान आमकां उगडास करता. मेलेल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो. हो आयचो विशय. आमच्या देवाक आमी सगळीं जिवीं. आमचो देव जिव्यांचो देव, कित्याक ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें. जेजूच्या मरणान सगळें थांबना. बगर ताणें पुनर्जीवन जावन मरणाचेर जैत व्हेलें. जिवीत जोडून घेतलें. देवाचें आसणें बांदून घेवप म्हणल्यार तो सोर व्हरतो, सोर पदवेदार आनी ताचे सवे उमर जिवीत आसा हें सोत मानून घेवप. भाग्यवंत फ्रांसीस झेवियराच्या रेलिकाचे दाखोवणेच्या तिसऱ्या दिसा आमी आसा आनी आज ताचे फामा. म्हणजे फाल्यां तावन ताचे परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू जातली. तर आमचो भावार्थ कोलावून आमी आमकांच विचार करुया. आमचो देव आमकां जिवो देव वो आमी ताका मेलेल्यांचो देव म्हूण नांव दिला जायत. पवित्र आत्म्याचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितांत जागृताय हाडूंक आनी हे वरवीं आमची यात्रा आमच्या भाग्यवंता बरी करूंक आमकां स्फूर्ती मेळून आमी आमच्या जिविताचे अनुभवान ग्रेस जा म्हूण मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत खतखत्यान मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, ही सुरवातीची उतरां म्हणान धरून मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया.
आनी सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांगपार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Soumya kakut ko, Soumya kakut ko, kakut ko. Krista kakut ko, Krista kakut ko. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी धनी. तुजे असल्या धोनयांची सेवा करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळोचो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्मेचे कोणान जियेतान राजो चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हाका जुवांक देवदूतान सांगलें, ते दोग साक्षी म्हणल्यार आजेतिनाचीं 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया हुजीर आसच्यो 2 दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानाचो भस्म करतलो. म्हणटच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दिता तितलोय काळ पावस पडना जावंक मळब बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक सोतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गवायकी तांणी दिवन जातोच पातालांतली वयर सरता ती मनजात तांचे विरूद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली आनी तांच्या दोनयांक कुर्सार खिळायलोलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडीं उडयलोलीं आसतलीं. त्या शाराचीं कुणेचीं नांवां सोडोम आनी इजिप्त. सगल्या पर्जांचीं, कुळांचीं, भासांचीं आनी राष्ट्रांचीं मनशां 3.5 दीस तांची मोडीं पळयतलीं आनी तीं समाधींनी घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. तीं सोमरंभ करतलीं आनी एकामेकाक दान देणें दितलीं, कारण त्या दोगां प्रवाद्यांनी आख्ख्या मनशा कुळाक खूब कोनिश्टाय हाडलोली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचेर भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हें पळयलें ती सगलीं बारीं कांपलीं. तेन्ना तांणी स्वर्गार तावन एक ताळो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो, हांगा वयर येयात आनी तांच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपांत ते स्वर्गांत सोडले. देवाचें उतोरें. देवाचे वर उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो,
सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटां. म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटां. सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजीं बोटां लढायेक आयतीं करता. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक, ढाल म्हजो, शेरोन म्हजें. राष्ट्रांक तो म्हजे आदीं करता. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटां. तुज्या मानाक देवा नवें गीत रचून गायात. 10 तारांचे किन्नोरीचेर तुजी किर्ती गाजयतां. तूंच राजांक जैत दिताय, तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवारलाय. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटां. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबीं रावया. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजळयलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदा थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जीवनपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रश्न घालो, गुरुजी, मोजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायल लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसद उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो तिचे लागीं लग्न जालो. तेच परी 7 जावन संसद धरिनासतना मेले. सगळ्यावन निमाणी बायली मेली. तर 7 जाणांची पतींती जालोली म्हणटोच मेल्ली पुनर्जीवन जातली तेन्ना ताचे भितरल्या कोणाची पतींती जातली. जेजून तांकां सांगलें, ह्या संवसारांतलीं मनशां दादले बायलां लागीं आनी बायलो दाद्या लागीं लग्न जातात. पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जीवनपणाक जीं कोण पुट्टी जालोली मेळटीत ती लग्न जावन घेनात आनी दिनात. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. ती देवदूतां सारकी आनी पुनर्जीवन जातात देखून ती देवाची भुरगीं. मेलोली खरेंच परती जिवन जातात म्हूण मोजेसानूच झिटकुळाच खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सोरेस्पराक तो आब्रामाचो देव, जाकोबाचो देव, इसाकाचो देव म्हणटा. देखून मेल्ल्यांतलो न्हय
बोगोर जिव्यांचो देव तो, ताका सगळीं जिवी. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, गुरुजी तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जायना जालें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या कुडीची दाखोवणी करतना हो 3रो दीस जावन आसा आनी आमी सगळीं भक्तीन भावार्थान हांगा एकठांय जालेली आसा. आनी ह्या दिसाची वाट आमी पळयत आसलेल्या जायत ह्या वर्साची, कित्याक 10 वर्सान एक फावटी सुमार 45 दीस ही दाखोवणी आमी करता आनी आमी भक्तीन तांचो वांटो घेता. लागशिल्लो अनुभव आमी घेता फ्रांसीस शावेराचो. आनी त्या वेळी आमच्या जिवितांत देखून आमकां जायतें बरेंपण घडून येता, जायतें बरेंपण आमच्या कुटुंबान दिश्टी पडटा. मोगाळ भाव भयणू, आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाक आर्गां दिता. असलोच एक मनीस सदांच मिसांत वांटो घेतालो, घरांत मागणी करतालो, आपल्या कुटुंबाक सांगता आनी सगळें ताचें बरेंपण आसलेलें. कित्याक तो भावार्थान आपल्या भुरग्यांक देखून वाडयतालो आनी वाडटालो. पूण अवचितूच ताच्या कुटुंबाचेर एक संकट आयलें आनी तें संकट म्हणल्यार हो मनीस दुयेंत पडटा. जायत्या हॉस्पिटलांनी ताका इलाजाक पाठयतात, जायते दुडूत आनी खर्च करतात. जें कितें तांच्या घरांत आसलें, जायते जें कितें ताचे लागीं आसलें तें सगळें विकून दुडू हाडटात आनी ताका कसो तरी बरो करचे खातीर तांणी प्रयत्न करतात. पूण कांय इलाज जायना. शेवटाक ताचो भावार्थ हालता आनी उपरांत हो मनीस ताची फॅमिली ताका गाडयागेर घेवन वेतात आनी थंय आपणाक बरें जातलें, देव म्हजी पिडा बरी करतलो ह्या विस्वासान तो थंय वेता. पूण कांयच इलाज जायना आनी असल्या निराशीपणान हो मनीस मोत्ता. मोगाळ भावा भयणू, आमी देखून केन्ना केन्ना आमकां देवाक आमी प्रश्न करता, म्हज्या जिवितान हें कित्याक, असलें संकट म्हज्या जिवितान कित्याक. जेन्ना आमच्या जिवितान बरेंपण आसा तेन्ना आमकां प्रश्न ना, पूण जेन्ना वायट कितें घडटा तेन्ना आमकां प्रश्न पडटा. तेन्ना देव देखून असल्या वायटा वरवीं आमकां कितें तरी शिकयता हें आमी विसरता. फ्रांसीस शावेर ह्या संवसारांत आयलो, जेन्ना ताका ह्या संवसारांत धाडचो वेळ आसलो तेन्ना ताचो नंबर नासलो. पूण अवचितूच ताका येवचें पडलें आनी ह्या संवसारांत, ह्या गोंयांत आयल्या उपरांत, ह्या इंडियेंत आयल्या उपरांत कितलें बरेंपण ताणें केल्लें आसा, क्रिस्ताक ताणें परगटलो. जरी तो ताच्या जिवितांत जायती कश्ट, दूख, संकटां आसलीं ती सगळीं ताणें पयस केली आनी आमकां एक गोंयचो साहेब हो फावो जाल्लो आसा ताच्या देण्या वरवीं. आयचे शुभ वर्तमानांत हांवें आयकलें आसा, जशें एक खोडें आसा, एक रिडल. समटायम चिल्ड्रन आस्क अस लायक दॅट सॅड्युसीज आस्किंग वन रिडल टू जिजस. 7 भाव आसले आनी तांची एकूच बायल. ती मेल्या उपरांत कोणाची ती बायल स्वर्गार जातली. पूण जेजू तांकां सांगता की ह्या संवसारांत सगळीं जायत घोव आनी बायल, एक चेडो आनी चेडूं लग्न जातात, पूण संवसारांत राज्यांत तशें न्हय. कित्याक ती सगळीं जावन आसतात आंज बोडवे, एंजल्स. म्हणटकूच आमच्या जिवितान आमी देवाचेर भावा दवरून आमी चलोंक जाय. त्या खातीर आमचो देव जावन आसा एक जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय. मेल्या उपरांत मनशाक कांयच करूंक जायना. जें कितें आमी करता तें मेलेल्याक आमी करता, पूण ताच्यान हालोंक जायना, धुलोंक जायना. पूण जेन्ना
एक मनीस जिवो आसा तेन्ना जायते तेच्यान बरेंपण करून घेता आनी सगळें घडटा देवाच्या आशिर्वादा वरवीं. ह्या संवसारांत आमी जियेताना, ह्या संवसारांत आमी जल्माक आयल्याव कांयच घेनासतना आनी वेतन देखून आमी कांयच व्हरना, पूण आमी जें कितें जिवीत जियेता तें देवाच्या आशिर्वादा वरवीं. बोगळो भाव बिनू आमी हांगा एकठांय जाल्ले आसा. विशेश करून फ्रांसीस शावेराचो आशिर्वाद घेवंक तो आमच्या सांगात आसा. लागशिल्लो अनुभव घेतल्या उपरांत आमकां बरें दिसता आनी हो दीस आमकां देवान दिल्लो आसा त्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. तशेंच आमच्या जिवितान सदांच आमी बऱ्यो कर्द्यो करूंक आनी भाग्यान फ्रांसीस शावेरा भाशेन हो देवाचो मोग एकामेका थंय परगटूंक ह्या मिसाच्या बोलयल्ल्यान आमकां मागून घेवया. आमेन. सगळीं उबी रावया आनी आमची मागणी आसा ती आतां आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्पांनी आनी सगल्या याज्ञिकांनी आपल्या शेगुणी जिविता वरवीं पोरचेक जिव्या देवाचे नमुणे जावंक आनी तांचे देखीवन जिवीत पळोवन जायत्यांनी आपलो भावार्थ थिरावंक बापा लागीं मागुया. बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचे दाखोवणे वरवीं जायत्यांचो भावार्थ जिवाळ जावंक आनी जी ताचे रेलिकेशी बोगतीन मागतात तांकां पेकोणी फावो जावंक आनी देवाच्या मोगाचो खोल अणभव तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. बावार्था खातीर जायतीं आमची बाबा भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्याच धर्माचे वेगवेगळे फाटे जायत आसात. तर जिव्या देवाचेर आमचो भावार्थ थिरावंक आनी आमी सोगलीं एक जावंक पवित्र आत्म्याचे कृपा मागुया. वेगवेगळ्या धर्मांचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो ताणेन शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी घेतलेल्या अणभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मोगाळो बापा, ह्या वेळार आमची थोडी मागणी तुजी मुखार दवरली आसात. तुका जाय ती आनी आमच्या फायद्याची तूं आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Sorves por
Kurani Atmo Duga Vida Papa Kurani Atmo Duga Vida Papa Sorves Bora Manungi Amshidana Sorves Bora Manungi Amshidana म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनावर मोहिनी आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवन मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काल आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उद्देशी देवदूत आनी स्वर्गींचो सगळो दलबार तुजी तोर महिमा वाखणतात तांचे सांगती आमचे टाळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता Dolmaranzo Sorvespor tu Sorgani Sonsar Bola Tuja Vuelvi Boa Unsargi Tu Kazoi Sorvespor Acinami Etata Kazu Usorgi बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोरोनाची रगत पातकांचे बोगसुने मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेश मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात Vavartaco good porgotuja. Somia Jesu, ami odogata, ani ekasi levieta, tite poti tu voi bavaleso, ami tace
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती उडास कोत्ता म्हणून जिविताचो उंडो आनी सोडूची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आरोग्य सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजी पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सूर मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया करून मागता आमकां मरे देवाची माय सांगती तिच्या पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धनदुता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून जेजूनी शिकलेले मागणे सगळी बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज समकाय यो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस हे आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणेन पडूंक दवरनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो आशिर्वाद रेखता तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण ताका शांती दी आनी तूंच ताका एक पोटान सांबाळ जो जियेताय राजो चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी एस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जन्मा पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली बाबा भयणीनो काथोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावून कोमयाव घेवचो कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए
जिविताचे उदकावो बियो घेवचे तानेल्यारू जिविताचो उदकावो हारू घेवचे मुखेल्यारू जिविताचे उदकावो बियो घेवचे तानेल्यारू जिविताचो उदकावो हारू घेवचे मुखेल्यारू आमचो आशेता आमचो बुकेला तुका कावू आवडेता आमचो तानेला तुका बियो आशेता आमचो बुकेला तुका कावू आवडेता जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरपेन ताणें आमकां भोरल्यात थोड्या वेळार आमचे दोळे आमी बंद करून दिनवाशी काळजान जेजूक सगळे आमच्या जिवितांतल्या बरेपणा खातीर आर्ग आनी दिनवास दिवया. सगळे आमी उबी रावया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस आनी रगत घेतला. हे संस्कारिल्लें जेवण आपल्या उडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पसोना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सगळे आमी बसूया. आयची मिसाची भेट समोर उमल्या फादर एंटनी पेरेरा ताका आमी देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आयच्या गायन पंगडाक आमी देव बरें करूंक म्हणटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कोणी कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडल घातलोलें आमकां दिसती पडटलें. थंय आमचे यादनीक भाव आसात. कोणाकूय कुमसार जावपाक जाय जाल्यार थंय तुमी वचूंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते सांजे 6 पर्यंत. आयज सांजे 6:15 मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 फेर आयतारा बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. तशेंच क्रिस्त रायाची दोबाशीक परब आमी समोर उमतल्या. फाल्यांच्या दिसा खेरीत दुसऱ्या भासांनी मिसा जातली. ती हे म्हळ्यार तामील भाशेन सकाळी 11 वाजता, मलयालम भाशेन दनपारां 12:15 वाजता आनी 2 वरांचेर मायग्रंट कम्युनिटीक खेरीत मीस आसतलें.
तशेंच फाल्यांच्या दिसाक CCBI पास्टरल प्लॅन 2024-2033 इन कोलॅबोरेशन वीथ DCB हाची उदकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतल्या. सगल्यांक तुमकां आमंत्रण आसा. नोव्हेंबराच्या 25वेर अलेक्झांद्रियाची बागयोन कातरिनाची परब. आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयला. पोरबेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासरूच जातले. तशेंच चवथ आयदोळची 25 नोव्हेंबराचे सकाळीं 11 वरांचेर मीस आसचें ना. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो, आणि सर्व पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनोती मागता. सोणेकल्यान आपणाक जायत्या वेळार मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं बापाक वाकाणटा. आमेन. भावा भयणीनो, कोणाकूय तुमकां तर व्हीलचेअर फेसिलिटी जाय जाल्यार म्हाज्या दावे वाटेन ती तुमकां फावो जातली. आतां व्हीलचेअर उजार केल्या उपरांत एक ल्हानशी विनंती. व्हीलचेअर हाडटा थंयसरलें तुमी पावोवचें म्हूण आमची विनंती. आतां तुमचे मदें कोणूय आप खोशयेन फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार व फुलां खातीर फूल नापाकली दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काचेर व कंट्रोल रुमांत तुमी तें दिवंक जाता. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलोंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय कसली सांडलेली वस्त मेळ्ळी जाल्यार ती बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवंक जाता. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून रोखडेच कळोवचें. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. कोणाकूय तर ह्या दिसांनी आमी सेवा धर्माची बुकलेट जी आमी वापर करता ती तर घेवपाक जाय जाल्यार आमचे व्हॉलेंटियर्स घेवन विक्रेक आसतले. तांचे लक्षांत तुमी ती घेवंक जातात. नोवेनाच्या पयल्या दिसा हांव सातोळ्याच्या दिसांनी सांजे 3:30 वरांचेर मीस आमच्या आर्च डायोसिसीची खातीं डायोसिजन बॉडीज भेटयतली.
फाल्यांचे सांजेचे मीस एन्युअल पिल्ग्रिमेज मास ऑफ द सोसायटी ऑफ पिलार ही भेटयतली. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्द बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोवान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम
रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kupen Maria Service Pochatains House Ramadet Sudaiv Put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kupen Maria Service Pochatains House Ramadet Sudaiv Put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman आमेन. Maria Kupen Maria Service Pochatains House Ramadet Sudaiv Put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Mama आमेन. Bapa Kani Puta Kani Poit Rotmyang. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. O Moja Mogacha Jesu Bugo Samkam Chipatka Nivaram Kaim Konantli Ujantli Warsankar Subliatmyang Bokur Churgura Zaslolia. Dusro Sondosaco Mister Maria Elizabethik Melung Veta आणि तिची सेवा कोत्ता. Luke 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें अवमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyan. आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. O म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान चड गरज आसलेल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Cupen Berlei Serves Pojatain Saus Namadet Sudain Sudain Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bere kupen berele service pochata sao stramade tusudaim sudev chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima bapak kani putak kani poetrotmiang. आदी आतां आनी सदां सदां काल O आमेन. moja mogache Jesu, gosam kam cipatka. Nivaram kan panatlia ujantli. Vod sarkar sokliatmiang. Okurun chod goros aslolia. Panch vasanto sarcho mister. Burko Jesu Dev मंदिरात रावता. लूक 2:40 आणि 3 दिसा उपरांत तो तांकां देव मंदिरात मेळ्ळो. शास्त्र्यामध्ये बसून तो तांचे आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू उगोसम कामची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतल्या वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळचे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्या मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता.
इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल
भावा भयणीनो, कोणाक कुमसार जावपाक जाय जाल्यार पेंडलांत आमच्या पाद्री याज्ञीक भाव बसलेले आसात, थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जातात. Those who want to go for confessions, we have a priest sitting for confessions. Test check.
부탁하며 원돈 모이마사스나 바빠 부탁하며 원돈 모이마사스나 बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आसाव आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. मेलोल्यांचो न्हय बोगोर जिव्यांचो देव तो हो आयचो विशय. आमच्या देवाक आमी सोगलीं जिवी. आमचो देव जिव्यांचो देव कित्याक ताणें मोर्नाचेर जोयत व्हेलें. जेजूच्या मोर्नान सोगलें थांबोना बोगोर ताणें पुनर्जिवंत जावन मोर्नाचेर जोयत व्हेलें. जिवीत जोडून घेतलें. देवाचे आसने मानून घेवप म्हणल्यार तो सोर्व वर्तो सोर्व पोदवेदार आनी ताचे सोवें ओमोर जिवीत आसा हें सोत मांडून घेवप. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचे दाखोवणेच्या तिसऱ्या दिसा आमी आसाव आनी आयज ताचे फामा म्हणजे फाल्यां तावन ताचे परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू जातेली. तर आमचो बावार्द कोलावून आमी आमकांच विचार करुया. आमचो देव आमकां जिवो देव वो आमी ताका मेलोल्यांचो देव म्हूण नांव दिलां जायत. पवित्र आत्म्याचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितांत जागृताय हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमची यात्रा आमच्या बागियोंता परी करूंक आमकां स्फूर्ती मेळून आमी आमच्या जिविताच्या अनुभवान गिरेस्त जावं म्हूण मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत कोतकोत्यान मागुया. केल्ल्या पातकांचो उगडास धरून ताचे कडचे बोगसणे मागून ही मिसाची बेट सुमरुमूक आमी आयती सांगुया. सगळे आमी सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सोर्पोद्वेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत बाकीन सदांच साकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Cristo,
सर्वेस्पर आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रोचणार आनी दोनी तुज्या असल्या दुनयेची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळो सकोर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवीचो खरो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हाका देव जुवावांक देवदूतान सांगलें, ते दोग साक्षी म्हटल्यार आंजिताचीं 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया उचीर आसत्यो 2 दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार ताच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी ताच्या दुस्मानाचो भस्म करतलो. म्हणटच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दिता तितलोय काळ पावस पडना जावं मळब बंद करची ताका पदवी आसा. तशींच उदक बदलून रगत करूंक आनी ताका जाय तसले पिडेन संवसाराक सतावूंक ताका पदवी आसा. आपली गवायकी ताणें दिवन जातोच पातालांतली वयर सत्ता ती मनशात ताचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली आनी ताच्या दोनयांक कुर्सार किलायलेलो त्या व्हड शाराचे मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयलोली आसतली. त्या शाराच्या कुळ्यांची नांवां सदोम आनी इजिप्त. सगल्या पोरसांची, कुळांची, भासांची आनी राष्ट्रांची मनशां 3.5 दीस तांची मोडी पळयतली आनी ती समाधीनी घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक तांच्या मना विशीं संतोसतलो. ती समोरम करतली आनी एकामेकाक दान देणें दितली. कारण त्या दोगां प्रवाद्यांनी आख्ख्या मनशा कुळाक खूब कोनिश्टाय हाडलोली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हें पळयलें ती सगलीं बारी कांपलीं. तेन्ना तांणी स्वर्गार तावन एक ताळो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो, हांगा वयर येयात आनी तांच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपान ते स्वर्गार चडले. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटा. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटा. सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटा. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजीं बोटां लढायेक आयतीं करता. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटा. तो म्हजो मोग, म्हजें कोत, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोप, दाल म्हजो, शेरोण म्हजें, राष्ट्रांक तो म्हजे आदीन करता. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटा. तुज्या मानांक देवा नवें गीत रचून गायता. 10 तारांचे किन्नोऱ्यांचेर तुजी किर्ती गाजयता. तूंच राजाक जैत दिताय, तुवेंनूच तुज्या सेवकाक दाविदाक निवाल्लाय. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजें कोडप हांव ताका वाकाणटा. शिव वर्तमानांक सगलीं उबी रावया. Hallelujah, hallelujah.
आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान मोन्नाचो भस्म केलो. शिव वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरोन परजळायलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनोच्योन पडना म्हणटा तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रश्न घालो, गुरुजी, मोजेसान आमकां अशें बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरो जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोसूत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगीं बाळा नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोवूय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो तिचे लागीं लग्न जालो. तेच परी 7 जाण सोसूत दवरी नासतना मेले. सगळ्यावन निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोतीन ती जातली म्हणटच मेल्लीं पुर्ण जिवन जातलीं तेन्ना तांच्या भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली. शेजून तांकां सांगलें, ह्या संवसारांत मनशां दादला बायले लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं लग्न जातात, पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जीवनपणाक जीं कोण पुट्टीं जाल्लीं मेळटीत तीं लग्न करून घेनात दिनात. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जीवन जाता देखून तीं देवाचीं भुरगीं. मेलेलीं खरींच परती जिवन जातात म्हूण मोजेसानूच जिलकुटाची खबर सांगतना थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटा. देखून मेलेल्यांचो न्हय, बगर जिव्यांचो देव तो. ताका सगळीं जिवीं. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जालें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो, जायते फावटी हांवें अशें म्हणलेलें आयकलां. आनी तें अशें, देव मेला गाय, देव जिवो आसा गाय, वो देव न्हिदला गाय, अशें म्हणलेलें हांवें जायते फावटी आयकलां. आमचो देव मरूंक ना, पूण आमचो देव जिवो आसा. कित्याक ताणेंच सुटकेच्या पुस्तकांत हांवेसर 3 वळ 6 तातूंत अशें म्हणलां, हांव तुज्या बापायचो देव, आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव. म्हणचे हें कितें गाय? आब्राम, इजाक आनी जाकोब पात्रियाक जावन आसले, पेट्रियाक्स आमी म्हणटा हांव, ते जावन आसले. आनीक ह्या उतरांनी देव मोजेसाक सांगता, ते म्हज्या सोबेन जिवे आसात, ते म्हज्या सोबेन जिवे आसात. आनी ते म्हज्या सोबेन जिवे आसात म्हणल्यार आमचो देव जिव्याचो देव. नव्या करारांत आमी नदर मारली जाल्यार जुवांवाचें शुभ वर्तमान हांवेसर 11 वळ 25 ते 26 तातूंत अशें म्हणलें आसा, पुनर्जीवनपणान जिवीत हांव. जी कोण म्हजेर बाबाट दवरतात ती मेली जाल्यार जिवी आसतली. म्हणचे देव जावन आसा जिविताची जोर. आनी हें जिवीत देवा कडल्यान येता आनी हें जिवीत ह्या संवसारांत सोंपयल्या उपरांत ताचे सरशीं तें वेता. एके भाशेन आमी
देवा सोवें जीवी आसा मेली जाल्यार आनी जीवी आसा जाल्यार आमी ताच्या सोवें जियेता देवा सोवें आमी जियेता आनी हे आयच्या शुभ वर्तमानांत ताणें सिद्ध करून दाखयलें आमचो देव मेल्ल्यांचो देव न्हय आमचो देव जिव्यांचो देव तर आयच्या शुभ वर्तमानाचेर इल्लेशें लक्ष घालुया चितान आयकात कितें सांगता तें चितान आयकात आनी गोट मोतीन दवरात जेजूच्या काळार जायते पंगड आसलेत आनी तांतले मुख्य 2 पंगड आसलेत फारिजियो आनी सादुसीस आनी हे सादुसीसाचो संयोग आमी एसोसिएट म्हणटा चडशे ते यादनीक तांचें जेरुजालेम तांचें शार आनी तांचें देवूळ तांच्या तो समुदान ते आसले फारिजियो तांचो संयोग सिनागॉग ल्हान ल्हान देवळां थंयसर तांचो संयोग एसोसिएशन तांचें आसलें आनी ह्या 2 पंगडां मदें फरक हो आसलो हे सादुसीस म्हणटात ते पुनोवन जेवणपण स्वत मानिनासले पुनोवन जेवणपण ना म्हणटाले आनी फारिजियो पुनोवन जेवणपण आसा म्हूण ते मानताले आनी हो प्रश्न सुटावो करूंक जेजूशी ते आयले आनी जेजूशी आयले कित्याक बऱ्या मनान येवंक ना ताका धरूंक ताका फास मारूंक ते आयले आनी तांणी हें उदाहरण जेजू सरशी घालें पयलो भाव बायले लागीं लग्न जालो तो मेलो दुसरो जालो तो मेलो तिसरो जालो तो मेलो चवथो जालो तो मेलो 5वो जालो 6वो जालो 7वो जालो सगळे मेले आनी मरतना शेकी ती बायलोय मेली पूण एक मात्र तांणी तांकां सोसोत उत्पन्न करूंक ना सोसोत म्हणजे भुरगीं बाळां ताणें उत्पन्न करूंक ना भुरगीं बाळां नासतना तो मेलो आनी शेकी ती बायलोय मेली तांच्या धर्मांत आनी दुसऱ्या धर्मांत एक कायदो आसलो लेविरेट लॉ कायदो आमी म्हणटा ताका लेविरेट लॉ आनी तातूंत अशें बरयल्लें जर तर पयलो भाव ते बायले लागीं लग्न जालो आनी तो समज भुरगीं नासतना सोतोच नासतना तर मेलो जाल्यार दुसऱ्या भावान तिचे लागीं लग्न जावचें आनी ह्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची आनी पूण हांगासर उरफाटेंच घडलें उरफाटेंच थंयसर घडलें आनी शेकी ते प्रश्न विचारतात जेजूक ती कोणाची बायल जातली काय म्हूण आनी जेजू ह्या प्रश्नाक ताका जबाब दिता ह्या प्रश्नाक ताका जबाब दिवन म्हणटा ती आनीक मरची नात सासणाच्या सासणाक ती जिवी आसतली सासणाच्या सासणाक ती मरची नात पुनोवन जिवोवन ती जातली तांचें जिवीत आंज्या भाशेन जातलें म्हणजे आज सासणाच्या सासणाक जियेतात सांत बोग देवा सोवें सासणाच्या सासणाक जियेतात आनी ही पुनोवन जिवनपणाची खबर करतना जेजू आमकां जण एकल्याक हो पुनोवन जिवनपणाचो भरवोसो तो दिता आमी मोत्तेल्यांक आनी आमी पुनोवन जिवन जावन देवा जिव्या देवाच्या फुड्यांत आमी आसतल्या जिव्या देवा सरशी आमी आमचें बिराड आमी कोत्तेल्या आनी जेजू हो प्रश्न सुटावो करून म्हणटा आमचो देव मेल्ल्यांचो देव न्हय आमचो देव शिवो देव जिव्याचो तो देव कितें सांगूंक सोदता साहेब आमी सगळीं मेलेलीं अजिवीं आसात तीं देवा सोवें आमी जियेता जसो सा पावलो रोमकारांक बरोवन आवेसोर 14:8 तातूंत तो म्हणटा आमी जिवीं आसा तीं सुमया खातीर जियेता आनी मरून वेता जाल्यार सुमया खातीर मरता म्हणटच जावं जिवीं ओ मेलेलीं आमी सुमयाची कित्याक जेजू मेलो पुनोवन जिवन जालो आनी हो पुनोवन जिवनपणाचो बरवोसो ताणें आमकां फावो केलो
हे पुर्ण जीवनपण ताणें आमकां दिलें आनी त्या देखून आमी जी संवसारांत आसाव ती हो बरवस धरून आमी जियेता. हे पुर्ण जीवनपणाचें आसणें आमी दवरून आमचे दोळे लावून ही संवसाराची वाट आमी चलता. तुमी घोडी जायते फावटी हें दुलपद आयकलां आसतलें न्हू. आमची गोंयची कांय बरीं दुलपदां आसात. हांव सायबा पोलतोडी वेतां दामोल्या लग्नाक वेतां म्हाका सायबा वाट दाखय म्हाका सायबा वाट कळना. न्हू ही दामूच्या लग्नाक वेतालीं म्हणजे आलतोडी तावन पोलतोडी ती वेतालीं आनी आलतोडी तावन पोलतोडी वचूंक तांकां वाट खबर नासली. ह्या वडेकाराची तांकां गरज पडटा आनी ह्या वडेकाराची गरज पडल्या उपरांत ती ताचेशी उपकार मागतात आनी तो तांकां आलतोडी तावन पोलतोडी पावयता. म्हणजे आमी ह्या संवसारांत जियेता ती आलतोडी आसाव आमी पोलतोडी पावूंक जाय आनी पोलतोडी पावल्या उपरांत पुर्ण जिवन आमी जावंक जाय. पुर्ण जीवनपण आमकां तें बासायलां आनी हें पुर्ण जीवनपण कशें आमकां गावतलें जायत. आमी कशीं देवा सरशीं जिवीं आसतलीं जायत. कितें आमी करूंक जाय, कितें आमी करूंक जाय. इतलेंच आमी करचें चड गरजेचें तें म्हणल्यार आमी संवसारांत जियेतना बऱ्यो करण्यो करून जिवंक जाय. कित्याक मेल्या उपरांत देव तुका आनी म्हाका विचारतलो. तुजी जोडटी आनी म्हजी जोडटी जाता तेन्ना देव तुका आनी म्हाका विचारतलो तुवें ह्या संवसारांत कितें बरें केलां ताचो म्हाका हिशोब दी. आनी त्या देखून जेजूची उतरां हांव तुमच्या कानार सादयतां. हांव भुकेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव तानेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव विंगडो आसलो तेन्ना तुमी म्हाका पांगरूंक दिलें. दयाळ्यो कन्यो. आनी जितल्यो ह्यो दयाळ्यो कन्यो हांव कोत्तां, जितल्यो ह्यो दयाळ्यो कन्यो हांव म्हज्या जिवितांत लावन त्यो पाळटां तेन्ना हांव ह्या पुर्ण जीवनपणाच्या वाटेर हांव चलतां. हें पयलें म्हत्वाचें बऱ्यो कन्यो करूंक. इगोर्ज मातेन दयाळ्यो कन्यो दिल्यात न्हू, दिल्यात न्हू. 7 कुडीच्यो 7 ओतम्याच्यो. ह्यो पाळच्यो चड गरज. जर तर देवा सवें आमी जिवी आसूंक जाय जाल्यार हें म्हत्वाचें. दुसरें म्हत्वाचें तें आमी तर जेजू बरोबर पुर्ण जीवन जातलें जाल्यार जेजून दाखयल्या ती वाट आमी चलूंक जाय. कित्याक जेजून म्हणलां हांव सत वाट आनी जिवीत. आनी त्या देखून तो अशें म्हणटा तुज्या दिसपट्ट्या जिविताचो कुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. हांव चलतां ती वाट तुका हांव दाखयतां ती वाट सासणाच्या जिविताक तुका पावयतली. सासणाच्या सासणाक तुका जिवो दवरतली. आनी त्या देखून चड म्हत्वाचें जेजून दाखयल्ली वाट चलचें हें चड म्हत्वाचें. आनी आमी क्रिस्तांवां म्हणटोच जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक जाय. नाजाल्यार सा फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां दिसून येता मेलो खरो पूण जेजू सवें तो जिवंत आसा. जेजू सवें तो जिवंत आसा. जर तर आमी जिवी आसतलीं जाल्यार ह्या सा फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. आमचें जिवीत ह्या दयाळ कन्येचें ताच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार ह्यो दयाळ्यो कन्यो दिसून येतात. ह्यो दयाळ्यो कन्यो दिसून येतात.
आनी दोयाळ्यो कन्यो ताणें करून जेजूच्या पावलांनी तो चल्लो. आनी तोच सान फ्रांसीस शाबेर आमकां म्हणटा, तुका तर जेजू सोबें जिवो आसूंक जाय, सासणाच्या सासणाक तुका जिवो रावूंक जाय, सासणाक तुजें बिराड स्वर्गा राजांत आसूंक जाय, जाल्यार संवसारांत बऱ्यो कन्यो कर आनी जेजूच्या पावलांनी तूं चल. तर म्हज्या मोगाच्या बाबा भयण्यांनो, आमी देवा सोबें जिवी आसूंक, जेजू सोबें जिवी आसूंक आनी ताच्या बरोबर पुन्नो जेवन जावन ताच्या वैकुंठांत आसूंक त्याच जेजूचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी मागून घेवया. सगळे आमी उबी रावून आमच्यो गरजो आतां सुर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी सगळ्या याज्ञिकांनी आपले शेगुणी जिविता वरवीं पोरजेक जिव्या देव्याचो नामुनो जावंक आनी ताचे देखीवन जिविताक पळोवंक जाता जायत्यांनी आपलो भावार्थ तिरावूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या बोलयाची मागणी आहे. दोयाल बापा, दोयाल बापा, ही मागणी आहे, मागणी आहे. बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचे दाखोवणे वरवीं जायत्यांचो भावार्थ जिवाळ जावंक आनी जीं ताच्या रेलिकेशी बोगतीन मागतात तांकां पेकोणी फावो जावंक आनी देवाच्या मोगाचो खोल अनुभव तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, तुझ्या बोलयाची मागणी आहे. दोयाल बापा, दोयाल बापा, ही मागणी आहे, मागणी आहे. भावार्था खातीर जायतीं आमचीं भाव भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्या धर्माचे वेगवेगळे फांटे जायत आसा. तर जिव्या देवाचेर आमचो भावार्थ तिरावूंक आनी आमी सगळीं एक जावं पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, तुझ्या बोलयाची मागणी आहे. दोयाल बापा, दोयाल बापा, ही मागणी आहे, मागणी आहे. वेगवेगळ्याच्या धर्मांचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो तांणी शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी घेतलेल्या अनुभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, तुझ्या बोलयाची मागणी आहे. दोयाल बापा, दोयाल बापा, ही मागणी आहे, मागणी आहे. थोडो वेळ उगी रावून आमचे गरजो आमी सुर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. गो मोगाळ बापा, तुज्या पोरशेची मागणी दोयेन तूं आयकून घे. जें आमी मागलां तें आमकां फावो कर आनी तुजेरूच विस्वास दवरून ह्या संवसारांत बऱ्यो कन्यो करून पुन्नो जिवन जावंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
मोशे बाबुणेनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बदले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता ते देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेस्परा ताई उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन बासूया. वयोशानी पळोवन फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सोर ताई जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो अख्खाय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनूस शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारू करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मरीचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुन्नो चिवन पळोवन उगडापी केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस भक्त सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें बरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वाडताचो गुटपोर गोटुया सोम्याचे येसू तुझे मरण आमी सोबोरोंता सोम्याचे येसू तुझे पुनर्जीवन पोरगोटा सोम्याचे येसू तुझ्या येण्याक आमी ओळखता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनबासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तावलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी बरगां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पुती बागयोन सुसे बागयोन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सुम्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी सगळीं दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडराचे जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या बावडतेची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबे रावन कोमयाव घेवचो. कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity.
काथोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने काथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. ह्या वेळार जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. ह्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपूया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासूया. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीशा बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सगळे आमी बसूया. बाबा भयणीनो, आयची मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर थियोदोसियो फेर्नांदीस हाका आमी देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमच्या गायन पंगडाक आमी देव बरें करूंक म्हणटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी. सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कोणी कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पॅन्डल घातलोले आमी पळयतले. थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आतां सांजे 6:15चे इंग्लीश भाशेन मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 वेर आयतारा बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. तशेंच क्रिस्त राय हाची दोबाचीक परब आमी समोर ओंपतल्या. फाल्यांच्या दिसा आनी खेरीत दुसऱ्या पासांनी मिसा जातली ती हे परी. तामील भाशेन सकाळीं 11 वाजता, मलयाळम भाशेन दनपारां 12:15 वाजता आनी 2 वाजता दनपारां केरीत भाशेन आमच्या मायग्रंट भाव भयणां खातीर मीस आसतलें.
तशेंच फाल्यांच्या दिसाक CCBI पास्टरल प्लॅन 2024-2033 इन वीथ DCBA हांची उदकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांचेर मिसाचेर करतल्या. सगल्यांक तुमकां हाका आमंत्रण आसा. नोव्हेंबराच्या 25वेर अलेक्सांद्रियाची बागेवन कातरिनाची परब आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयलोलें आसा. पुर्बेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासरूच जातोलें. तशेंच सोत्राय दवरची 25वेर नोव्हेंबराचे सकाळीं 11 वरांचे मीस आसचें ना. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक सगलीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां हांव धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. सोणेकल्यान आपल्याक जाय त्या वेळार मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटाव. आमेन. São Francisco Xaviera, ora cura, nati samcia moga, la storia, besau calzaiba, desargoista. बाबा भयणीनो चोत्राय दवरची. पर्सन वीथ डिसेबिलिटीज हाका तर व्हीलचेअर फेसिलिटीज जाय जाल्यार म्हजे दावे वाटेन थिंगासो ती तुमकां मेळटली. आतां व्हीलचेअर उजार केल्या उपरांत एक ल्हानशी विनंती ही हांगासर मेन एंट्रन्स गेटी मुखार हाडून दवरची न्हय. मातशे दावे वाटेन जंय तुमी ती घेतलोली थिंगा व्हरोन तुमी परतून दवरचे. तुमचे मदें कोणीय आप खोशयेन फुलां भेटूंक सोदता जाल्यार वा फुलां खातीर फूल नापाकली दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वा कंट्रोल रुमान तुमी ते दिवंक जाता. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून रोखडेच कळोवचें. बागेवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी इंग्लीश तशेंच कोंकणी भाशेन सेवा धर्म आमी उजार करता. हाची बुकलेट तो तुमकां विक्रेक जाय जाल्यार ती आमचे व्हॉलंटियर्स घेवन आसा ती तुमी विकती घेवंक जातात. तशेंच फाल्यां सांजे 5 वरांचेर एन्युअल पिलग्रिमेज मास ऑफ द सोसायटी ऑफ पिलर्स हे भेटयतले. नोवेनाच्या पयल्या दिसा तावन सातोळ्याच्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांचे मीस आमचे आज डायोसिसीचे खातीं डायोसिजन बॉडीज भेटयतली.